Shri Rudolph Fernandez. Speaker, sir, Maka calling attention moved by Divya Rane, Honorable Jeet Arolkar, Chandrakant Shetye, Praveen Allekar, हेणे फ्लडिंगाचेर पळय कॉलिंग एटेन्शन घाल्ला तेज्या बद्दल म्हाका उलोवपाचें आहा. एज वन ऑफ द मेन कॉज आहा जेन्ना एक हायवे आमच्या गांवांतल्यान पास जाता जावं एक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी जिल्ल्यान पास जाता तेन्ना चड गरज आसता की हे हायवे डिपार्टमेंट तेणी आमच्या कोमिदादीक शेतकार कमिटीक आनी टॅनंट एसोसिएशनाक हांकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. हे कितें जाता आमच्या आदल्या जाणट्यांनी आमचे एन्सेस्ट्रल आमचे वडील ह्या वडिलांनी इतले त्रास काडून त्या टायमार मानश्यो बांदलेली आहा आनी वाव बांदलेले आहा. आनी हे कित्याक बांदल्या जेन्ना बत्तेर तें उदीक मानशेच्या भितर येता आनी जेन्ना सुकती येता तेन्ना आमचे व्हाळाचें उदीक दर्याक वयता आनी हे इम्पॉर्टंट जावन आसा. आनी तेन्ना लोक आमचे शेतां भायर रोयताले. जेन्ना हे हायवे इंजिनियर येता गांवांतल्यान एक हायवे पास जाता तेन्ना एक एक पाट ते फकत पेपराचेर प्लानाचेर उमक्या डिस्टन्साक कल्वट घालता आनी उमक्या डिस्टन्साक अबावट 50 मिटर डिस्टन्साक घालता एक एक पाट 100 मिटर डिस्टन्साक घालता आनी ते वॉटर लेवल पळयना. खूंय पळय व्हाव आहले थिंगासर ते कल्वट पडोंक जाय ते त्या जाग्यांचेर ते कल्वट पडना आनी ह्या रिजनाक लागून उदीक थिंगा धरण उरता वॉटर लॉगींग जाता आनी हारें उदीक भितर येवन आमची शेतां पिड्यार जावन थिंगा कितलेच मॅनग्रोव जावन आमची कितली शेतां आमच्या लोकांची पिड्यार जालेली आहा. तेका लागून हो एक इम्पॉर्टंट पॉयंट आहा की हे आदले मेनटेन करूंक जाय. तशेंच कितें जाता एक एक पाट हे ट्रक जे माती उडोवपाक आसता कोणाची घराची माती जावं कसली माती आसता थोडे कितें करता ट्रकवाले तांकां जागो आसना माती उडोवपाक हे रातचे वयता आनी एका खंयचे हायवेक तर तांकां जागो मेवलो थिंगा काडून डंप करता. एक एक पाट ते पळयना थिंगासर कल्वट आहा काय थिंगा पायपलायन आहा ती ते चॅक करना आनी जेन्ना ते डंप करता थिंगासर ब्लॉकेज जाता आनी कंपल्सरली उंच्याच हायवेक पायपलायनी जितल्यो घालूंक दिवंक उपकारना थिंगासर कल्वटूच पडोंक जाय. जेन्ना पायपलायनी घालता तेन्ना आमचे हे उदीक बंद जाता. जेन्ना उदीक तूं एके सायडीक तर बंद केलें जाल्यार उदकाचें अशें आहा की इन्ना ब्लॉक केलें जाल्यार उंच्यान तरी उदीक वचोंकूच जाय दर्याक आनी ह्या रिजनाक लागून आमचें फ्लडींग जाता. म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब फ्लडींग जाल्लें आहा तेजेर म्हाका खूब उलोवपाचें आहा. मात हें उलयतलो म्हटल्यार हांव आतां बजेटाचेर उलयतलो कित्याक ह्या हेजेर म्हाका उलोवपाक तितलो टायम ना. तेका लागून हो इश्यू बऱ्यांतलो बरो काबार करून हे सगळे सॉल्व करचे. तशेंच जे हे ट्रक बंद करतलो जाल्यार डंपींग जाल्यार रिटेनींग वॉल गांवांनी इम्पॉर्टंट आहा आनी तेका फुटपाथूय करूंक जाय कित्याक फुटपाथ आनी रिटेनींग वॉल केली जाल्यार ट्रकाकी तुका एक्सेस मेळना शेतांनी डंप करपाक. हे कंपल्सरी हे गोवोरमेंटान तर केलें जाल्यार चडांत चड सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक हें बऱ्याक पडटलें. थँक्यू स्पीकर सर. Alton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention by my colleague Dr. Divya Rane, Dr. Shetty, Babjeet and Bab Praveen Allekar. Speaker sir, landslides and rainfall I want to be very specific in Kepe constituency. आमगेली एक न्हूय आहा रिवर आमगे कुशावती आनीक ही न्हूय coming from Sange, Kepe and then it goes to Konkoling constituency. Speaker sir, जे न्हूयक उदो बोन हे दिसांनी आमगेल्या देवमोळ कोंडींक बाटा शिरवय एंड लास्ट इन पारोडा हिंगा उदो बोन हे गांवांनी वाड्यान येताय. आतां नॉर्मली फ्लडिंग जाता त्या तोंडाक कितें जाता उदो बोताक विलेजीन बट रायजीस सो हाय ते गांवांनी किचनालोय लोकांले बेडरुमालोय उदो बोला आनीक दोनी सायडीन ताका रिटेनींग वॉल ना. आनी हांव लास्ट टायम सांगत आहलो आनी म्हाका प्रॉमीस केलें दॅट WRD एंड ऑनरेबल मिनिस्टर वील टेक एक्शन. आनीक उदका बरार आतां लास्ट 3-4 days बॅक क्रोकोडायल सांगिल्ले एकल्या गेल्या घरा फाटल्यान पावला एश म्हूण म्हाका सांगिलां इन शिरवय देवोमोळ म्हणटाय थिंगा. सो I request the Honorable Chief Minister and WRD Minister also to take serious note of this river Kushavati. Eka doni side in retaining wall banute udo jayata Gorani because houses are very close to that river bank. So this retaining wall has to be constructed. Speaker sir,
मुद्दम सांगूंक सोदता कित्याक जेन्ना पावसाचे हे जे पावसान आनी वादळमान झाडां बीन पडय आनी एक स्पेसिफीक जे आमगेले एप्लिकेशन केल्लें बाब आंजेलीस म्हूण इन केपें आनीक ऑन द मेन रोड ओल्ड पुलीस स्टेशना कडेन ही हॅड आस्क्ड फॉर द परमिशन फ्रॉम फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडे टू कट द ट्रीज आनीक आफ्टर सेवरल मंथ्स तेमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नायदर एनी डिपार्टमेंट डी नॉट टेक सिरियस नोट ऑफ इट आनी काल एक झाड मोड पळय आनी तें झाड इतलें व्हडलें आहलें की तें अक्रॉस द रोड हे सायडीनसून तिन्या पळय आनी कोणाचेर गाडयेर पडोना बट वॉट माय पॉयंट इज दॅट वेन एवर दीस एप्लिकेशन्स कम जे डेंजरस ट्रीज आहाय ते सरकारान वो डिपार्टमेंटान तेजे नोंद घेवन ते ताबडतोब तेजे एक्शन घेवपाक जाल्लें आनी काल ते आंजलिसान एप्लिकेशन करून ऑलमोस्ट 6 months जाले एक्शन घेवूं ना तेजेर सो काल तें पळय वन मोर स्पीकर सर आनी एक वोस्ट सांगपाक सोदता हांव रिगार्डींग लँडस्लायड्स म्हगेल्या मतदारसंघाक ऑलमोस्ट 5 houses लँडस्लायड जावन मोळा तलाटी येता मामलेदार कोणा मनशां धाडा इन्स्पेक्शन कोतान वयता म्हगे एक डिमांड आहा इन दीस की जेन्ना लँडस्लायड जाता तांकां एटलिस्ट 50,000 दॅट मोमेंट दिव ते ताबडतोब दिवपा जाय डिपार्टमेंट येता कडेन 5 वा 10 हजार तेंकां तेवो जाल्यार 10 म्हयन्यांनी 1 वर्सान 5 वा 10 हजार मेळटा आसतले बट मिनिमम बेर मिनिमम एटलिस्ट 50,000 म्हाका सुद्दां 50,000 म्हळ्यार व्हडली कांय न्हू 50,000 तेन्ना ते ताबडतोब तेन्ना दिवपा जाय आनी एक केस आहा म्हाका सुद्दां आमगेलो ऑनरेबल मेंबर ना आमगेलो मारगांवचो MLA बाब दिगंबर कामत एक व्हडली वस्त म्हाका सुद्दां सावथ गोवा चडशे जाण ते होमगार्डा वळखतले बाय विमल शिरोडकर म्हणलें तेणे मडगांवकारांक सावथ गोवा एटलिस्ट भरपूर हेल्प केलें शी वॉज अ होमगार्ड ट्रॅफीक तें थिंगा आडायतालें म्हणजे नियम माल्लीच तेगेलें काल घर म्हण पळय आमगेलो MP तेगे थिंग घरा कडेन गेलो टू विजीट आनी म्हाका सुद्दां तेगे एकावंटान चोयल्यार 501 रुपया कितें आहलो खंय वॉट आय हॅव गॉट टू नो सो म्हाका सुद्दां डिपार्टमेंट हांव सिन्स ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज होल्डिंग दॅट चार्ज ऑल्सो should give that आमगेले बिकॉज शी वर्कड एटलीस्ट फॉर सावथ गोवा इतू सार फेमस ते तेका थिंगा होम तेका भिताले सगळे ते आहा जाल्यार थिंगा क्रॉस लय जायना आहले सो गव्हर्मेंट शूड पर्सनली टेक लोक हेल्प करतलोच बट शी वॉज एक्स आनी तेगेले घरा स्टेट भरपूर ना शिरोडकर यू कॅन फायंड आउट एंड गिव हर सम कॉम्पेन्सेशन आनी ते म्हाका सुद्दां आदार करपाक गरज आहा आनी एक ओस्त हांव मुद्दम नांव घेवपाक सोदतां आमगे फायर डिपार्टमेंटाक एक आमगेलो दामोदर जांबोलेकर म्हण एक ऑफिसर आहाय कुच्चोरे आय एप्रिशिएट हीज वर्क राती कोळे 11:30 लोगीत तेणें येवन आमगे पारोडा ब्रीज तेचा तेणें कंप्लीट जे हें आहलें झाड लागून आहलें विथ हिज पर्सनल आखे टिमीक येवन तेणें तें क्लियर केलें सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तेगेले डायरेक्टराक बाब रायकराकूय बिकॉज असले ऑफिसरांक म्हाका सुद्दां आमी बाब जांबोलकर तसो ऑफिसरांक एप्रिशिएट करपाक गरज आहा रातीको 11:30 रावन तेणें पारोडा ब्रीज एक क्लियर केलें बट माय व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड इज दॅट when landslides take place, houses are damaged, ताबडतोब तांकां एटलीस्ट एक 50,000 दिवपा जाय सरकारान. थँक्यू. Shri Nilesh Kabral. Speaking on the resolution moved by my colleagues, by Divya Rani and others, about the heavy flow on Valvanti River and rains, flooding, inundation, landslide and waterlogging which is happening on the whole state of Goa. Speaker sir, I will not take much of your time, but I will request Revenue Minister that I've seen in my own constituencies houses have collapsed. They do a panchanama, but they do not. The deputy collectors do not have powers to give anything to those people. I think if you seriously look into it, there is fund under disaster management from the center, from the state, and we should be able to, before the disaster occurs, we should be able to do. I have noticed that now we know there are two things, like a tree is leaning towards a house. That tree cannot be cut by the fire department because they say only if it falls on the house, then we'll come and cut it. And disaster management order is passed. But who is sent it to PWD? PWD has an estimate. By the time the tree is fallen and the house is broken. Example I'm giving you. So some sort of powers can be given to the deputy collector, the funds allotted to them, where they can give that money immediately. Because assessment is done by PWD, building section for a building, or assessment is done. Which is, there's nothing hodgepodge in it. But breaking a tree today, I mean cutting the tree, nobody comes less than 15 to 20, 25,000. Your 2,000 and 3,000 will not work, Speaker sir. So let us find some practical solutions to what it is. I am not saying that they are doing not work, but give the deputy collectors enough money. Money can be given, give them powers.
and then afterwards you take the whatever precautions, I mean, how to give it, powers to disperse this type of problem. Now, an example I'll give. In Paroda, they were saying the river goes along my side. We can see the embankment collapsing. Now, WRD will come, make an estimate, they will have time. But as disaster management, if they give that particular powers, in the sense money can be drawn from disaster, but if they direct them to do the work, they will immediately do the work. Otherwise, the solution is not there. So kindly look into that. It's all over Goa. It's not only in Valvanti River, but everywhere else is there. So I think if you intervene and give those solutions to these problems, I think people will bless you. Thank you, Speaker Sir. Shri Praveen Allekar. Speaker sir, I want to talk about the calling attention, the fears and anxiety in the mind of the people of state. Flooding आणि लँडस्लाईड आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान स्पीकर सर फ्लडिंग जाता आयज ना म्हटल्यार चडशे आमच्या निगळान ह्या गांवान पेडण्यान फ्लडिंग जाता पण हेजेर आजून पासून प्रिकॉशन कांयच म्हाका दिसता सरकारान घेवंक ना तेका लागून म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी हेजेर हे घेवपाची खूब गरज आहा कित्याक जे फ्लडिंग जाता आतां कितलींशींच वर्सां जालीं जे आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट जाल्ल्या पासून हे आमकां सफर करचें पडटा पेडणेकारांक ते जे पळय आयज वयरसून 4 आउटलेट तेंच्यांनी दवरलेले आसा ते आउटलेट तेंच्यांनी चारूय वाटेन ते सारकी उदक सोडिना तेका लागून एके सायडीन सोडले काय आख्खे गांव बुडोवन वयता आयज निगळा सारके गांवान खुबशे लोकांच्या घरांनी बी उदक येयल्लें आसा आनी तशेंच घरांनी उदक येयलें आनी तशेंच लोकांची शेतांय बी पिड्ड्यार जाल्लीं आसा आयज म्हाका दिसता 2-3 वर्सां पयलीं ती शेतांनी लोकांचे माती चिखल गेल्लो ते आजुनूय ते काडूंक ना तेका लागून हेजेर खंय तरी सरकारान जाता इतली स्ट्रिक्टली एक्शन घेवन जे पळय उदक येता ते उदक आनी जे पळय तांकां नलां वयरसून पासून एटॅच करून जे एअरपोर्टाचे ते खंयसर व्हाळान आमच्या नदीन ते सोडपाची कित्याक हे आमचे लोक खूब सफर करता हेका लागून आनी जाता इतले बेगान म्हाका दिसता CM सरांनी एक्शन घेवपाची खूब गरज आहा तशेंच आयज आमच्या पेडण्यान लँडस्लायडींग खुबशे जाता आयज खबर आहा वॉल मोडटात पण जे पळय वॉल मोडल्या ती जाता इतली फास्ट बरे कॉन्ट्रॅक्टर लावन आनी बरे क्वॉलिटीचे काम करून घेवपाची खूब गरज आहा आनी थँक्यू सर Honorable Minister. Honorable Member. हाऊस की IMDन आज आतां एक नोटीस काडल्या दॅट देर इज अ वेव सर्ज इन गोवा सो वेव सर्ज म्हणटाय तो म्हाका सद्दां गोंयकारांक खबर ना कितें तो आनी आय थिंक वील हॅव टू कम आउट विथ सम स्पेशल प्रिकॉशन्स इफ एक्चुअली अ वेव सर्ज हांव आतां चयतालो हे स्क्रिनीचेर वॉट वी नीड टू डू इफ देर इज अ वेव सर्ज आनी खरें वेव सर्ज जालें जाल्यार I think there should be an alert that everyone has to evacuate. I am not trying to scare anyone, but since it is written, wave surge, and this has never happened in Goa. So I think some kind of measures has to come out before we go, I think. No? Honorable Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the calling attention moved by Mrs. Divya Rane. Speaker, sir, I'd be very brief because everyone has explained in details, but we all know that Goa is always a monsoon region. And floods are there today on roads and almost everywhere on every part of Goa. And म्हाका दिसता हुई ना हुई we have failed. Monsoons and rains are not new. But the way, the frequency of it happening in the last 2 years, short spells with more frequency. We normally get an average of 120. But if you look in the last 2-3 years, short frequency, but more amount of rain. Now, Speaker, sir, this has put a lot of pressure on the infrastructure. And I believe that the infrastructure that was created by this government has somehow crumbled. And why it has crumbled is something that the Honorable Chief Minister needs to look into. Landslides are very serious issues. आणि सगळ्यांक खबर आहा की दॅट लँडस्लायड्स आर द वे ड्यू टू वॉटर लॉगिंग हे वॉटर लॉगिंग जावन इतलें डॅमेज जालेलें आहा नेवर इन द हिस्ट्री हॅज दीस हॅपन
So what is the reason for our infrastructure crumbling? हे जेन्ना म्हाका दिसता आमचे when we raised this issue last time about substandard works, the Honorable Chief Minister आमी जेन्ना पेडणेच्या गांवांत गेले लँडस्लायड एरिया आमदारूय गेल्ले थिंगा 2 पुसा and I thank that RTO officer जो inspector आशिल्लो तेणे ताबोरतोब त्या वेळार लोकांक आनी ट्रॅफिक स्टॉप केलें. If you look at the way at the frequency of this is happening, that means technically there is an issue. Speaker sir, म्हाका दिसता issue is with the contractor of that particular stretch. आनी मुखेलमंत्रीन एक्शन जातले म्हणून सांगलेलें. जो आमचो road transport highway minister Gadkari ji also said an action would have happened. Even if the contractor is the zawai of the government, action has to take place. Speaker sir, म्हाका दिसता आमचे एक्शन्सान हो पड कोण जावं ह्या हो कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करपाक जाय because that particular stretch, according to information, was given to a Chinese subcontractor. थिंग चायनीजूय पावले. Chinese firm subcontractor was given a subcontract. So what is the standard of that? Speaker sir, आमचे गोंयचे जावई and I believe a very good leader, Suresh Prabhu, and he is very close to the Honorable Chief Minister. He had advised about Goa's carrying capacity and that a scientific study has to be done. In the same way, last year I raised this issue and amka त्या वेळार he emphasized on the protection of the Western Ghats. Gadgil report, it is lying. It is because it is believed that a big hill station is coming in Western Ghats. This is the effect. This is the effect of the hill station that is supposed to come out, the destruction. Has the government done any study on this? Last time I had pointed out to the Honorable Revenue Minister J. ISRO, what they had said that because of the soil erosion and that announced that both the districts, North Goa and South Goa, both are landslide prone. Already amka ya authority in sanglelen. What action has the department taken? Speaker sir, disaster management itself is a disaster. Last time, equipment, what is the equipment to handle a disaster? And as per the report given to me or the answer, the State Emergency Operations Center, it has one LED screen, one landline and one desktop. During an emergency, we need to call them and they are absolutely not knowing anything about how to handle a disaster. For instance, how Sangta with the current Udkacho Paddecha Gawant, Jenna Budlo, in one stretch, current was passing through water and the people had to be evacuated. Whom do we contact? Whom do the people contact? Roads were shut. We could not go from one place to the other place. There are no safety standards. And I believe that unless the Honorable Chief Minister and the Revenue Minister takes our disaster management squad very, very seriously, we are on a ticking time bomb. On a ticking time bomb, like a Kerala flood-like situation is waiting to hit Goa. Why is it that I believe the Honorable Chief Minister, with regards to NIO, with regards to all the agencies, with regards to both his engines, Doni double engine Sarkar has to work together. Especially with Penne, Jenna Prashn Ashillo Bab Praveen Arlekaracho, he had questioned about the DPR because of the water drainage system while preparing the Gawandwadiya Wadyak, anga service road na, ani DPR ant they have made provision for cattle pass, but loka hospana. Monzati Ospadata Lokana, it's a good thing that you all do it for cattle pass. But Speaker sir, this DPR itself has failed. So there has to be a study. Chief Minister must have not been, I believe he was the speaker at that time. But why he did all these projects of infrastructure are crumbling and the way that they are crumbling, they all look that these landslides are monuments of corruption. And there has to be a thorough inquiry into all these landslides.
Honorable Minister. Speaker, sir, concerns of honorable MLAs are noted, and accordingly, I will instruct my department to take necessary measures on urgent basis. Speaker, sir, being the Chief Minister, PWD Minister आणि परत डिझास्टर मॅनेजमेंटचा जे चेअरमॅन ह्या सगळ्या रिस्पॉन्सिबिलिटींतल्यान डॉक्टर देविया राणे आणि बाकीचे सगळे MLAs हांच्यांनी जे कॉलिंग अटेन्शन हावजान हाडलां इट इज सिरियस आणि त्याच बरोबर सगळे MLAs ताजेर उरलेले आनी ते सिरियस कित्याक तर पावस पडटा आसतना ते हाडलां आणि पावस पडटा आसतना जे इन्सिडंट्स प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे इन्सिडंट्स जाल्या ते इन्सिडंट्स तेंच्यांनी मेन्शन केल्या पण काही इन्सिडंट्स जे आसा पळय न्ही वीच इज अ मॅन मेड तशें पळोवंक वचत जाल्यार आणि काही इन्सिडंट्स जे आसा पळय न्ही तशें आमी पळोवंक वचत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात जी डेव्हलपमेंट जावपाक लागलेली आसा ताज्याय खातीर आसतलें ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता त्या जाग्यार आमी 100% आमी प्रिकॉशन्स घेता हांव प्रायवेट ज्या जाग्यार इल्लिगली काही लोक जे आसा पळय न्ही हे इल्लिगली बी अशा पद्दतीचे म्हणजे कंटिन्युअसली बऱ्याच जाणांनी आपापल्या भाशणांतल्यान सांगलेंय बी सजेस्टूय केलें त्या जाग्यार आमी टायम टू टायम म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट्स हांकां इन्स्ट्रक्शन्सूय दिता आनी हे सगळें करताय आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात हांच्यांनी स्पेशली म्हणजे डॉक्टर देविया राणे हांच्यांनी जो रोड सांगला तो आमच्या साखळेंतल्यान सुरवात जाता आनी तुळशी मळ्यांतल्यान तो केरी पर्यंत वता तो रस्तो वाळवंटीच्या सारको असो तिरार म्हणजे वाळवंटीच्या धडेर आसा आनी तो रस्तो कॉलेप्सूय जावपाक लागलेलो आसा डे बाय डे खचपाक लागलेलो आसा ओके आनी त्या रस्त्याक तशी रिटेनिंग वॉल घेवपाक जाय ताका थोडे कडेन बॅरिकेड्स घातला थोडे कडेन घालूंक ना बट थोड्या जाग्याचेर म्हणजे वाळवंटीच्या तेवटेनूय बी एक 2 वाडे तेंचे तेवटेन आसा एक आमी पूल करपाक घेतला म्हाका दिसता अजून काम सुरू जावंक ना एक तुजो तो सोमतोच सकयल वयता डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी 2-3 मेन्शन केले नानोड्या आसतले साळात आसतले तेजे त्या जाग्यार स्पेसिफीक तेंच्यांनी मेन्शन केले बाबजीत हांणी ताजे 2-3 हांवें कित्याक म्हटलें ह्या जर बारीक सगळ्या विशयां कडेन पळयत जाल्यार वीच इज अ मॅनमेडशें दिसतात आनी त्या खातीर म्हणजे बींग लोकल बॉडीक एकदां जायत्या जाग्यार जितक्यो एक्ट जावपाक जाय पळय न्ही तितक्यो एक्ट जायना मायकलान उलयता आसतनाय बी गजाली सांगल्यो की उदकाच्यो वाटो बंद केल्या म्हणून आतां कन्स्ट्रक्शन जेन्ना येता म्हणजे बीग प्रोजेक्ट्स येता बिल्डिंग्स येता सगळें येता ते येता आसतना उदकाचो फ्लो कसो वयतलो वॉटर फ्लो पयलीं कसो वयतालो आनी तेजी ट्रेडिशनल वाट जी आसा पळय न्ही कितें जाता गिमान उदकाचो फ्लो वचपाचो नासता जाय ताका जाय तसो आडून बसता आनी मागीर पावसांत जेन्ना तेजो उदकाचो फ्लो वचपा आतां म्हापसा रिवर तुका खबर आसा स्पिकर सर आमी दोगूय थंयसर गेले ती रिवरूच आडयल्या अर्दी म्हणजे कितली विड्थ आशिल्ली रिवराची ती आतां म्हाका दिसता 2-3 मिटराचेर पावल्या इट इज वन टायम बीग विड्थ म्हणजे सांगताले तेन्ना ते बोटी वयर पर्यंत येताल्यो डायरेक्टली आतां थंयसर पनेळ वचोंक कठीण आहा बोटी येताल्यो पयलीं एका टायमाचेर तर ते पनेळूय वतना आतां हे आतांच्या तितूर जे पळय न्ही म्हणजे जो हे जावं आमी हाडून डंप करपाक लागल्या थोड्यांनी इन अ बिजनस इंट्रस्ट मड फील करून थंयसर दुकानां काडप हे काडप अशाय पद्दतीचो जो आहा पळय न्ही हाजो प्रयत्न लोक करपाक लागलेले आसा म्हणून एकंदर आमचे डिझास्टर मॅनेजमेंट डिपार्टमेंट किंवा प्लॅनिंग ऑथॉरिटीज ह्यो ऑलरेडी प्लॅनिंग करीत आसा खंयच्या जाग्यार म्हणजे कितें गरज आसा आनी त्या प्लॅनिंगाच्या नुसार आमी एक्ट जाता बऱ्याच जाणांनी आमी फाटल्या 2 वर्साच्या काळात आमकां जे इक्विपमेंट्स जाय आशिल्ले ताजे खूब मोठ्या प्रमाणात कंपॅरिजन आमचो डिझास्टरचो फंड्स 100% युटिलायज करून मागीर आमी इक्विपमेंट जे घेता ते आमी फायरा कडेन दवरता पुलिशे कडेन दवरता रेंटल घेवन दवरता हायर करून दवरता वेगवेगळ्या आमच्या सेंटरांचेर सुद्दां म्हणजे वेगवेगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स जावं नोडल ऑफिसर्स तांच्याय कडेन दवरता आनी टायम टू टायम ते यूज करता तुमी जर सगळी कडले म्हणजे जर आतां पर्यंत सगळी कडले जे बुट्टा हो जर विशय घेतलो न्ही म्हणजे इन्क्लुडींग तुजो वेस्टर्न बायपास वॉट एवर थिंग्स तुवें म्हणजे आत्ताच फुडल्या वर्सा कितें जातलें तें सांग तेज्या वॉट एवर जाता हांव त्या फुडें वयच्या पयलीं
एक सांगूंक सोदतां की आमकां लोकांची सेफ्टी ही खूब म्हत्वाची आसा. अशा पद्दतीच्यो हे ज्यो आसा पळय न्ही प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय ताच्या खातीर हांव परत एकदां अशें न्ही की आमी आत्तां प्लॅन करता. आमी इट इज अ कंटिन्युअसली म्हणजे प्लॅनिंग एग्जिक्युशन हे कंटिन्युअसली करीत आसता आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडल्यान तें काम करूनय घेता. बट त्याच बरोबर कंटिन्युअसली काही लोक जे आसा पळय न्ही हे ऑब्स्ट्रक्शनूय हाडीत आसतात. आमी एखादो नालो ओपन केलो म्हणजे तो ओपन दुसरे फावटी केन्ना तरी रातचे हाडटा आनी थंयसर आपल्या माती हाडटा आनी 4 ट्रिपी भितर डंपूय करता आनी तो नालो बंदय करता. वांगडाच तेजें उदीक बंद जालें काय तो सगळी कडेन येवपाक लागता. हे प्रकार स्पीकर सर हांवेनूय पळयला म्हणजे 5 वर्सांक एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव ज्या जाग्यार वता किंवा वतना पळयता. इवन जो पारोडाचो ब्रीज हांव पळयला म्हणजे आतां पारोडा ब्रीज इटसेल्फ जर पळयत जाल्यार लक्षांत येतलें कित्याक बुडलो. इट इज नॉट अ सोल्युशन की फक्त रस्तो वयर काडलो म्हणून थंय बुडचें ना अशें ना. ते सरावंडींग जो आहा पळय तेजो मेन उदक ज्या जाग्यार कुशावतीक वचपाक जाय पळय न्ही त्या जाग्यार जर तेच ब्लॉकेज केला सगळें जाल्यार तो सगळो तुजो रस्तो न्हू तो पूर्ण 3-4 किलोमिटर जो आहा पळय न्ही हे सगळं उदीक भरोन उरता. कंप्लीट पळयलें हांव फाटले फावटी उदक भरलें तेन्ना हांवूय थंय गेल्लो. 4 किलोमिटर कंप्लिटली तळेंच जाल्लें आसता. ती मेन उदक वचपाची तीच वाट जी खंय ब्लॉक केल्या पळय न्ही हे फावटी हांव ऑल द डेप्युटी कलेक्टरांक अशा पद्दतीचे तुमी कॉपरेट करात की प्रत्येकाक बींग अ लोकल MLA किंवा बींग द पंच सरपंच ZP हांच्यांनी बी ज्या वेळार अशा पद्दतीची कन्स्ट्रक्शन ज्या जाग्याचेर येता त्या वेळार आपूण जर डायरेक्ट बंद करिना जरी आसत जाल्यार ते निदान डेप्युटी कलेक्टर्स किंवा हांकां इन्फॉर्म करून की बाबा दॅट इज उदक वचपाची ट्रेडिशनल वाट आसा ती सोडप हे निदान सांगप तरी इन्फॉर्म करप तरी हे गरजेचें आसा. एकूच मिनीट म्हाका खबर आहा तूं म्हणटलो मागीर कंप्लेन दिली बट शेवटी जर आतां डेप्युटी कलेक्टरूय कितल्या जाग्याचेर लक्ष दवरीत आसतलो ताका जी खबर आसता ट्रेडिशनली ताजेर तो एक्शन घेयत आसता किंवा तो आपल्या परीन लेटर काडप. बट हें सगळें करपाची गरज आसा. स्पीकर सर तिसरें उलयता आसतना लँडस्लायड आनी हेजेर उलयलो तो ऑलरेडी रिपोर्ट करपाक लागला. ताणी जावूय बिवूय सगळ्यो गजाली सांगल्यो. बट हांगासर म्हणजे ताजो रिपोर्ट येयल्या उपरांत ज्या हेजेर हांव फक्त म्हणजे हांव कोणाची हांगासर सायड घेवपाक ना स्पीकर सर. बट ऑलरेडी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री नितीन गडकरी जी आयल्यात तांच्यांनी बी कन्सर्न नॅशनल हायवेचे लँडस्लायड जाला ताजोय रिपोर्ट करपाक लायला. आमी आमच्या कन्सर्न एजन्सीच्या मार्फत रिपोर्ट करपाक लायिल्लो आसा. तोय रिपोर्ट आयलो काय तेजेर जे कितें एक्शन्स घेवपाक जाय पळय न्ही ही एक्शन्स जी आसा पळय न्हू ही डिसायड जातली. आमी बाकीचो एकंदर जर डेवलॉपमेंट हाच्या कडेन पळयता आसतना सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट हाजो विचार करून एकंदर हाजो जर सगळ्यांनी जर कॉपरेट केले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे डिजास्टर जावचे न्ही हाज्या खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसचो. एकूच विशय तेणी पयशांचो उलयलो म्हणून सांगता हांव कारण तूं हेज्या कडेन पयशे ना तेज्या कडेन पयशे ना. आमी इटसेल्फ अंडर द डिजास्टर मॅनेजमेंट फॉर एवरी डेप्युटी कलेक्टर्स वी आर गिवींग 5 lakhs मोड तुका आनीक पयशे दिता. ताज्या पलीकडे म्युन्सिपालिटी तांकां हे तेंच्या फंडाच्या व्यतिरिक्त म्हणजे तूं म्हणटलो तेंचे फंड्स रुटीन तेंचे डेवलॉपमेंट फंड्स हे ते सगळे दीत आसता. म्युन्सिपालिटीक 1 लाख रुपया दिता फक्त तुज्या भोंवतिल्ले क्लिनीक आनी हे गटर्स काड म्हणून. पंचायतीक सुद्दां 50,000 रुपया एडिशनल दिता पर पंचायतीक फक्त तुजे नाले उपसून घे म्हणून. नवीन गटारां बांदूंक न्हू. आतां एक आतां तुज्या पंचायतीक विचार तुका 50,000 रुपया बाबा दिल्ले ताचे 50,000 रुपयाचे केले कितें तुवें हें विचारपाक जाय. फॉर एवरी पंचायत वी आर 50,000 आयक गटारां बांदपाक न्हू गटारां उसप हय रे हांव तुका एक मिनीट Honorable member, हांगा let him पयशे complete. 11 जाणांक ते कितें वांटून घेवन पयशे हे करपाचो न्हू. तो एक कॉन्ट्रॅक्टर घाल तुजी पंचायत रीच आसतली. आतां कलंगूट सारकेल्या डिसेल्टी म्हणजे गटारां उसपाव आसतलो किंवा आनी कितें बाकीची कामां जी आसा पळय न्हू तांची डेवलॉपमेंटल ग्रँड वेगळो तांचो कचरो काडपाक पयशे वेगळे हे सगळे पयशे थोड्या जाणांच्या पंचायतीच्या एकावंटाचेर 2-2 कोटी रुपया अजुनूय पयशे आसात कचऱ्याचे तशेंच आसात. ताजे इंट्रस्ट घेतात तो कचरो काडीत नात. पयशे डेपोटीच्या एफडीक दवरलेल्या. आमी 50 लाख रुपया जो दिलो पळय न्ही रे 50 lakhs रुपीज तांकां सांगलें आमी तुमी ते कन्स्ट्रक्टीव फंड कितें तरी बाबा पंचायतीची बिल्डींग बांदलो एखादो बारीकसो हॉल बांदलो थोड्या जाणांनी 50 लाख रुपयाचे एक गटर बांदया म्हणपाले 5-5 लाखाचो आनी एक गटर बांदपाक 10-15 जाल्यार डिवायडूय करून घेतले. वॉट इज दीस हांव हे पळय गटरां बांदून आमी कॉन्क्रिटीकरण केलां
एक गजाल लक्षात घे, आमी गटर बांदता आनी उदीक सगळें व्हरून हितूर सोडटा, उदक जमनीन जिरूनी. उदीक जमनीन जिरपाची गरज आसा. आमी दोशी वाटेन बेतो घालता, सकयलूय बेतो घालता, उदीक खंयच जिराना आयज काल. अरे सगळें उदीक जमनीन जिरपाची गरज आसा. आनी ताका लागूनच सांगलां हांवें, सगळें तुका 50,000 रुपया जे निव्वळ दिल्या पळय न्हू, हे फक्त तुज्या पयतुल्ली गटरां क्लीन करपा खातीर दिल्या किंवा तो साफ करपा खातीर दिल्या. म्युन्सिपाल्टीनी दिल्या. ताज्या भायर आमी डेप्युटी कलेक्टराक टायम टू टायम ताका डिजास्टराच्या वतीन जर ताका कितें एक्शन घेवपाक ताजे 5 लाख सोंपले ताका आनीक 5 लाख रुपया दिता ताच्या कडेन. agree to him, but PWDन ते कॉन्क्रिटाइज करपाक कोण प्रोसिजर कमेस केला? तू सांगता ते भाशेन करूं जाय, हातोर घालून करूं जाय ताकी उदो भितो वचपाक. 100% यू आर करेक्ट, बट इम्प्लिमेंटेशन ते भाशेन कोण ना. स्पीकर सर, आता तू सांगत ते भाशेन जावपा जाय. PWDन इन्स्ट्रक्शन काडला. PWD खंयच्याच फक्त रस्त्या सायडींतली रिटेनिंग वॉल टायप बांदता, गटर करिना, त्या ती उदीक वचूनी सकयल्यान. ओके, जर सामकोच खंयसर प्रॉब्लेम आसा जाल्यारूच तो एखादो वे करून दिता, बट रस्तो ढासळून वचूंक जायना म्हणून ती वॉल काडटा आमी. सायडींतले वॉल गटर काडपाचें बंद केलां. स्पीकर सर, वर्क ऑर्डराचे जे क्रायटेरिया आसा ती सांगत तू सांगत ते भाशेन जावपा जाय. 1 मिनिट. आता इन्स्ट्रक्शन दिल्या ऑलरेडी वयतल्या. व्हेरी गुड सजेशन हा. सीएम सरान सांगितले व्हेरी गुड सजेशन. इट इज गोइंग टू इन्क्रीज द ग्राउंड वॉटर. Speaker sir, just one. एकूच मिनिट. स्पीकर सर, त्यांनी वेव्ह सर्च म्हणून काडून लोकांक भेटयले. ओके, वेव्ह सर्चूच म्हटलें मरे. लायव्ह हांव म्हणना, तूच कितें तरी. कम्प्युटराचेर अरे हांव खंय ना म्हणटा. स्पीकर सर, फाटले 4 दीस सेम इन्स्ट्रक्शन ताजी आमच्यो हें आहा पळय न्ही, म्हणजे समुद्राची लाटाची पातळी ही थोडीशी वाडटा आनी फाटले 4 दीस ती वाडत आसा पावस पडटा तसो आनी खूब मोठ्या प्रमाणात. तूं इवॅक्युएट करुया बीन म्हणून लोकांक सांगलें, तितकी गरज ना. तशें जर आसत जाल्यार ती तयारी म्हणजे पयले फावटी ह्या सरकारान आमच्या सरकारान आतां 11 आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट सेंटर्स, कितें सेंटर म्हणटा आमी तांकां, सायक्लॉन शेल्टर, सॉरी, तेजे अलार्म चलना, कांय चलना. आयक रे, तू नेगेटिव्ह उलयता. अरे आयक, कांय चलना बाबा. एक मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव कांय एक अलार्म चलना, तेजी बॅटरी ना. तू सांगत ते हांव लायव्ह एक्झाम्पल. स्पीकर सर, कांय चलना. Let him complete. You listen and then you count. त्याच्या बाणावले, कोलवा हाज्या पयलीं 2 कोटी घालून असले सायक्लोन शेल्टर बांदलेले काय कितें ते विचार. आतां बांदला निदान, बरी बिल्डींग आसा, थंय बरो हॉल आसा, किचन आसा, टॉयलेट आसा, फूल फ्लेज हॉल आसा. ताजी जी सिस्टम आसा, इट इज अ BSNL कनेक्टेड, ताजो वॉर्निंग सिस्टम आसा. चलतले केन्ना स्पीकर सर? अलार्म दिल्या उपरांतच चलतले. तो बेश्टेच वचोन चलता काय ना? BSNL बंद जाल्ल्या कितू तेम चलना BSNL. परते उलोवंक लागलो. स्पीकर सर, इट इज एन अलार्म. आमी टेस्ट केला ताजो आतां ते तुका चलता काय ते पळयतलो आसत जाल्यार टेस्ट करपा बॅटरी हाडली आनी मागीर वयली पॅक करून. दॅट इज द रियालिटी. सो आज जरी तर अलार्म रातीको मारपा जाय जाल्यार आज अलार्म चलना. द फॅक्ट इज दॅट. आर वी प्रिपेर्ड? तेका आमच्या मेन पर्वरी आमी हांगासर, सॉरी, आल्तीनय अशा पद्दतीचो एक सेंटरूय केल्लो आसा. अशे 11 जाग्याचेर 11 सायक्लॉन शेल्टर्स आमी तयार केला. एट एनी टायम स्टेटीत जर अशा पद्दतीची कितेंय एमर्जन्सी जाली आसत जाल्यार 21 स्टेटीची तयारी आसा. आमी त्या कोस्टल पंचायतींक ऑन बोर्ड घेतल्या आनी ऑन बोर्ड घेतला आसतना तांकां ट्रेनिंगूय दिल्या आनी कितें करपाचें हें सगळ्यांक इन्फॉर्म केल्ल्या. त्या खातीर तो एक जे कितें मातशें उरलां पळय न्हू तें व्हडलें सांगतात. जें केलां स्पीकर सर पळय न्ही तें सांगना. बट अशी वेव्ह सर्च जर चुकून जर आयली आसत जाल्यार गव्हर्मेंट इज डेट मच अलर्ट आसा आनी तें करपा खातीर स्पीकर सर आमची तयारी आसा. ताका लागून आमी जे प्लॅन्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर करता, गतीशक्ती ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आमी ईच एंड एवरी प्लॅन्ड करून, म्हणजे रोड आसतले, परत वॉटरवेज, रोड्स, एअरपोर्ट, हेजी कनेक्टिविटी, ही गतीशक्ती ह्या प्लॅटफॉर्माचेर म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांची तयारी कशी करप ह्या प्लॅटफॉर्माचेर वयल्यान आमी करीत आसा. त्या खातीर इन्सिडंट्स जाले हांव ना म्हणना, बट बाय कन्सिडरिंग ऑल द इन्सिडंट्स. Not explain the reason. See, scientifically, when ISRO had said that both the districts are landslide prone, सांगलोलें 2 years ago, 3 years ago, there has been whether you've carried any scientific study on the carrying capacity of Goa. You are
saying development and all this thing is secondary, but the has NIO got in? Is there any study? We all know for a fact. I just don't want to make an accusation. There is landslide that has happened. Flooding has happened like never before. What is the reason? He said in his budget speech he would do a detailed study on the Goa's rivers. What is the reason why this is happening? It is because of concretization. This is nothing but plans of concretization. And the Honorable Chief Minister needs to understand and scientifically tell us whether a scientific approach will be taken. Panchayati te banpa dile te sogle temporary measures. What is the permanent solution? And whether the Chief Minister will do a scientific study आणि जे development जाला त्यांका blacklist करपाक जाय. They have to set a narrative that सरकाराचे कोण जावंय पासो आले ते चलपा ना मग देन सारके लायनी पडले हे पयलीं चीफ मिनिस्टरान सांगपा जाय. They have to be blacklisted. सीएमान आतां बरे भशेन सांगलें आनी सगळ्यांक सांगलें की लँड फिलिंग करता, लँड स्लायड जाता, सगळें आसा. पण हांव एक सांगपाक सोदता स्पिकर सर, लँड फिलिंग करता आयज कितलेशे मॅटर आसा लँड फिलिंगाचे आनी ताका लागून आयज वॉटर लॉगिंग जाता, उदक वचपाक वाट ना. लँड फिलिंग केल्या मागीर कंप्लेन करता. आतां कंप्लेनंट आसता कोण? आमी बसून पर्सनली, हांव बसून पर्सनली कंप्लेन केली नाल्यार तेजेर एक्शन जायना. वर्स वयता, कलेक्टराक सांग, मिनिस्टराक सांग, सगळें चालू आसा पण थंयच डिले दवरता. म्हटल्यार कितें आसा, आयज डिपार्टमेंट जो आसा जावं सरकार जो आसा तो लँड फिलिंग करपाक दिता आनी हेकाच लागून आयज खंय ना खंय फ्लडींग जाता. फ्लडींग ही कोणान मॅन मेड हो डिजास्टर, आयज मॅन मेड डिजास्टर. कित्याक पयलू कशें आसलें, उदकाक वाट्यो आसल्यो, त्यो वाट्यांनी उदक वयतालें. आयज कोण लँड फिलिंग करता बिंदास आसा, शेतांनी पुरता, शेतांनी माती घालता, थंय कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग बांदता, कोणूच एक्शन घेयना. आनी डिपार्टमेंट एवरी टायम तांकां आपल्यालो डेप्युटी कलेक्टर येता, मामलेदार येता, इन्स्पेक्शन करता, रिपोर्ट करता. 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्स अशीच उरली. तितली म्हळ्यार बोंगलो जालो तो, बिल्डींग चालू थंय. स्पीकर सर हांव चार्ज करता स्पीकर सर की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक्शन बेगीन घेवपाक जाय. टायम बॉन्ड डिलिव्हरी आसपाक जाय. आयज ताका 1 म्हयन्या भितर खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय, रिस्टोर जावपाक जावो. तो जायना स्पीकर सर. सीएम सगळे सांगता की आमी अशें करता तशें करता, सगळें करता म्हणटा. बट जेन्ना ग्रावंड रियलिटी आसा, हांव जाय जाल्यार दाखयता. मिनिस्टराकूय येवनी, सीएमाकूय येवनी, हांव दाखयता ग्रावंड रियलिटी कितें आसा. स्पीकर सर एकूच मिनिट, तेणी आतां विशय काडला म्हणून एक्चुअली कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें डॉक्टर देवयानींतलो एक थोडोसो विशय स्टेटींतलो तो म्हणजे रस्त्याची धड कोसळ्ळी, थंयच्यान डायरेक्ट आमी बिल्डींग कोसळपाक पावले. बट हांव तेजेर एकूच सांगता, लँड फिलिंगाचो प्रश्न आसा. एकूच मिनिट स्पीकर सर, कायदो कायदो जो आसा पळय न्ही, तो कायदो कन्सिडर करून आमकां एक्शन घेवचें पडटा. तेणी जें सांगलें म्हणून सांगता हांव, कोणी उठटा पटकन आनी एनजीटींतली वचून स्टे हाडटा. तेणी जें सांगलें पळय न्ही, आनी त्या एनजीटींतल्या स्टेचेर सरकार डायरेक्ट काय एक्ट जावंक शकना. म्हाका खबर आहा तो जें सांगता पळय न्ही, खुबशे फावटी आनी प्रत्येकाक वेगवेगळ्या विशयाचेर स्टे मेळटा. ताज्या उपरांत सरकार वयल्यान त्या विशयाचेर झगडत आसता. ह्या सामान्य मनशाक एकदां कितें चलना म्हणजे कोणी म्हणल्यार थंय बिल्डींग बांदली मरे तेणी, सरकारान म्हणपाक नोटीस काडिना फुडें, त्या नोटीसीचेर तो स्टे घेवन येता. स्टे घेता, ती केस कितलीसो तेंप चलता. तो जें सांगता 3-3 वर्सां पयलीं ते आतां म्हाका उलोवनी 2 मिनटां. ओके, त्या खातीर स्पीकर सर, हे अशे वेगवेगळे विशय जे आसा पळय न्ही, हे प्रॉब्लेम क्रिएट करता. सरकार आपल्या परीत कायद्यान अशा पद्दतीचे जे सरकारा कडेन इश्यूज येता, आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स इंडिपेंडंटली तेंच्या पर्यंत एक्शन घेता. कोणूच खंयसरूच कसल्याच पद्दतीचे तेंचेर बंधन हाडिना. हाज्याय फुडें हांव म्हज्या सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स आनी कलेक्टर्स हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिता की तांच्या कडेन जे येता पळय न्ही, स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन घे. रस्त्याक तेकोन कोणी अशें फिलिंग केलां तांचे मोडून उडय, हेंय सांगता. कारण असले मॅन मेड डिजास्टर जाल्ले आमकांय स्टेटींत नाका, की जेणे करून तो स्टेटीकूय आनी बाकीच्या सगळ्यांक प्रॉब्लेम करपी आमकां नाका. म्हाका दिसता त्या खातीर हो जो कॉलिंग एटेन्शन जो हाडला आनी तेच्या फाटीमागचो जो उद्देश आशिल्लो तांचो तिगांयचो, की इन्क्लुडींग तेंचे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आनी बाकीच्यांनी उलयल्या, ते गव्हर्मेंट कन्सिडर करतले आनी जाता तितके बेगीन ते पुराय आमी जे डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान करपाक जाय ते डिजास्टर मॅनेजमेंट अदरवायज बींग अ PWD आमी ते PWD करतले, इतकें सांगता आनी सोंपयता. स्पीकर सर, म्हाका एश्युरन्स जाय की हेजेर एक्शन जातली. Assurance दिला तुका. हांव लिस्ट दिता. चीफ मिनिस्टर assurance दिलेले आसा. सीएमान एक्शन घेतलें म्हणून सांगपाचें.
उदक बी येता ते कंपेन्सेशनाचे मातशें पळयात सर तुमी नाल्यार ते कशें आसा न्ही कंपेन्सेशन ते जायना सर तुमी म्हणटात तशें लोकांची परिस्थिती खूब गरीब आसता तांची घरां सादी आसतात एकदम सो ते मातशें बेगीन करपाक जाय ठीक आहे सर ते इस्रो रिपोर्टाचे काय उलयलें ना तूं ते एक्ट He जावं has given an assurance. No, he is not given any assurance whether he would act on that ISRO report. When he has a report saying that the landslide स्पीकर सर एश्युरन्स जाय have you acted? We will continue the general discussion of the budget. आमी उलोवपाक वता सो मरे Ulas Toekar. हांव विनंती करता प्रत्येक मेंबरा कडेन की सगळ्यांनी पाच मिनटां घेवन 5 मिनटां भितर तुमचें भाशण सोंपय कारण बेल मारचे पयलीं प्लीज सोंपय बिकॉज I will call out the next name and एकदां दुसरें नांव काडलें की तेका उलोवपाक सुरू करपाक दितलो. स्पीकर सर फाल्यां बुधवार म्हाका बजेटाचेर आन्सरूय करपाक जाय आयज सगळेच जाण जर कितले जाण सो दोन सांगलो न्हू सो आज 4 तीग जाण आज 3 जावं उलयता म्हणजे फाल्यां कोण दिला सगळ्यांनी दिला ऑपोजिशन. विजय आयज उलयता आं आयज उलयता फाल्यां पळय कितले जाण उलयता दोगूच उरले तीग जाण कोण हांव विरेश आनी वेन्सी तुमी तीग जाणां कितें एकटो आज उलया मरे आज 3 जावं उलयता बट फाल्यां मागीर ते ठरय 6च्या पयलीं तुमचें सोंपपाक जाय 6 ते 7 हांव उलयतलो सोंपलो विशय तुमी ठरयात त्या आमचे फाल्यां कोण उलोवचें ना आमचो एकटोय उलोवचो ना फाल्यां तुमी 6 पयलीं सोंपोवपाचें 6 ते 7 दी तुमकां तो लागना 5 मिनटां रुलिंगाक सांगता प्रत्येक मेंबरा कडेन. स्पीकर सर जनरल डिस्कशन ऑफ बजेटाचेर हांव उलोवपाक उबो रावला. आमच्या मुख्यमंत्र्यान बरें बजेट सादर केल्ले कडेन आहा तितल्यो काही मोजक्योच गोष्टी ज्यो सामान्य लोकांक त्याचो खूब फायदो जाता. आमी पळयता की महिला खातीर मुख्यमंत्र्यान अन्नपूर्णा येवजणे ह्या अंतर्गत सरकारच्यो जी कॅन्टीन आहा ती महिला खातीर चलोवपाक दिल्या आनी ह्या खातीर ज्यो आमच्यो महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा तांकां हेजो खूब फायदो जातलो. दुसरें आमी पळयता की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा खातीर 553.72 crores तरतूद केल्या आनी तशेंच वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटा खातीर 406.70 कोटी तरतूद केल्या. ह्या खातीर आमी गृह आधार लाडली लक्ष्मी ह्यो खुबश्यो स्किमी ह्यो सामान्य लोकां खातीर फायदो जाता ह्यो आमी तेज्या खातीर त्या सरकारान आमच्या खूब तरतूद केल्ली कडेन आसा. पूण एक गोश्ट आमी पळयता की ज्यो स्किमी आसा त्या स्किमीच्यो ज्यो पयशे जे आहा ते टायमार जर मेळ्ळे जाल्यार ते खुबसो ताचो फायदो जातलो. ह्या खातीर जावं आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जावं वुमेन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिसांनी ह्यो टायम टू टायम जर दिले पयशे जाल्यार तेजो सामान्य मनशाक खूब फायदो जातलो. आमी पळयता की फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस हेच्या खातीर 130.93 crores तरतूद केल्या. पूण आमी पळयता की वाळपय आनी वास्को हांगा 26.40 crores खर्च करून न्यू केंद्रां तयार करपा खातीर प्रयत्न केल्ले कडेन आहा. पूण आमी पळयता की आमच्या सालसडीन मडगांव नावेली फातोर्डा जावं नुवें ह्या खुबश्या मतदारसंघान एकूच फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस आहा. जेन्ना आमी तांकां कितले इन्सिडंट जाता तेन्ना आमी तांकां फोन करता तेन्ना ते म्हणटा की आमची गाडी मडगांव गेल्या जावं ती गाडी आमची फातोर्डा गेल्या आनी आमकां खुबसो डिले जाता. ह्या खातीर सालसेटीन आनी एक फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस जावपा जाय कारण ते फायर एंड एमर्जन्सी बरें काम करता. तांकां टायमार ते येतले जाल्यार तांकां आनी गाडयो दिवपा जाय तांकां इक्विपमेंट दिवपा जाय ही दिवपाची गरज आसा. त्याच बरोबर तांकां रिस्क अलावन्स ते बायन देंवता जावं ते उजो लागता थंय वयता पूण तांकां रिस्क अलावन्स हे मेळना तेय तांकां मेळपाची गरज आसा. आमी पळयता की आमच्या सालसेडीन ह्या मडगांव हांगा 50 बेडेड आयुश हॉस्पिटल हें जावपाचें आसा आनी हाजो खुबसो फायदो आमच्या सावथ गोंयच्या लोकांक जातलो कारण तिथे जॉब क्रिएटीव जातले. आमी पळयता ह्या बजेटा भितर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा खातीर जवळ जवळ 3,999.10 crores हे मेळिल्ले कडेन आसा आनी हो बरो एक फायदो प्रत्येक मतदारसंघान जाल्ले कडेन आसा. म्हाज्या मतदारसंघान 89 crores अंडरग्रावंड केबलिंग जाला आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हें बरें काम करता आनी जे हालीं तेंच्यांनी खुबशे अशे लायन हेल्पर घेतल्या आनी खुबशे प्रॉब्लेम जे सॉल्व जावपाक जाला. पूण ह्या पावसान खुबशी पावस पडल्यान खुबशीं झाडां
जावं लोकांचे घरांक डॅमेज जावन लायटीच्यो वायरी तुडून खुबशा लोकांक 2-2 दीस म्हाज्या मतदारसंघात लायट ना, ज्या खातीर सरकारान आमच्या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट चड करून ह्यो अश्यो इन्सिडंट घडले जाल्यार रोखडेच तेजे उपाय जावपा जाय अशी येवजण करपाची गरज आसा. आयज पळयता आमी EV सबसिडी ह्या गोंय प्रदूषण मुक्त जावपा खातीर जवळ जवळ 25 करोड सबसिडी दवरल्या आनी हे ज्यो EV ज्यो मोटरसायकली आहा गाडयो आहा तांकां टायमार ही सबसिडी मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. आमी पळयता की बरे बस स्टँड आसचे ह्या खातीर सरकारान खुबशे बस स्टँड हे बरे बांदले कडेन आहा, पूण आमच्या मडगांव सारक्या एक बस स्टँड बरो आसचो असो कितली वर्सांची मागणी आहा, पूण सरकारान ह्या वर्सा आपल्या बजेटान वास्को आनी मडगांव हे बरे बस स्टँड जातले अशें म्हणून थारायले कडेन आनी ही जावपाची खूब गरज आसा. आमी पळयता की दुसऱ्या राज्यांनी आमचे जेन्ना बसी वयता तेन्ना लोकांक हे बसी बऱ्यो नव्यो आसच्यो, ह्या खातीर सरकारान आमकां 50 बसी घेवपाक थारयल्या आनी ते दिल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर आनिकूय खूब बसींची गरज आहा. त्या खातीर सरकारान आनी ह्यो डिझल बसी दिवपाचो आमकां प्रयत्न करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की न्यू पोलीस स्टेशन मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन सांगे फातोडा हे बांदपा खातीर ह्या बजेटान म्हटले कडेन आसा. खरेंच स्पिकर सर, आमचे नावेली मतदारसंघात मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन चलता आनी ते एक राय हांगा चलता आनी ते खरेंच ते पोलीस स्टेशन एक बरें पोलीस स्टेशन जावपाची गरज आसा आनी त्या खातीर जाता तितले बेगीन हे पोलीस स्टेशनाची गरज आसा. आज आमी पळयता की आमच्या पंचायतीन ऑनलायन सर्वीस जाल्ले कडेन आहा. एक बरी गजाल की लोकांक ह्या पंचायतींनी कसले जर हावस टॅक्स, स्टेट टॅक्स, वॉटर ऑर इलेक्ट्रीक NOC घेवपाक जाय, इन्कम सर्टिफिकेट घेवपाक जाय, रेजिडेंस सर्टिफिकेट घेवपाक जाय, बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट घेवपाक जाय जाल्यार खुबश्यो फावटी पडटाल्यो, पूण आयज हे ऑनलायन जाल्ले कडेन आहा. हे बरें पावल आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आहा. आज आमी पळयता की आमच्या पंचायतींतले जे ग्रासरूट लेवल काम करपी जे पंच आसता तांकां ऑनरेरियम सुद्दां वाडोवन दिल्ले कडेन आसा. तशेंच आमचे ZP आहा तांकां सुद्दां ऑनरेरियम सरकारान वाडपाचो थारयला, पूण तो जाता तितलो बेगीन तांकांय दिवपाची गरज आसा. आमी पळयता की ज्या ज्या जाग्याचेर सेवरेज काम चालू आसा आनी ते 100% तांकां कनेक्शन दिवपाचें सरकारान थारयलां. आज म्हाज्या मतदारसंघान गेली 10 वर्सां सेवरेजेचें काम चलता, अजून ते काम कंप्लीट जावना. जवळ जवळ एक 30% काम उरलां आनी हें काम फुडल्या मे म्हयन्या पर्यंत तरी कंप्लीट जावपाक जाय. तशेंच हांवें पळयलां की आमच्या मडगांव सारक्या शहरान हॉटेलां आहा तांकां सेवरेज कनेक्शन मेळपाक खुबशे त्रास जाता. म्हाजे जे एक पंचायतीचे वांगडी तेजे जे हॉटेल मडगांवान आसा आनी ताका जो ओनर आसा तो ते कनेक्शन घेवपाक दिना. आमी ऑनरेबल MLA दिगंबर बाब ताकाय ही गोश्ट कानार घातलेली, कारण ते भाडकार जे ओनर आसा ती तांकां NOC दिना, त्या खातीर तांकां कनेक्शन मेळना. जर आमी 100% जर कनेक्शन दिवपाचो प्रयत्न करतले जाल्यार त्यांच्या म्युन्सिपालिटीन ट्रेड टॅक्स लायसन हेजेर तांकां कनेक्शन दिवपाची गरज आसा. हेजेरूय मातसो विचार करपाची गरज आसा. चड उलयत आसतना आमच्या सरकारान हें बरें बजेट दिलां सामान्य मनशा खातीर. जावं आमच्या आमदारांक सुद्दां प्रत्येक मतदारसंघात 40 कोटी दिवपाचें थारयलां. हें सुद्दां आमकां एक प्रत्येक आमदाराक आपल्या मतदारसंघान हक्काचें अशें काम करपाक डेव्हलपमेंट करपाक मेळटलें. आनी हें एक बरें बजेट आसा. इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. श्री दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to take part in the general discussion on the budget 2024-25 presented in this House by the Chief Minister in the month of March. Speaker sir, budget place karta asana, the Chief Minister had also placed a action taken report on the announcements made in the budget speech 2023-24. So there is a practice that along with the budget, you also present an action taken report on the announcement made by the Chief Minister last year. And I'm happy to note that out of the total assurances, 388 were the total assurances given by the Chief Minister. More than 99.49% have been put into practice. It says that only 2 of the announcements have either been dropped or kept on hold due to various administrative reasons. 388 such announcements have started implementation. Now there I will only bring to the notice
of the Honorable Chief Minister, one small correction is required. On the last page, table number 4, department-wise budget announcements dropped. In that, they said urban development, rehabilitation of notified slum dwellers in urban areas of Margao, Marmugao and Panaji. There are no notified slums in the state as on date. Now, this statement has to be modified because in Margao, you have notified slums. So that name of Margao should be removed because Margao has notified slums, notified under the Slum Act 1980. Speaker sir, financial परिस्थिती व्हडलीशी बरी नासतना सुद्दां एक बरें budget Chief Minister and balanced budget he has tried to present in this house. The total budget is around 26,855 crores. Revenue expenditure is 20,000 crores. Capital expenditure is 6,855 crores. Revenue surplus of 1,704. Fiscal deficit is 3,149 crores, which is within the limit given by FRBM. Special financial assistance we have received from center 750 crores, which may go up, expected to go up this year to 1,506 crores, which is a good sign. Speaker sir, I will make some suggestions to the Honorable Chief Minister. One thing is very clear that he has given more thrust on two sectors, health and education. Healthaची total outlay ha budgetaची is 2,121.86 crores, whereas educationaची outlay asa ती 3,243 crores, where these are the two sectors which touch the heart of a common man, अशें आमी सगळे म्हणटात. Healthak, lots of new changes are coming in the state. Cancer, GMC is signing agreements with MOUs with Tatas. They are trying to take care of the cancer patient, which is a good sign. Similarly, under education, new education policy is being implemented. And it has already started implementation at foundation stage, which is again a good sign. And for that, they will require funds also. Speaker sir, I will come to the administration. काल मायकल उलयता आसतना मायकलान सांगलें की खुबशा एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसांनी एजंट्स तयार जावपाक लागले आनी ताका कारण कितें आसा मेन कारण फॉर एग्जाम्पल इवन इन मारगांव आमी सगळे सर्विसीस ऑनलायन केल्या स्पिकर सर एवरीथींग इज ऑनलायन मिडल क्लास आनी जे व्हडलेशे IT कडेन नॉलेजेबल ना जे शिकूना व्हडले तांकां ऑनलायन कशेंच जमना सो इवन इफ दे गो टू द कलेक्टरेट दे गो टू एनीवेअर दे कांट डू दीस ऑनलायन एज ए रिजल्ट they have to take care of somebody who charges them 500 or 1,000. Yes, sarke garjeche. So I was requesting the Chief Minister that wherever, supposing somebody, you go for online, but also keep an option of online. For the Margao Municipal Council, everything is online, but somebody comes with his trade license application and he doesn't know to put it online. Then he is allowed to do it offline because online to ani kone gelo cyber cafe gelo ani khey gelo then you have agencies and the agents बशिल्ले आसता ते तुका चार्ज करता unnecessarily the blame comes on the government. So हे हाजेर मातशें चीफ मिनिस्टरान लक्ष दिवचें. एक बरें डिसिजन ह्या सरकारान घेतलां की for the benefit of government employees they have started old house building loan scheme, which was in Modi discontinued early. And there was a tremendous resentment among the government servant. In fact, we had many times requested the Chief Minister also, because it's not fair to discontinue it. So that scheme has been reintroduced, which is a good thing. Now, in Margao, government is constructing a 50-bedded Ayush hospital at Monte Hill. Now, it is unnecessarily taking time. I do not know what is the reason. But it has been more than 6-7 years. We are not able to complete it. I will request the Chief Minister to give directions to the concerned people to see that it should be completed by August or September. ह्या 2-3 महिन्यात आमकां सगळ्यां वयर आयलें आसा भितरलें काम उरलां ते कॉन्ट्रॅक्टरय तसलोच आसतलो कोण तरी कमी प्रायसाक घेतला आनी नाव this is the problem. So I would request the Chief Minister to see that this hospital is completed. ह्या बजेटाक एक बरी गजाल Chief Ministeraन घाल्या आनी ती म्हणजे they wanted to start
the work of Margaon bus terminus, which is very essential and which is remaining for the last so many years. Plan काडिल्लो आसा, सगळें काडिल्लें आसा, more or less हें केल्लें म्हणजे finalize केल्लो आसा plan. Only thing they have to start the work. I would again request the Chief Minister that by somehow or other this work should be started. Speaker sir, there are some old heritage buildings in the city of Margaon. For example, old hospicio, old collectorate, Comunidad building. Now these buildings have to be taken over by the government and should be reconstructed. आणि बऱ्या पद्धतीन रिकन्स्ट्रक्ट करप हें सामकें गरजेचें आज आसा. I am requesting the Chief Minister, I have already told him also that these buildings require total refurbishment. Police headquarters आसा मडगांव, केन्ना कितल्या वर्सां पयलीं बांदिल्लें. That is also in Shebi state. So that new police headquarters building government should think of constructing in the outskirts of Margaon city. Speaker sir, आमी नॅशनल गेम्स होस्ट केल्यो, आमी पॅरा ऑलिम्पिक्स होस्ट केल्यो, म्हणजे पॅरा ऑलिम्पिक्सा पार्टिसिपेट जाले, आमच्या भुरग्यांनी कितलीशीं मेडल्स हाडली. पूण म्हाका दिसता अजुनूय फायनान्स हॅज टू गिव दॅम मनी आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो सदांच सांगता जाता तितले बेगीन दिता म्हणून. पूण पयशे तांकां बरेच हें आहा ती कॅश प्रायजीस डिक्लेअर केल्ले, पूण तांकां तें दिवन उडोवचें. म्हणजे चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालून फायनान्शियल प्रोविजन करून स्पेशली तांकां दवरनाकात, तांकां प्रायोरिटीचेर दिया. स्पीकर सर, एक प्रॉब्लेम ह्या पावसाक सामको तयार जालो. हांगा खूब जाणां आमदारांनी उलयलें वेगळे कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार की कटींग ऑफ ट्रीज आनी ट्रिमींग ऑफ ट्रीज. रोडाचेर दोनूय सायडींनी ट्रीज ट्रीम करचे पडटा, थोडे कडेन मारच्यो पडटा. आतां हें मारप कोणें आनी ट्रीम करप कोणें. मडगांव फॉर्च्युनेटली कलेक्टरान एक ऑर्डर काडून थोडी ट्रिमींग तरी करपाक लायली आनी तातूंतल्यान खुबश्यो ट्रीज ट्रीम जाल्यो. आतां परमनंट जर कोण मारतलो, एक झाड मारचेंच पडटा जाल्यार तें मारतलें जाल्यार ताका पयशे पडटा. मारपी आतां कोण पयलीं भशेन मेळना. पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मनशां कडेन मशिनरी आसताली, आतां तशें कांय ना. सो हाज्या खातीर एक कितें तरी आनी तांकां पेमेंट कलेक्टरान करपाक जाय. आतां चीफ मिनिस्टर म्हणटालो उदळ थोडें प्रोविजन केलां तें कमी आहा. फॉर एक्झाम्पल मडगांव म्युनिसिपालिटीक तांणी 1 लाख रुपया दिले. मडगांव म्युनिसिपालिटीक 25 वार्ड आसात. एका वार्डाक 5 झाडां मारची पडलीं जाल्यार 5 लाख जाय पडटले. म्हणजे अशी परिस्थितींत 1 लाख कित्याक पावना. म्हणजे बेसिकली प्रोविजन सरकारान कलेक्टरेटांक, डेप्युटी कलेक्टर्सांक तांकां चड प्रोविजन करचें आनी पंचायतीक म्युनिसिपालिटीक जर पयशे दिता जाल्यार तांकां ते पयशे मातशे मायज दिवचे सो दॅट हें रोखडेंच फास्ट जावचें. आनी एक लक्षांत आमच्या आयलें, पावसांत थोडी ल्हान झोपड्यो बी पडटात, घरां पडटात. भाटकार तो चान्स घेता आनी भाटकार कितें म्हणटा, आपूण बांदपाक दिवपाना. आजच काल एक केस जाली. काल एक आमचे होमगार्ड विमल शिरोडकार म्हणून होमगार्ड ते मार्लिजा कडेन थंय रावन सामकें डेडिकेटली काम करतालें. ताजें घर पडलें. आतां घर पडटकीर आमी गेले थंय. भाटकार कोण तरी भाटकाराचें घर तें. आतां भाटकार आपल्याली थंय नाटकां करपाक लागलो. म्हणजे हांवें कलेक्टराक, डेप्युटी कलेक्टराक बी सांगलां ती कशी ऑर्डर पास कर, खंयच्याच परिस्थितीन ताजेर अन्याय जावपाक दिवपाक जायना. अशें आनी एक केस जाली. आनी एक कडेन वणत पडली. थंय भाटकार म्हणटा आपूण वणत म्हणजे थंय म्हाका दिसता कितें तरी सरकारान एक स्टँडींग ऑर्डर्स दिवपाक जाय कलेक्टराक बी. अशा बाबतींत भाटकाराक चान्स दिवपाक जायना. तो म्हणटा पिढे गेल्यार गेली, मोडली जाल्यार मोडली आनी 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 आपल्याक चान्स ना. अश्यो केसीस आसलेल्यार इमिजिएट इन्स्ट्रक्शन शूड गो फ्रॉम द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, गेल्ले खेपेक चीफ मिनिस्टरान कावन्सिलर्सांक हें दिल्लें, ऑनोरेरियम वाडोवन दिल्लो. ह्या खेपेक पंचायतीक, जिल्हा पंचायती तांकां वाडोवन दिल्लो आसा, वीच इज ए गूड थिंग. आनी एक टॉपीक जो हांवें गेल्ले खेपेकी सांगिल्लें की गोंयांत ओवरऑल बॅगर्स वाडत आसात. सगळे कडेन तुका स्टेशनाचे भायर बॅगर्स, खंय वचत थंय, खंय टेम्पलाचे भायर बॅगर्स, सगळे कडेन बॅगर्स. आनी तातूंत भितर लोकल कोण नासतात, हे सगळे मायग्रंट. सो तांचे खातीर अरेंजमेंट कांय ना. तांकां व्हेल्यार रोखडेंच सोडचें पडटा. आनी म्हणून तांचे खातीर जर एक कितें शेल्टर होम कितें सरकारान नॉर्थाक एक, सावथाक एक कितें प्रोवायड करप, तांकां हाडून थंय दवरप. कारण हे रस्त्यार न्हिदतात, तांकां लोक हाडटा आनी कोण जेवण दिता. आमचे ते आख्या रिंग रोडाचेर दनपारचो टायम जालो की 25-30 जाण येवन बसता. एक गाडी येता आनी तांकां जेवण दिता.
गार्डना कडेन थंय 25-30 बसता आनी दे आर क्रिएटींग न्यूसन्स टू द पब्लीक. हें सामकें तें आनी उलोवपाचें ना. ते ज्या पद्दतीन ते रावतात, न्हिदतात, बसतात ते इट इज सामकें कंडिशन सारकें वेळ आसता. आतां खुबशा राज्यांनी तांचे खातीर स्पेशल बॅगर्स होम केल्या. म्हणजे सरकारा कडेन मागणी आसा की सावथा खातीर एक करचें, नॉर्थाक कदाचित बॅगर होमा घाले जाल्यार ते आपल्या गांवां परते वतले, कारण तांकां थंय रावपा नाका, भितर रावपा नाका तांकां. भितर रावल्यार तांचें सगळें बंद जाता. म्हणजे अशा परिस्थितीन तांकां जर घालत जाल्यार म्हाका दिसता हे परते वचपा खातीर मातशें बऱ्या पडटलें. सरकारान ताजेर मातशें तें लक्ष दिवन कितें तरी हें करचें अशें हांव सरकारा कडेन मागतां. आनी थँक्यू स्पिकर्स. माननीय सदस्य क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, thank you for giving me an opportunity to present my views on budget at this general discussion on budget that was presented in last assembly session of year 2024-25. Speaker, sir, right from the opening remark of the budget speech till the end, the speech was full of some often used words like Antyodaya, Sarvodaya, Ramodaya, and Savanpurna, Viskit Bharat, Viskit Goa, and in reality lack direction and purpose. Mainly aiming at the revenue surplus budget should not be treated as an achievement, nor claiming to be the first time a budget with a gender-responsive budgeting. Speaker, sir, पहिला उलयता आसतना आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सबका साथ सबका विकास म्हणटात, पण विकास म्हणटा आमची वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक अजून पावलो ना. जायतीं वर्सां जालीं, ज्यो फायलो आसात त्यो तशें आहात, जे प्रोजेक्ट चलताले ते तशें पेंडींग चलता. सो थोडे प्रोजेक्ट कितें आमचे विकास कितें जाता तो हायलायट करपाक सोदता. स्पिकर सर, वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचो भुरगे लोक जायतो स्पोर्ट्स पर्सन आहाय. जायते डिफरंट स्पोर्ट्सान ते खेळटात आनी जायते ते अवॉर्ड जिखल्यात, नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर जाल्ले आहात. आनी स्पेशली आमचे फुटबॉल वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक फुटबॉलाक सामके मोगी आसात. पूण जे स्पोर्ट्साक ते फुटबॉलाक आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला आसा तो थिंगा, तो आमचो एक सब स्टँडर्ड आसा ओ इनकम्प्लीट आसा. एग्जाम्पल दिवपाक गेलो जाल्यार आमचो एक आसोलना फुटबॉल ग्रावंड आहा. ते ग्रावंड जायतीं वर्सां जालीं. ऑफिशियली जेन्ना एलक्यू गेल्लो तेजेर म्हाका आन्सर दिलो, तेजें इनॉग्रेशन जालें ना. पूण तो ग्रावंड जायतीं वर्सां चलता, पूण आयज तेजी कंडिशन, ताजें जें कंपावंड आसा तें पडलें आहा, तेजें ड्रेसींग रूम आहा, तेजें स्टँड आहा तेंय पडपाक पावलां. तेजें सिट्युएशन सामकें बॅड जाल्लें आहा. तेज भाशेन आमचो वेल्ली फुटबॉल ग्रावंड एक व्हडलो ग्रावंड, ऑलमोस्ट मोर दॅन 18 crores इन्वेस्टमेंट केला. 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा. आख्खो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जाल्लो बिल्डिंगाचो, पूण तो आयज तिंगा खेळपाक मेळना, कित्याक तिंगा टर्फ घायलो ना. फकत बिल्डींग रेडी जाल्लें आहा, पूण ताजो टर्फ जालो ना. तेजें सेकेंड फेज आजून पासून स्टार्ट जालो ना. तेज भाशेन स्पिकर सर, आमचें एक सांजेदी आरेलांकूय एक ग्रावंड जो चालू जाल्लो आहा, फावंडेशन जालां, काम चालू आहा, तें सामकें स्लो चलता. तें कंप्लीट फास्ट जावपाक जाय. स्पिकर सर, तेज भाशेन चिंचोणी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स एक प्रपोज केल्लें आहा. ती फायलींतूच आसा, आजून तें मुखार पावलें ना. ताचें आमच्या बजेटांत तेजें प्रोविजन दवरपाक जाय आसलें. स्पिकर सर, आमची रिवर साल आहा, तेज भाशेन आमची अरेबियन सी आहा. रिवर साल आमकां मावता हिंगा मेवता बेतलांक. सो आनी जायते आमचे नुस्तेकार फिशींग म्हणजे आमचें मेन. जायतो लोक तेजेर डिपेंड आहा रिवर सालाचेर, रिवर सालाचे आनी अरेबियन सीयाचेर. सो बिकॉज थिंगा एक कुडबॉन डाकूय आहा, जेटी आहा, पूण थिंगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आहा तो सामको पाड जाल्लो आहा. ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना. जायतीं वर्सां जाय थिंगा कोण स्पेशली मिनिस्टरूय थिंगा पावलो ना. थिंगा तें सॅनिटेशन आहा, जे जायते पावटी म्हाका रिस्पॉन्सूय दिल्लो आहा, रिप्लाय दिल्ली आहा, कितें ती सॅनिटेशन टॉयलेटूय पास जाल्ले आहा, पूण तें आजून पासून इम्प्लिमेंट जालें ना. जेटी आहा ती वर्कींग कंडिशनाचेर ना. जायतीं वर्सां जालीं ते ट्रॉलर झोनज, जे थिंगा ट्रॉलर झोनज आहात ते फकत थिंगा वेल्ले गांवचे न्हू, ते आहात ते वेल्डेचे आहात, आसोलना वेल्ली, आंबेली जावं कोलवा, बेनावली, वाजोड्डा, सगळे एरियाचे सगळ्यांचे ट्रॉलर्स थिंगा आहाय आनी ते थिंगा धंदो करताय. थिंगा ऑलमोस्ट सिजनाक 5,000 तरी थिंगा लेबर आसतात.
थिंगा तांचो एक डिमांड आहलो ट्रेनींग वॉल ते मावताचे जेन्ना आतां तांचे सिजन स्टार्ट जालें ती नॅरो जाता थिंगा वीथ ते ट्रॉलर्स भायर वचपाक ऑलमोस्ट 35 years जाले डिमांड घातलो आजून पासून तो काम स्टार्ट जालो ना सो हें तें जावपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्यूशन चिंचणी गांव एक धाकटीशी पंचायत आहा 11 वॉर्ड मेंबर्स व्हडली विलेज ती जायतीं वर्सां जालीं आनी फाटलीं अडेच वर्सां हांव फॉलोअप करीता हे पंचायत घराचें. सीएमान म्हाका जायते पावटी इन्शुरन्स पासून दिला की फाटल्या फायनान्शियल इयराक पासून स्टार्ट करलो पूण आजून तें जावंक ना. हांव मागतां आमच्या ऑनरेबल सीएमाक लागीं जें आमचें पंचायत घर चिंचणी आहा तें बेगीन स्टार्ट करचें म्हणून, कित्याक एक व्हडली इनजस्टीस जाल्ली आहा व्हडली चिंचणी लोकांक ती, कित्याक ते पंचायत घराचो जायतीं वर्सां जावन गेल्लीं आसा. सो स्पीकर सर, आतां लोक आतां लायटीचे लागून लोक जायते प्रॉब्लम्स सोदतात, त्रास काडटात. आमच्या गांवांत आजून वेल्डिंग पासून अंडरग्रावंड केबलींग जालें ना. सो हांव मागता हें अंडरग्रावंड केबलिंगाचें कामूय बेगीन जावपाक जाय म्हणून. तेजे भाशेन आमचें हेल्थ सेंटर आहा तांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडलें ना आनी आमचे सांजे जे आमचे प्रपोजल्स धाडले आहा तेवूय आजून मुखार पावले ना. सो हे डिमांड आसा, हे आमचे जे इश्यूज आसा ते हांव डिमांडा टायमार उलयतां इन डिटेल. तेजे भाशेन ट्रान्सपोर्टाचे आहा थिंगा आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हे इश्यू हांव आमच्या डिमांडा टायमार उलयतलो. Speaker sir, let me also highlight the futility of the budgetary exercise which remain on paper as only announcement, but more seriously the House is misguided by claiming that these announcements are fulfilled, when in reality they are not. Let me give one example of misguiding. In budget presented for the year 21-22, the scheme of academic chair and higher education was announced to establish 4 research chairs, mainly Chhatrapati Shivaji Maharaj, Vishnu Surya Vag, Pandit Jitendra Abhisheki, Lakshman Pai, but they have not been implemented. On the contrary, the action taken report on budget 2021-22 claim that, I quote, scheme for academic research chair has been approved by the government and published in official gazette. Chhatrapati Shivaji Maharaj Academic Research Chair has been established in Goa University. Assurance fulfilled, unquote. Speaker sir, I request Honorable Chief Minister to provide information about when these chairs are established. Who are the personalities appointed under each chair? How much fund for each of these chairs is given by the department to the institute to run this chair? Speaker sir, the Chhatrapati Shivaji Maharaja chair was the only one that was inaugurated, but at present is vacant. But there has been no activity under this chair for over a year. The other 3 chairs, named after famous Goan artists, and one among them was former Deputy Speaker of Goa Assembly, has not been established and is an insult to them that despite announcing them, this has been not established and thus depriving the students of theatre art, music and fine arts an opportunity to learn from experts in the field. I appeal to Honorable Chief Minister to operationalize these chairs, the honor the long pending budgetary provision. Speaker sir, the 2024-25 budget announced केला तेजेर उलयता आसतना data analytics cell and call center under planning and statistics department. Speaker sir, it is interesting to know that government has established a data analytics cell which is necessity. But what sort of infrastructure is provided to this team? So what they have collected, compiled and analyzed data from various government departments. I would like to know what exactly this data analytics cell has done. Sayampurna Goa program. Sayampurna program at the most may be termed as a self-centered program with no tangible outcome. How many Sayampurna Mitras are working in the village allotted to them on Sundays, allotted to them on Saturdays, and what work are they doing? I think we need an audit of this scheme. And Honorable CM should provide us statistics on what each of these officers are doing, how much support they receive from local representatives and other government departments, how much villagers have been benefited to this initiative. There is a mention of Sayampurna Bazaar portal.
And I feel it is a good idea to bring the village level women and other entrepreneurs and provide them a market. But what is the volume of trade and how is the distribution delivered of goods achieved? Is there any supporting platform for this initiative to make it a success? I'm not sure what is the exact purpose of Swarnpurna board and its budgetary allocation of rupees 10.50 crores. When several coordinating agencies are functioning, why is a need to have another board and added expenditure? Speaker, sir, Chief Minister Fellow Programachi Ulitasana is claimed to be a resounding success, but what is the achievement of these fellows? What is the tangible outcome of this scheme and how are the fellows recruited? Why was the requirement of written test to shortlist fellow relaxed? Speaker, sir, creation of dedicated cell for central scheme. On one hand, the government claims that a dedicated cell for central scheme is formed, but we see several consultants and middlemen are appointed by government in preparing DPRs and negotiating with the central government ministries for funds. I demand a white paper on how much appointments of consultants have applied to flow the inflow of central fund to Goa. Speakers of Sports and Youth Welfare, I already highlights केल्ल्या हांव मागता आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं आमची कामां आहात ती मातशें बेगीन मुखार वचची कित्याक ती आयडल आहाय. Information technology, Speaker sir, the e-governance project need a working day state data center, SDC. But for the last 2 years, the SDC, as revealed by the replies to my LQ, is non-operational. Facilities such as SDC, which has been created by spending huge amount of money, which is needed to ensure availability and security of government data and website is not being utilized, is a matter of shame for the government. I demand urgent attention to this issue. This department also implements many schemes, but unfortunately, many of these schemes are not working. I have been told that the scheme of providing skill-oriented course in the field of IT for ST students have been stalled and the payment has not been released to the centers that were running these programs. This is an injustice to this institute and they need fund to pay salaries to their staff. I also heard there is a move to avoid the contract of running training centers for STs to single party, which will also be an injustice to all the centers that have invested in creating infrastructure. Anyway, the errors of the bill of the training centers should be released at the earliest. Speaker, sir, environmental, what is the status of the new CZMP plan and when will it be completed? Speaker, time now, so 20 minutes, no? Speaker, sir, the government is playing flip-flop over the issues of proposed marina at Nausik Bamboli in Sant Andre, which is going to affect several villages. Locals and environmentalists have opposed the project. Despite that, government is pushing it using several loopholes in the recently annexed environment protection rule by central government. I urge the Home Minister, Honorable Chief Minister, to make a visit to the site and verify the ground realities and understand the effect of this project will have on the fishermen, local community, as well as marine life. Speaker, sir, official languages Official Language Act has recognized Devanagari Konkani as the official script and language. But Konkani is a widespread language and is spread from Konkan to Cochin. There are several scripts, including Devanagari, Romi, Kannada, etc., used to write Konkani. The historical and religious background shows that Romi script has been one of the most prominent scripts, which has huge body of literature and even several books. Script of theatre, stories, newspaper, website are using Roman Konkani. The whole of Catholic Roman church scripture are available in Roman Konkani, and even now it is being practiced. There were several primary schools teaching Roman Konkani some years back. All this going with almost no government support, and it shows that love towards this language and script. Hence, I urge government to remove this injustice made out to the language and community. Let us work together for the cause of Konkani by strengthening the language. We are not against
any other form of Konkani, but demanding equal status to Konkani, Romi Konkani. माननीय सदस्य श्रीमती लोबो. Speaker, sir, I am here to speak on the general budget which was presented during the last assembly session. Total budget size is rupees 26,855 for the year 2024-25. During this budget, major announcements were done by our Honorable CM. First and most prominent, what I feel, is Babu Saheb Bandodkar Memorial at Miramar renovation. Where our government is spending 10 crores. Ohe amcha chief minister and chitungna ki amchoch partyecho. But the thing is that the first chief minister of Goa has to be given his due. And to statue renovate korpak 10 koti dile. Teka lagon amcha honorable CM ang congratulate korta. Secondly, on amcha sogla government employees, they had this scheme of house and building loan first. In the middle only it was stopped. Now again, budget has been made up of 15 crores for this house and building loan for government employees. Third, I would also like to congratulate the our Chief Minister for this Mukhyamantri Hastakala Adunikaran Yojana, where are all the registered craftsmen, sogle je amche registered karyakar ha, they will be given 90% subsidy on the procurement of new equipments and modern machinery. So sogle amche karyakarank च्या नावान आमच्या सीएमांक देव बरें करूं म्हणटा तांकां 90% subsidy to buy any machinery which is all the registered craftsmen. Again, where mines are concerned, CM has said that he will be starting a sand mining policy. Sand mining policy ही अत्यंत गरजेची पॉलिसी सर. जेन्ना आमचो गोंयकार घर बांदूंक सोदता, आयज पासून आमच्या गोंयांत सँड मायनिंग पॉलिसी ना. आनी हे ट्रकवाले रातचे तांकां ट्रीप मारतात. आनी इफ वी गो टू बाय एक ट्रीप रेंव, इट्स अराउंड 10,000 per trip. Yeah, but sometimes it goes according to the 5 meters. I'm talking about 5 meters. 5 meters truck. And 5 meters truck, it is 10,000 and it goes on and on. I mean, as per the demand, and this is the minimum what I'm talking about. Yeah. So, आमच्या चीफ मिनिस्टराक हांव थँक यू म्हणटा इन एडवान्स आनी रिक्वेस्ट करता की सँड मायनिंग पॉलिसी ताणें वेग्याच्या वेग्यान करचें. आमचो गोंयकार ही कॅनॉट अफोर्ड दीस सँड टू बी बॉट एट दीस inflated cost. And I also thank under animal husbandry, College of Veterinary Science in the state. This will be set up, so I congratulate our CM. And Mukhyamantri Nustekar Bima Yojana, wherein the active fishermen will be provided insurance cover. This also has been a major announcement for fishermen. So, insurance cover benefit amcha नुस्तेकारांनी घेवचे म्हणून आमचे उलो. As far as environment is concerned, single window system for issuing NOC, permission for amplified sound, beach weddings and events, etc. But we don't have a policy for clubs. Amcha अंजुना गांवान कितें जाता, सगळे रेस्टॉरंट येयल्यात तितले they have taken bar and restaurant license and opened clubs there. आनी आमच्या वागातोर एरियान असले प्रॉब्लेम जाता, लोक बोबो आनी उयेल्यो घालतात, because after 10 o'clock, after 10:30, it's
goes on till morning 6, 7, 8 sometimes. So this noise pollution is just out of control in Bhagator area at least. So a club policy pun kadchi, if need be, where the government also will get some revenue, and the panchayat first only will come to know whether this will be a club, whether this will be a bar and restaurant. Because right now, as I said, most of the restaurants, they're taking bar and restaurant and running a club there illegally. And it's become a mess when the season starts, and off season also it's the same. So a club policy also, if it is done, it will be good for the panchayat first only to know whether it will be club, for the people to know. Under Mukhyamantri Kala Vriddhi Samman, CM has announced awards to felicitate 10 artists per year. So I congratulate Honorable Minister and CM too. Under Animal Husbandry, Stray Cattle Management Scheme, under which grants will now be directly released to the Goshala. Sarpanch asthana ugda aसा, आमचे 7-member panchayat and C category. So we didn't have funds to send this stray cattle to the Goshala because they used to charge quite a lot. And आमच्या CM खरेंच thank you म्हणटा. This will be a big relief to all the panchayats. So कित्याक ही जेन्ना जानवरां, especially the stray cattle, they sit on the road and they create havoc for the traffic. And especially the tourist spot, tourists, they don't even know that a cow or cattle is sitting there. And they meet with an accident. आणि accident जालो म्हणटकूच ambulance येता आणि त्या टुरिस्टाक नाल्यार मनशाक घेवन वयता. What about the cattle who is dying there? There is nothing to be this. So हे animal husbandryचे under हांव सगळ्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतले की हे सगळं मेमोरंडम सगळ्या गौशाळां कडेन तुम्ही सायन करचे म्हणून. थँक्यू प्लीज स्पीकर सर. माननीय सदस्य श्रीमती जेनिफर. Speaker sir, I rise to support the budget put forth by the Honorable Chief Minister for the state of Goa for 2024-25. I feel it's a very comprehensive and realistic budget to the tune of 26,855 crores and shows a revenue surplus of 1,704 crores. The budget, I feel, is a reflection of the collective vision, priorities, and commitment of the government for growth, with several new budget allocation and initiatives that have been proposed to be implemented this financial year. The government of Goa is committed to work for the betterment and welfare of its people. The Viksit Bharat Sankalp Yatra has covered every village, panchayat, and municipal ward in the state, and these efforts have led to 100% saturation in majority of the flagship schemes of the government of Goa. After resounding success of the Swayam Purna Goa 1.0, the Swayam Purna Goa 2.0 was launched, where special drives were undertaken at the panchayat, municipality, in coordination with departments and Swayam Purna Mitras, and over 15,000 residents benefited through these special drives. The government has also launched the Swayam Purna Goa e-Bazaar, which provided a major platform to the local artists, craftsmen, especially the Mahila self-help groups, to showcase and sell their products. Under the able guidance of our Honorable Chief Minister, we have seen much needed infrastructure develop in the state, like roads, bridges, hospitals, health centers, dispensaries, upgradation of existing schools, public transport, skill development, IT infrastructure, the setting up of new educational institutions, entrepreneurship, digitization of records and online services, and an array of sports and national business and cultural events across Goa, which not only promotes Goa as a tourist state, but also provides an opportunity to local residents to participate and learn and explore new possibilities.
Under the Mukhya Mantri Nussekar Yojana, which was a much required budgetary provision as it will benefit a large number of fishermen in the state. Under this provision, the insurance cover for fishermen who are prone to accidents at sea due to the rough weather and natural calamities will be provided, providing a security to the family. In addition, the proposal to provide Matsya Vahinis, which are eco-friendly movable fish kiosks, to fishermen will also benefit the fishing community at large. The sand mining policy, which is a good step towards regularizing illegal sand mining and regulating the price of sand, which is so high and not affordable for the common man. Then another one which is of importance is allotment of plots of 100 square meters with increased FAR for the scheduled tribe and the EWS beneficiaries. I welcome the decision of the Honorable Chief Minister to implement a uniform budget plan for each assembly constituency with an annual allocation of rupees 40 crores. This will help each MLA to prioritize and undertake development works in their constituency for the benefit of the people. The EV vehicles, which have a low emission and are much better for the environment, the electric vehicle revolution is here, and I'm glad that the government has made a budgetary provision of 25 crores as a subsidy to push consumers towards using this mode of transportation. In addition, addressing the need to upgrade the public transportation, the decision to revamp the entire Kadamba fleet by battery-operated EVs at a cost of 700 crores will also boost public transportation, passenger service, and also save the environment. In the animal husbandry, another stride in terms of advancement in the state is a proposal to set up a college of veterinary services. A lot of students who wanted to pursue this particular stream had to leave the state and go because we had no college here. It was a burden, financial burden to the parents, and plus being away from home. Setting up of this college will highly benefit a lot of students in the state. The department also should implement the muzzle identification tag for cattle. It is much required step to manage stray cattle menace, especially in the rains, and also the stray cattle on the road. This would highly reduce accidents. And also the grants given directly to the Gaushalas under the stray cattle management scheme will help them to plan and work effectively. They are doing a very good job now, but I think at some times they don't have proper equipment, so this will help them a lot. A social welfare, introduction of Chief Minister's Scholarship Portal, which will ease the process of disbursement of scholarships to students, which is another new step towards digitization. It is also a very heartwarming decision to refurbish and renovate the old age homes under Providoria. Several old age homes are in very bad condition and need immediate attention. It is imperative for the government to look after the elderly and provide them with a comfortable living. Such homes offer a sense of belonging and community to the elderly who live without their families. In addition, there's also a need to provide proper facilities for people with disabilities, like ramp access for wheelchairs, user-friendly washrooms, and lifts that can accommodate wheelchairs and stretchers. It is imperative that the building, both private and government, have the required facilities to accommodate and help people with disabilities. The budgetary provision to provide 90% subsidy on the procurement of new equipment and machinery to boost handicraft and textiles and coir to the Mukhya Mantri Hastakala Adunikaran Yojana, which focuses on enhancing the quality of the product and improve the productivity. This incentive will encourage the artisans to continue their traditional art, which has been passed on to them through generations. Skill development plays a very crucial component for the students towards their professional success. It contributes to their holistic growth, employability, adaptability, and self-confidence. It is the process of improving specific skills to be more efficient and effective
when you perform a task. The department has signed several MOUs with institutions which impart skill training and provide dual certification programs to students, which will increase their chance of employment in relevant sectors and increase productivity. 1 minute. Fire and emergency. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. the motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker, sir, fire and emergency. The total allocation for fire and emergency services stands at 140.98 crores in order to strengthen the disaster response force. In addition, several new fire stations are to be completed later this year, which will be equipped with the latest firefighting equipment to tackle hazards effectively. This is a very welcome decision by the government, as the fire brigade is usually their first responders. Archaeology. Keeping in mind the importance of safeguarding our heritage structures, several new works are to be undertaken. For example, the development of the Chandor as a heritage village, restoration of the Shapora Fort, restoration of Kabde Ram Fort, and several more which will protect our heritage. The government, through the Goa online portal, has over 120 services which can be availed by citizens from home. Various new additions have been made, including house tax collection, trade tax collection, issuance of income and residence certificate, birth and death certificates. Just one point. The Khelo Goa centers. We have a good number of sports persons who are talented, and with these Khelo centers and guidance of the Honorable Minister and the CM, we will be able to identify and nurture sports persons from a very early age. And it will strengthen the ecosystem and provide better training and coaching for the sports persons. I would like to thank the Honorable CM for presenting a very holistic budget. Thank you, Speaker, sir. माननीय सदस्य श्री केदार नायक. Speaker, sir, I rise to speak on the general budget for the year 24-25 presented in the House. Speaker, sir, Honorable Prime Minister's dream of making Atmanirbhar Bharat and walking on his footsteps, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant is working hard to make our Goa Swaympurna. I feel with the balanced and people-friendly budget, we will soon achieve the dream of making Goa Swaympurna. Speaker, sir, with the budget provision of 3,999.10 crores for Electricity Department, Saligaon substation on the Saligaon plateau. Speaker, sir, there was our estimated cost of rupees 350 crores. या सबस्टेशनाक सँक्शन जालेले आसा. वो project एक long pending project. This is pending for last 10 years. And the budget provision is made of 350 crores in this budget. I really thank Honorable Chief Minister for giving us such a huge substation in Saligaon. Speaker, sir, during peak hours, during tourist season, the coastal areas experience regular low voltage and power cuts due to high electricity demand. Once this substation comes, the power issues in the entire area will be resolved. Speaker, sir, this will benefit not only my constituency, but entire Bardesh Taluka. Speaker, sir, तशेंच जवळजवळ 50 crore, around 50 crores has been sanctioned for underground cabling to Saligaon constituency. आणि म्हाका दिसता आमची एंटायर कन्स्टिट्युएन्सी जर पळोवंक गेलो आयज जाल्यार हाय टेन्शन जी वायर आसा ही सगळी अंडरग्राउंड केबलिंग जालेली आसा. रेग्युलर ड्युरींग monsoon season, स्पीकर सर, पावर कट इशू
जो आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक हिट जातालो वो मॅक्झिमम इश्यू जो आसा वो सॉर्ट आउट जाल्लो आसा. नवे ट्रान्सफॉर्मर्स, रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड पोल्स, न्यू कंडक्टर्स, हे सगळे म्हाका दिसता ह्या बजेटान इतलो हे दिला, ह्या बजेटाक इतलो प्रायोरिटी दिल्या म्हणून हे जे इश्यूज जे आसा हे मॅक्सिमम इश्यूज जे आसा आमच्या कन्स्टिट्युएंसीतले सॉर्ट आउट जालेले आसा. रिन्युएबल एनर्जी. Speaker sir, budget provision of 25 crores for subsidy of electric vehicles. म्हाका दिसता आमी जेन्ना ही सबसिडी लोकांक दिता, आमी लोकांक एनकरेज करता की EV कार्स घेवच्यो, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेवच्यो आनी आमची ग्रीन एनर्जी आमी म्हणटा ही आमी प्रमोट करची. जेन्ना ग्रीन एनर्जी आमी म्हणटा, आमी सायमल्टेनियसली आमचो जे एनवायरमेंट आसा, वी हेल्प आवर एनवायरमेंट बाय रिड्युसींग एअर पोल्युशन आनी हेजो भरपूर फायदो म्हाका दिसता आमकां आमच्या स्टेटीक जाता. रिवॅम्पिंग ऑफ एंटायर कदंबा फ्लीट by operating electric vehicles through IIT Global Alumni Hub at the cost of 700 crores. This step is welcome as it will reduce transport cost and help the environment by lowering pollution. हे जे नवे स्टेप आमच्या सरकारान घेतलेलो आसा आमी सगळे जाण वेलकम करता. फक्त हांव सांगूंक सोदतां की ह्यो ज्यो EV बसीस आसा ह्यो थोड्यो बसीस आमच्या स्कुलांकूय दिवपाची गरज आसा. चडशा स्कुलांक म्हाका दिसता भुरग्यांक अजून पासीस मेळिल्ले ना आनी कंटिन्युअसली तेंची पेरंट्स आमचे कडेन म्हणजे सगळे MLAs जावं मिनिस्टर जे आसा ह्या सगळ्यां कडेन कंटिन्युअसली वचत आसा. सो जेन्ना ह्यो EV व्हेकल्स येता तेन्ना म्हाका दिसता प्रायोरिटी दिवन थोड्यो व्हेकल आमी सगळे स्कुलांक दिवपाची गरज आसा, जे करून स्टुडंटाचो जो इश्यू आसा स्कुलान वचपाचो हो सॉर्ट आउट जातलो. Because a budget provision of 2,976.55 crores is allocated to PWD, increased by 10.75% compared to last budget. म्हाका दिसता येदो एक मेजर बूस्ट आमच्या स्टेटीक मेळटलो. This will benefit our state by constructing new roads, नवो infrastructure, नवे bridges, नवे buildings. म्हाका दिसता हे सगळे बेनिफीट आमच्या स्टेटीक मेळटलो. Hot mixing of roads in Saligaon and across Goa will benefit every Goan. The priority of the government is to deliver good roads, drinking water and electricity. आमचो सरकार रस्त्यांक, ड्रिंकींग वॉटर, पिवपाच्या उदकाक आनी इलेक्ट्रिसिटीक प्रायोरिटी दिता आनी म्हाका दिसता हे सगळे ह्या बजेटान रिफ्लेक्ट जाता. स्पीकर सर, म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन एक 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट दिला which is on the final stage. Approximately 90% काम ह्या 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे कंप्लीट जाला, फक्त 10% उरला. म्हाका दिसता जेन्ना हो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कंप्लीट जातलो तेन्ना सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सी आनी आमचे नेबरींग पर्वरी कन्स्टिट्युएन्सी जावं, कलांगूट जावं आनी अनेक भारताच्या भागांक हेजो भरपूर फायदो जातलो. आनी जो बजेट आमी एलोकेट केला हेजो सगळ्याक आमकां हेजो फायदो सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीनी पळोवंक मेळटा. OHR टँक सँक्शन्ड एट पिलेर्ना प्लेटो ह्या वाठारान सदांच उदकाचो प्रॉब्लम आशिल्लो आनी ऑलरेडी हेका वर्क ऑर्डरी दिल्लेली आसा आनी हे बेगींतले बेगीन OHR प्लांट जो आसा पिलेन प्लेटो हो जेन्ना कंप्लीट जातलो म्हाका दिसता त्या वाठारांतलो मॅक्झिमम जे वॉटर रिलेटेड इश्यू आसा हे सुटावो जातलो. I thank Honorable Chief Minister, who is also a PWD Minister, for sanctioning all these projects in my constituency. Speaker sir, provision for MLA-led fund for all 40 constituencies. आमकां जवळ 2.5 CR MLA-led फंडाच्या मार्फत आमकां दिल्लो गेलो वता आनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन ज्यो प्रायोरिटीचेर आमकां कामां घेवंक जाय म्हाका दिसता ह्या आपल्या आमदार आपल्या लोकांक वांगडा जावं पंचायती वांगडा डिस्कस करून म्हणजे प्रायोरिटी कितें आसा कन्स्टिट्युएन्सीची हितून आमकां 2.5 कोटीचो वर्साक जो MLA-led फंड आमकां एलोकेट केला हेजो आमकां भरपूर फायदो जाता. स्पीकर सर, द प्रोविजन ऑफ 670 crores to WRD डिपार्टमेंट, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हो एक इम्पॉर्टंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा आनी म्हाका दिसता हेका जेन्ना 670 crore एलोकेट केला, this will help us to take up all the pending works on a priority basis. Speaker sir, raw water pipeline from Tilari to Kalangut reservoir वो आता ऑलमोस्ट 90% कंप्लिशनाचेर पावलो आसा
आनी जे करून जेन्ना हो कंप्लीट जातलो हांव आनी एकदां सांगता की आमच्या सगळ्या वाठारांतलो उदकाचो इशू आसा हो सुटावो जातलो. WRD डिपार्टमेंट शूड ऑल्सो फोकस ऑन वॉटर हार्वेस्टींग. आमचे सद्याक ज्या तरेन आमच्या स्टेटीन पावस पडटा, सरप्लस पावस आमकां मनसून आमच्या स्टेटीन जाता आनी हें उदक जें आसा हें सगळें आमच्या ड्रेनींच्यान परतें रिवरांनी चल्लें. सो ताका लागून म्हाका दिसता वॉटर हार्वेस्टींग आमकां करपाची गरज आसा. एवरी लोकल बॉडी आसा तेंचे कडेन अवेरनस आमकां व्हरपाक जाय. सकयल्ल्या स्तरेचेर जर आमकां हो अवेरनस व्हेलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी वॉटर हार्वेस्टींग जें आमी करतले दीस वील हेल्प अस टू प्रिजर्व वॉटर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. आनी हें जर केलें जाल्यार आमकां एग्रीकल्चर, गार्डनींग आनी हावज होल्ड ह्या सगळ्या कामांक हें उदकाचो आमकां फुडें फायदो जातलो. स्पीकर सर, a budget provision of 15.30 crores is made in Salegaon constituency through GSIDC. एक मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स आमकां पिलेन गांवान GSIDCच्या मार्फतान दिलेलो आसा. आनी पिलेन बींग अ सेंट्रली लोकेटेड विलेज इन अ कॉन्स्टिट्युएन्सी, हितून ह्या प्रोजेक्टान जवळ जवळ 1000 लोकांचो हितून एक हॉल आसा. आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेज्या पयलीं कसलो एक हॉल नाशिल्लो आनी आमकां नेबरींग आमच्या लोकांक नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचचें पडटालें. जावं तें पब्लीक गॅदरींग आसूं, जावं तें लग्न आसूं, जावं कसलें फेस्टिवल कितें सेलिब्रेशन आसूं, आमकां सदांच फुडल्या आमच्या नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून आमकां हॉल पळोवचो पडटालो. पूण आय थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, हू इज ऑल्सो अ चेअरमॅन ऑफ GSIDC, who has sanctioned this much needed multi-purpose complex in my constituency. Speaker sir, online services, panchayat and zilla panchayatin, एक मिनिट आमी घेता स्पीकर सर. ऑनलायन सर्विसीस ऑफ हाऊस टॅक्स, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनाची NOCs, बर्थ सर्टिफिकेट, ह्यो सगळ्यो जेन्ना ऑनलायन जाल्यो म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक हेजो फायदो जाल्लो आसा. दीस हॅज ऑल्सो रिड्यूस करप्शन अप टू सर्टन लेवल. तूं घरान बसून आपल्याक ह्यो सर्विसीस तूं घरान बसून घेवंक शकता. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, जे ऑनरेरियम पंचायत मेंबर्स आनी जिल्हा पंचायतींक वाडयल्ले आसा, हे सगळे लोकल बॉडीज आनी जिल्हा पंचायत मेंबर्सांनी एप्रिशिएट केला. म्हाका दिसता हो एक बरो स्टेप आमच्या गव्हर्मेंटान फुडें व्हेला. स्पीकर सर, द कॉन्सेप्ट ऑफ स्वयंपूर्ण मित्र इन लोकल बॉडीज, एक स्वयंपूर्ण मित्र जेन्ना एवरी सॅटर्डे लोकल बॉडीन वता आनी त्या पंचायती कडेन त्या पंचायतीक एक्टीव करता, त्या पंचायतीच्या लोकां कडेन उलोवप करता आनी ज्यो स्किमी आसा ह्यो स्किमी लोकां कडेन पावोवपाक सोंप्यो करता. जावं ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक लागून EDC लोन आसूं, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, PMRY, ह्यो अनेक स्किमी ज्यो आसा म्हाका दिसता ह्यो आमी जेन्ना प्रमोट करता थ्रू स्वयंपूर्ण मित्र, आमी आमच्या हितून एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची जी आमकां एक चान्स मेळटा, म्हाका दिसता ह्या स्वयंपूर्ण मित्राच्या थ्रू आमी आमच्या लोकल बॉडीजां कडेन आमच्या लोकां कडेन पावयता. स्पीकर सर, बजेट प्रोविजन ऑफ 2121.86 crores for health will provide high quality facilities for Goans. Speaker sir, last thing I get down. Speaker sir, the Goa government has always given priority to public health. हेल्थ इन्शुरन्स DSSY कार्ड जेन्ना आमी आमच्या लोकां कडेन दिता हेजो म्हाका दिसता भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जाल्लो आसा. गरीब लोक जेका केन्ना प्रायवेट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेवपाक एक ताण येतालो, त्रास जातालो, आयज ह्या स्किमीक लागून, ह्या कार्डाक लागून आपूण आपल्या फॅमिलींतलो कोण दुयेंत पडलो जाल्यार गरीबांतलो गरीब मनीस गव्हर्मेंट दितून मेळटाच त्या प्रमाणे प्रायवेट हॉस्पिटलानूय हेजो आमकां उपचार करपाक मेळटा. बिकॉज सर, गोवा मेडिकल कॉलेज इज अ सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल which is giving best services, health services to the people of Goa with experienced top performing doctors who have successfully treated the people of Goa. Earlier patients had to travel outside state, but now GMC treats सगळ्यो जे हें आसा सिकनस आशिल्ले हेजे उपचार आयज आमकां आमच्या स्टेटीच्यान भायर वचनासतना म्हाका दिसता आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज हितून सगळ्या आजाराचो उपचार जाता. एका लागून हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक कॉम्प्लिमेंट करता. स्पीकर सर, विथ दिस आय कॉंग्रॅच्युलेट एंड कॉम्प्लिमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फॉर प्रेझेंटींग अ रियलिस्टीक एंड पीपल फ्रेंडली बजेट फॉर year 24-25. Thank you. माननीय सदस्य जीत आरोलकर. Speaker sir, I rise to speak on Goa budget for 2023-25 presented by our Honorable Chief Minister, 24-25.
Speaker sir, I congratulate Honorable Chief Minister for presenting the budget for common men of Goa. Speaker sir, ह्या बजेटान स्पेशली ह्या बजेटान आमकां खरेंच आमी धन्यवाद म्हणपाचे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी मेजर जो एलोकेशन आहा फंड्सांचो तो पावर, हेल्थ, एज्युकेशन, PWD हेचेर फोकस चड केला. तशेंच आमी पळयतात कितलेशेच स्कीम आमच्या सरकारान आयज केल्यात लोकां खातीर, बारीक सामान्य लोकां खातीर, आनी ते स्कीम करता आसतना सदांच गव्हर्मेंटाक आपलो बजेट प्रोविजन करचो पडटा आनी तो प्रोविजन करता आसतना सदांच चिंतूंक जाय बाबा बाकीच्या डिपार्टमेंट एलोकेशन जे करतात ते सफिशियंट आसा की ना. पूण आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर बऱ्यापैकी म्हाका दिसता काम केलां, कित्याक वेरियस इतले स्किम्स वाडोवन सुद्दां टॅक्सीज म्हणटात ते खंयसर टॅक्स म्हणटात ते इनक्रीज ऑफ टॅक्स खंय करूंक ना. सो धन्यवाद म्हणटा तांकां हे मेजर स्टेप कॉमन मॅना खातीर घेतला म्हणून. तशेंच आय कॉंग्रॅच्युलेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर प्रेझेंटींग द रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट. ऑल्सो इनक्रीज इन द ग्रोथ रेट ऑफ GSDP 13.87% and per capita income rupees 7.64 lakhs as per compared to last year. Special assistance from center. Speaker sir, आमी सदांच म्हणटात आमी जे सरकार आहा ते डबल इंजिन सरकार आनी केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार हे मेळोन हे बऱ्यापैकी सरकार चलयतात. आनी केंद्र सरकारान आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज सक्सेसफुली म्हाका दिसता 750 crores तेंच्यांनी ऑलरेडी आमकां गोंयान रिसीव म्हणजे मेळ्ळेले आसात. आनी तशेंच 1506 crores येवपाचे आहात. सो म्हाका दिसता हेच्या हेतून आमच्या गोंय राज्यान म्हाका दिसता डेव्हलपमेंट, मेजर डेव्हलपमेंट हे बजेटान जावं शकता. PWD increase in allocation of by 10.75%. That is 2,976.55 crores. मेजर डेव्हलपमेंट हांव सगळ्या आख्या गोंयचे उलयना पूण म्हाज्या मतदारसंघाचेच उलयता. मेजर डेव्हलपमेंट म्हाज्या मतदारसंघान तेंच्यांनी लास्ट इयरूय बऱ्यापैकी म्हाका म्हाज्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंटा खातीर अंडर PWD जायते डेव्हलपमेंटाचे बजेट दिल्ले आहा. पूण हे फावट तेंच्यांनी वायडनींग एंड हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फ्रॉम चोपडे टू केरी 46.18 crores. Widening and hot mixing of road from Pernem to Arampol, rupees 31.89 crores. Widening and hot mixing of roads from Pernem to Agarwada, rupees 21.55 crores. Widening and hot mixing of various roads in Mandre constituency, that is rupees 23.99 crores. Speaker sir, total ह्या वर्साच्या एन्युअल बजेटान म्हाका आमच्या मतदारसंघा खातीर PWD अंडर 123.61 crores हे आमकां दिल्ले आहात. हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक येदो व्हडलो म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ हो आमचो टुरिस्टीक बेल्ट आनी हांगासर आख्ख्या संवसारांतल्यान लोक येतात आनी संवसारांतले म्हणजे सगळे येतना आमकां पयलीं आमच्या टुरिस्टांक आमी म्हणटात अतिथी देवो भव. आयज ते जेन्ना येतात तेन्ना तांकां बरे फेसिलिटीज म्हणजे हे रोड्स बरे रोड आसपाक जाय. कित्याक आमी ह्या वर्सा म्हणजे लास्ट बजेटाक जे रोड्साचे इंटरनल रोड काही गांवांनी आमी हॉट मिक्सिंग केले. थंयसरल्या स्थानिकांनी म्हाका सांगलेले गेली 15 वर्सां हांगा डांबार सुद्दां पडोंक नासले. अशी परिस्थिती येयल्ली. म्हटलां गांवान आमी वाड्याचेर केन्ना हॉट मिक्सिंग घातलां अशें म्हटलेलें आहा. 15 वर्सां उपरांत हांगा डांबार पडला. खरेंच तुमचे धन्यवाद म्हणटा की तुमी इमिजिएटली हांगासर डेव्हलपमेंट म्हणजे रोड्स डेव्हलप जावपा खातीर मदत करतात. रिपेर ऑफ गव्हर्मेंट स्कूल आगरवाडे रुपीज 1.49 crores. हे तुमकां खबर आसतलें हे स्कुलाची मेजर इश्यू हा कॉलेप्स जावपाक पडला आनी तुमी इमिजिएटली टिमूय तुमची धाडल्यात आनी धन्यवाद म्हणटात की तुमी हे बजेट 1.49 crores ते स्कुला खातीर प्रोविजन केला. पोरवोरी एलिवेटेड कॉरिडोर रुपीज 641.46 crores. म्हाका दिसता ह्या प्रोजेक्टान पोरवोरी जो प्रोजेक्ट घेतला तेतून म्हाका दिसता नॉर्थ गोवान मेजर रिलीफ ट्रॅफिकेक जातले. जे ट्रॅव्हल करतात लोक तांकां खूब त्रास जाताले आनी ह्या प्रोजेक्टान तो प्रॉब्लम म्हणजे ट्रॅफिक जॅम जे जाताले ते आनीक जावचे ना. रुपीज 40 crores ऑल ओवर आमकां आमदारांक MLA फंडा अंडर 40 crores तेंच्यांनी एलोकेशन केल्ले आसा. स्पोर्ट्स स्पीकर सर खरेंच बरें दिसता की
स्पोर्ट्स म्हटल्यार एज अ स्पोर्ट्समॅन म्हाकाय दिसता की प्रत्येक गांवांनी एक ग्रावंड जावचे, आपल्या मतदारसंघात बऱ्यापैकी स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज जावचे. आनी खरेंच दूख दिसता मांद्रे मतदारसंघात आयज कितलीं वर्सां येदे व्हडले लिडर्स जावन गेले, सगळे गोंयचे मुख्यमंत्री जावन गेले, पूण मांद्रे मतदारसंघ आमी नंबर 1 म्हणटा, म्हणजे पयलो रँकींग, म्हणजे सुरवात जाता मांद्रेच्यान. आनी आयज थंय आमच्या युथांक यंगस्टरांक खेळपा खातीर फॅसिलिटीज ग्रावंडाचे ना. जस्ट बश्टे 1-2 ग्रावंड आहा पूण कसलेच फॅसिलिटीज ना. पूण आयज आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्यान हांगासर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मांद्रे हे हांगासर घेतला. ते खेलो इंडिया अंडर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 50 crores एलोकेशन आहा तेका. फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस स्पीकर सर, टोटल एलोकेशन आख्या फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसाक 130.98 crores हे आख्या गोंयभर दिला. तशेंच खरें बरें दिसता कित्याक फायर फायटर्स आमचे आहात, फायर स्टेशनाचेर जे लोक काम करतात, म्हणजे आपले नो डावट ते ड्युटी करता पूण ओन रिस्काचेर तांकां रिस्कूच आसता. तांकां बरे इक्विपमेंट्साची गरज आसता, लेटस्ट टेक्नॉलॉजी इक्विपमेंट्स गरज आहा. आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां हे बजेटान 28 crores फॉर न्यू इक्विपमेंट केला. खरेंच एक बरी गोश्ट आसा ही. तशेंच पेडण्यान फायर स्टेशन जे आहा ते पयरूय म्हटलेलें हांवें, BDO ब्लॉक आहा थंयसर त्याच बिल्डिंगान फाटल्यान एका 2 रुमांनी ते थंय फायर स्टेशन कितलींशींच वर्सां चलयतात. सो तेका लागून न्यू फायर स्टेशन हांव इतलेंच मागोवंक सोदता. न्यू फायर स्टेशन डेफिनेटली बरी हे आहा, पूण म्हाका दिसता EMC तुवें EMC आहा थंयसर एक बिल्डींग रेडी आहा आनी थंय इमिजिएटली आमकां फायर स्टेशनूय शिफ्ट करपाक मेळूं शकता. तशेंच पंचायतीक टोटल 13.15 crores बारीक सामान्य पंचायती जे आहात, जे फायनान्शियली विकर सायड आहा, तांकां 13.15 crores एलोकेट केल्ले आहा. तशेंच वेरियस जे कम्युनिटी हॉल्स जावं, पेवर्सींग जावं, प्रोटेक्शन म्हणजे गटर्स जावं, नालाज जावं, ताका लागून ऑलमोस्ट 17.49 crores हे सँक्शन केल्ले आहात. टुरिझम एलोकेशन, टुरिझम डिपार्टमेंटाक खरेंच आयज टुरिझम डिपार्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन टुरिझम बूस्ट जावपाक जाय. ताका लागून बरे फॅसिलिटीज जाय, टॉयलेट, चेंजिंग रूम, पार्किंग हे इम्पॉर्टंट आहात सगळ्या बीची कोस्टल बेल्टाक. ते हे बजेटाक 255.20 crores हे आयज टुरिझम डिपार्टमेंटाक एलोकेट केल्ले आहा. तशेंच होम स्टे एंड ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट पॉलिसी ही इम्प्लिमेंटेशनाक चालू आहा. आनी हे जायत जाल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कोस्टल बेल्टाक आयज तुमकां खबर आसतलें हरमला जावं, मांद्रे जावं, हे इश्यूज सदांच रेज जातात. आनी आयज खंय तरी कंट्रोल म्हणजे खंय तरी कायदो हाडपाची गरज आनी हेतून म्हाका दिसता चडसो बेनिफीट जातलो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 3,999 crores हे एलोकेट केल्ले आहात. आयज हांव धन्यवाद परत एकदा चीफ मुख्यमंत्री एक जालें लास्ट की हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान इतलो बजेट केला, कित्याक आमचे 2 गांव उरल्यात अंडर केबलिंग करपाचे 22 कोटीचे, ते हांगासर घेतलेले आसा. सो लास्ट उरला तो WRD टोटल 670 crores एलोकेट केल्ले आहात. सो हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या मुख्यमंत्र्याक की तेंच्यांनी इतले हे आमकां हे बजेटाक घेतला आनी अशेंच फुडें गोंयचे बरें कार्य सुरवात चालूच दवरतले. धन्यवाद. माननीय सदस्य एल्टन बाब. जीत बाब, तुका CM मागीर रावता हांव, कित्याक तुवें चड हें केलां, तुका 2 फावट आतां दाखयल्लो. स्पीकर सर, आय रायज टू वयर दिले म्हाका कितें दिलें तें सांगत मरे हांव, कांय दिलें ना. स्पीकर सर, आय रायज टू स्पीक ऑन द बजेट प्रेजेंटेड फॉर 2024-25. स्पीकर सर, म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटीज लायक वॉटर, लायट, इलेक्ट्रिसिटी, रोड्स, टॉयलेट्स, हेल्थ, एड्युकेशन हें गरजेचें. आनी आमगेल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान संपूर्ण गोवा हो प्रोग्राम केल्लो विलेज पंचायत वायज. ऑलमोस्ट 79 पंचायत वर कवर्ड. इनिशिएटीव इज गुड, विचार बरो आहे, बट पीपल, कॉमन लोक सॅटिस्फाय ना. आय टेल यू वाय. स्पीकर, ऑनरेबल आमगेलो प्रायम मिनिस्टर विकसीत भारत ही यात्रा केल्या आनी आमगे गोंयच्या सरकारान ही विकसीत भारताचे ऑलमोस्ट एंटायर गोवा म्हाका दिसता पावयल्या. बट विकसीत भारताचे जे मेन मुद्दे कितें आशिल्ले ते हायलायट जालेय वो म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एडवर्टायजमेंट चड जाला हें आमी चोवपाक गरजेचें आहा. सो दिस इज वन थिंग आय वॉन्टेड टू bring to your notice. Speaker sir, health, when we talk about health sector, 2,121.86 crores have been allotted. Investment in healthcare infrastructure is need of the hour. Speaker sir,
आज तरी तूं हॉस्पिटलान चोयल जाल्यार शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स, गुड डॉक्टर्स, नर्सीज, हेल्थ स्टाफ, sort of equipments, X-ray machines are not there. When I speak about my Kepen constituency, म्हाका दिसता केपें जे आमगेले हेल्थ सेंटर्स आहाय हिंगा बाळ्ळी आनी आमगेल्या केपें टावनाक फाटीं एक मुद्दो आयलो, व्हडलो इश्यू जालो, इवन इट केम ऑन द प्रेस. थिंगा एक्सरे मशीन चलना आहले, बट द हेल्थ ऑफिसर हू इज देयर वॉज व्हेरी कॉपरेटीव. ही केम एंड मेट मी आनी हें तें सॉर्ट आवट करता म्हणला. माय रिजन इज वॉट तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार हेल्थ सेक्टरान 2121 दिले क्रोर दिले. म्हाका दिसता दिस इज नॉट सफिशंट आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हितूंक आनीक फंड वाडोवचो. दिस इज माय कन्सर्न. 2021 पावनाय मरे पावल जाल्यार हुंय. स्पीकर सर, लास्ट टायम आय रेज द इशू इन आमगे केप्यान काणकोणे तुकाय लागता आनी हे किडनी फेलियर्स, दिस इशू हॅज टू बी एड्रेस on urgent basis आनी तेजेर म्हाका स्टडी करपा लायिल्लें. बट इन दीस नथींग हॅज बीन रेज, कांयच बरयलो ना. दीस हॅज टू बी डन ऑन अर्जंट बेजीस. आमगेले जे किडनी फेलियर्स काणकोण आनी केपें एरिया हे मातशें एड्रेस करपा जाय. स्पीकर सर, आमी म्हणटा हेल्थ सेंटरान 2021 क्रोर दिलोय. म्हाका दिसता आय हॅव गॉट अ रिपोर्ट सेईंग दॅट GMC फार्मसी आहा ती हुंय लीक जाता 3-4 रोस जालीं आनी स्टाफ कंटिन्युअसली हिंगासून ऑन थिंग ऑन मेडिसीन घाताय, सायडीन थिंगसोन थिंग शिफ्ट कोताय मेडिसिना, so that the medicines don't get spoiled. So this has to be taken care of. Speaker sir, when I talk about the roads, केपेंच्या मतदारसंघाक डेफिनेटली पयलीं बाब निलेश काब्रालांनी काम जायत केलें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांनी काम कोता. सो बट 2-3 रस्ते, वन रोड विच इज इन वाउल्ला काम स्टार्ट केलां, बट द फंड इज लेस. आतां ते लँडस्लायड जावन देंवता, तुका खबर आहा ती. आनी म्हाका दिसता दॅट फंड हॅज टू बी रेज, कित्याक तो अमावंट गेलो तो पावलो ना. काटिंग जावन ताका रिटेनिंग वॉलूय जाय पडटली. सो आय ब्रिंग टू युअर नोटीस, बाउला रस्त्याक दॅट इज टू बी एनहान्स, अमावंट वाडोवपा जायो. सिमिलर वे मोरपिलाय रोड आमगेलो तो जालोलो आहा. सो म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता, फ्रॉम वोंटे टू दाबे रोडाचे इशू आहा, दॅट अमावंट हॅज टू बी एज फास्ट रिलीज करपा जायो. स्पीकर सर, वेन वी टॉक अबाउट सिवील सप्लायज, 68.69 crores have been allotted. Non-functioning of e-services, and आमगे डायरेक्टर जो आहा आमगे जयवंत तारी, तो व्हेरी कोऑपरेटीव. जेन्ना हांवें फाटीं एक पाट फोन केला, आय वॉज फॉलोइंग अप विथ हिम. ते सर्विसीस इज नॉट वर्किंग एंड देन ही हॅड रिमूव्ड अ ऑर्डर. बट टू लास्ट विकांचोय पोत्तुनूय म्हाका दिसता तेणें बाय फिजिकली घेवपाक केल्ल्यो त्यो, बट आतां पोत्तुनूय कितके न्यू एप स्टार्ट केला आनी तरी पसून आज मॉर्निंग उलयत म्हगे ऑफिसान लोक गेलो ते म्हणटाय तें पोत्तून चलना. दोज हॅव टू बी रेक्टिफायड. Speaker sir, when we speak about civil supply, we should make sure that the quality of food grains have supplied to the people should be timely supplied, and it should be fit for human consumption. Last year कितले जालें तें तुमकां खबर आहा, जेवण कशें येयलें आनी हो जेवण जेयत कोण, बारीक सामान्य लोक आहा ते जेवण जेयता. इन्वेस्टमेंट इतलें पयशे इतलो आहा, बट लोकां समज तें जेवण थोडें कितें मेळटा तें सारकें मेळना जाल्यार फायदो कितें. सो दीस थिंग हॅज टू बी नोटेड आनी असलें जें जेवण येता तें बंद करपाक. सिमिलर वे सिवील सप्लायज आमगेलो तो अब्दुल कादर शेख इन केपें आहा, ही इज ऑल्सो व्हेरी प्रोमिनंट पर्सन, बरो ऑफिसर, ही हेल्प्स. बट दिस मेन थिंग इज दॅट ई सर्विसीस ते रेक्टिफाय करपा जाय. तांकां फिजिकली जे न्यू रेशन कार्ड कॅन्सलेशन कितें आहा तितलें घालपाक म्हाका दिसता ताबडतोब स्टार्ट जावपा जाय. स्पीकर सर, आतां जे ओल्ड आहाय थिंगा कोणा हँडिकॅप आहाय तांकां हे सिवील सप्लायज तांकां फूड ग्रेन्स कितें मेळटाय तांकां व्हरपा येवपा जाय न्ही. व्हरपा येवपा जायना जायत पाटी तेंगेले 5-6 म्हयने वता. म्हाका दिसता वी हॅव टू स्टार्ट दॅट होम डिलिव्हरी फॉर दीस एल्डरली पीपल ओ कोण हँडिकॅप म्हणजे डिसेबल आहाय तांकां म्हाका दिसता हें पावोवपाचें चडशी गरज आहा. स्पीकर सर, आमगेले बोथ द कलेक्टरेट्स नॉर्थ एंड साउथ म्हाका दिसता ऑलमोस्ट crores of rupees has been given to them. There are in revenue department म्हाका दिसता तेंगेले फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर्स मामलेदार्स म्हाका दिसता शॉर्ट आहाय कितें खबर ना. मुणकार केसीस आमगेल्या केपें मतदारसंघा देर आर ऑलमोस्ट hundreds of मुणकार केसीस which were pending. So this have to be taken note and जात तितली बेगीन ह्यो केसीस have to be settled. Speaker sir, when I talk about केपें पुलीस स्टेशन, लास्ट 2 वर्सां हांव मुद्दो काडिता, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां हें पुलीस स्टेशन इतलें गरजेचें आहा. म्हाका दिसता कित्या लागून तें काम पेंडींग आहा तें म्हाका कळना.
आय हॅव स्पोकन टू द कॉन्ट्रॅक्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एक पाट सांगिल्लें हें पुलीस स्टेशन कंप्लीट ताबडतोब जावपा जाय. हें पुलीस स्टेशन म्हाका दिसता फंड कितें तरी इश्यूज आय त्यो बी सॉर्टेड आउट आनी पुलीस स्टेशन कंप्लीट जावपा जाय. स्पीकर सर, इलेक्शना पयलीं एक बस स्टँडाचें फावंडेशन घायल्लें आमगे केप्यां. आज पासून तो हातोरूय ना आनी तें बस स्टँडूय ना थिंगा. सो बस स्टँडाचो हो मुद्दो खूंय पावला, हो प्रपोजल आहा ना म्हाका ऑनरेबल आमगेले तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोविनान सांगिल्लें ना जातलें म्हूण वी हॅव टू रीलूक इन टू दॅट मॅटर. दीस हॅज टू बी सॉर्टेड आउट. स्पीकर सर, म्युनिसिपल बिल्डींग केपें म्युनिसिपल बिल्डींग आमगे चीफ मिनिस्टरांनी इनॉग्रेट केल्लें. कितें जालें? कांय जालें ना. कोण आहा तितूंक? कोणूय ना. सो म्युनिसिपल बिल्डींग आतां गोळे तें हांव आमदार काँग्रेसाचो आनी कौन्सील BJP आहा म्हण वता तेच काय ना. म्हाका तें BJP कौन्सील आहल्यार प्रॉब्लम ना. मातशें तें म्युनिसिपल बिल्डींग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्लीज तें कमेंट्स कर, स्टार्ट कर. लोकांक त्रास जाताय, सारके त्रास जाताय. ना ना तूं कर, म्हाका आपय नाल्यार जाता. आनी एक सेकेंड इनॉग्रेशन कर म्हळ्यार कर. स्पीकर सर, द पर्पज ऑफ दॅट बिल्डींग वॉज फीश अँड वेजिटेबल मार्केट म्हूण तें केल्लें. आतां थिंगा लोकांक फीश आनी वेजिटेबल इंकपाक जाग ना, कांय ना थिंगा. सो वी हॅव टू अलॉट अ लँड फॉर देम. ते आतां आमगेले म्हाका दिसता ऑनरेबल सुभाष बाबा आमगेलो मिनिस्टर आहा, तेंगे बँकाचो जागो दिसता म्हाका. त्या जाग्यार ऑन रेंट बेजीस हें आतां फीश वेजिटेबल हें मार्केट चलयताय. बट कितलें तेंप हाल समज तें उठ म्हूण जाल्यार लोकांक उठोवं पडटलें. लोक खूंय वयतलो? रेंटूय दिलें ना खूंय थंय. तुंगलें सरकार म्हूण दिलें नासतलें. सो म्हाका दिसता हो जागो नाल्यार आमकां दियाय मरे तो, आमी बांदया थिंगा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें सुभाष बाबाको माग, हो जागो आमकां जायो. वेजिटेबल एंड फीश वेंडरांक इतली त्रास जाताय की जाग ना केप्यांक. एक्चुअली पर्पज ऑफ दॅट बिल्डींग वॉज फीश एंड वेजिटेबल. थिंग पड लोक नुस्त्या फ्रूट हें विकतालो, बट तेंकां भायर गेल्यान तेंकां जागो ना. सो दीस बिल्डींग हॅज टू बी स्टार्टेड कमेन्स्ड एट द अर्लियस्ट. अरे मुगे 2 मिनट जाल्यो. स्पीकर सर, 10 crores have been allotted to Cabo de Rama Fort. म्हाका दिसता आज पासून आमगेलो मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवची. हें म्हाका दिसता रेन्युवेशन रिस्टोरेशन ऑफ दीस फोर्ट हॅज टू बी डन. अलॉंग विथ इट I तुका हावजां काडा. देर इज अ चर्च, सेंट एंटनी चर्च in that fort, and it is in a very point honorable minister सांगला has to be taken out on urgent basis. हे पासाचेर ते आमगे इतली वर्सांची फर्स्ट चर्च in full of almost that area has to be restored. तेजे फाटलें एक portion almost on the verge of collapse. I urge the honorable chief minister and आमगेलो archives आमगे minister archaeology to restore that chapel. आमी कोताय, you just tell us to give honorable chief minister मातशें आयक. This is very important. तूं म्हाका assurance दी हिंगा, I will start the work, I will do the work. Honorable chief minister, there is a church in Cabo de Rama fort inside, and it is सारके ancient पयलींचे एक church. नाले आम दोगांनी एक दीस या with the chief minister. ओय बट आम आयकोचें म्हाका दी, हांव कोता, I am ready to do the work. केन्ना जायतें जालो honorable chief minister सांगला, मातशें कोर आनी दी तें. It is very important. कित्याक मोण पडलें जाल्यार मागीर हालतून बांदून दिवपा न्ही तुमगे प्रॉपर्टी म्हणटलें. जस्ट डू इट ऑन अर्जंट बेसीस. आनी ह्या पासाचें तें मोटलें. हांव कोता तुमी म्हाका फारीक केल्यार जाता, बट आय वील डू द वर्क. आय वील डू द वर्क. ना ना हें इम्पोर्टंट जालें. आयकोच मरे न्हू, आय वील कॅरी ऑन द वर्क. मातशें प्लीज कोर आनी वील गेट डेट एन. इन सिमिलर वे बेतूल फोर्ट आमी एक वर्सा वयताय. छत्रपती शिवाजी आमगेल्या अभिषेका आनी लास्ट टायम तुवें गेल्लो, बट त्या फोर्टाचें वी हॅव टू गिव देम ते मोन्युमेंट आर्कोलॉजी सायट म्हूण हें करपा जाय. तेगेलो छत्रपती शिवाजी महाराजार कितें आहा तें कोण जाग्यार घाल. वी कम फॉर द फंक्शन कोताय वयताय, बट तेच फाटल्यान कोणाक कांय उगडास ना. सो दॅट हॅज टू बी कितें तरी बरें करा. इट कॅन बी अ गुड ट्युरिस्टीक सायट. तेजे जाग्यार घाल्या. सो वील हॅव टू डू बोथ दीस थिंग्स हॅव टू बी टेकन ऑन प्रायोरिटी इन्क्लुडींग द चर्च. स्पीकर सर जाल मरे. स्कूल्स हांव काळजा मनोसान देव बरें म्हणटा. चीफ मिनिस्टरा म्हगेले 2 हायस्कूल आनी 3 प्रायमरी स्कूल केले. फातोर्पा स्कूल 1 crore 7 lakhsचें हें आहा तें मातशें ताबडतोब कर. ताळपत्री घायलो हांवें. मात तितू लीक तें भितर उदक पडटा. टेल द कॉन्ट्रॅक्टर टू कॅरी ऑन द वर्क. हाय लोक जालो हांव तुगे हें चोला. जस्ट स्टार्ट लेट देम स्टार्ट. कांय जालें ना. 5 मिनट रे. स्पीकर सर,
Next, Krishna Sagar. Speaker sir, under this Bhagwan Misra Munda Yojana, 100 square meter of plot allocate केले. ते आमगे लोकांक अजून बरोयताय सगळे इम्प्लिमेंटेशन कितें आहा आमगे एसटी लोक आहा मोर दॅन 20% एसटी लोक आहा तांकां तुमी दिता म्हणलें आमगे हुंय दिलां केप्यां मतदारसंघा हुंय कितें रिजर्व जालें हांवें पळयलां आहा मरे जालें हांव ना आतां थिंग उलयता तूं पयलीं जा कितें रिजर्वेशन कर तूं रिजर्व कोण आमदार करतलो आनी तांकां रावपाक घर ना जाल्यार कितें फायदा आहा पयलीं जा कितें तांकां मागीर रिजर्व कर तेन्ना वालोर सरकाराक कृष्णा सागर. स्पीकर सर नेक्स्ट काय मुगे उलोवपाचें कांय जालें 12 मिनट जाली तुजी. खूंय 12 मिनट जाल्यो 12 मिनट 7 मिनट जाते 12 मिनिट्स. कृष्णा सागर. स्पीकर सर मुगे आखे फूल हें होला प्लेइंग ग्राउंड तुवें म्हाका मतदारसंघा मागलोले एक तरी ग्राउंड आहा तो एक आमगेलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा अंबावली त्या कॉन्ट्रॅक्टरा तूं अदरवायज ब्लॅक लिस्ट कर जस्ट फायनलायज दॅट ग्राउंड वी डोंट हॅव अ ग्राउंड. स्पीकर सर आख्खे केप्यां मतदारसंघात 2 ग्राउंड आहाय ग्राउंड दी आमकां तुगे बजेट आमकां कांय दिलें ना तुवें आनी जीत गेलो जीत म्हणटा केप्यां दिलो म्हूण कितें दिलो कांय ना आं जाल्यार नो क्रॉस टॉक. श्री कृष्णा सागर उलयात. स्पीकर सर ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना जे स्वप्न आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर म्हणजे विकसीत भारताचें जें स्वप्न आमकां दाखयल्लें आसा ताजोच आधार धरून म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल CM विकसीत गोंय कशें जातलें नाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय कशें जातलें ह्या आधार धरून म्हाका दिसता हें बजेट तयार केल्लें आसा. हें सरकार आमचें अंत्योदय ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तिनूय गोश्टीच्या विचारधारेचेर धरून आमी वतात आनी त्या खातीर ते धरूनच म्हाका दिसता एक बॅलन्स्ड बजेट आज ऑनरेबल CMान दिलां आनी हाज्यान सगळ्यान बरी गोश्ट जाल्या म्हणटा ती कोणाचेरूच एडिशनल टॅक्सीस न घालता हें बजेट केल्लें आसा ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल CMाचें पयलीं म्हणटा तें अभिनंदन करतां. हांव स्पेसिफीक पॉयंट्साचेरूच उलयतलो सर. म्हाका दिसता की आज ह्या बजेटान जो स्ट्रेस दवरला तो एक तर हेल्थाचेर आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसा पावराचेर आसा एग्रीकल्चराचेर आसा आनी एड्युकेशनाचेर आसा. ह्या दोनूच गोश्टीचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता हेल्थान आज आमी पळयतात की तुमी एक 2121 कोटीचें बजेट आज हेल्थाक दिलां आनी इतलें आसून सुद्दां GMCक आमी पळयतात की आज इतली गर्दी पडटा की ताज्या खातीर खंय तरी तो लोड कमी जावप तांचो म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. हांव सगळ्यान पयलीं तोखणाय करता त्या दोतोरांची थंय जे आज म्हणजे 24 आवर्स ड्युटी पटून एक एकटे करून थंय आज आमच्या लोकांक तांचें हें करता पूण तो लायनी पळोवन अशें दिसता की ह्यो लायनी वाडत आसा आनी लोड GMCचेर पडत आसा आनी त्या खातीर जे अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा नाल्यार आमचे CHCs आसा तांकां चड मातशें स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा आनी ताच्या खातीर 75 कोटीची तरतूद जी ऑनरेबल CMान केल्या ती वाडोवन म्हाका दिसता ही सगळ्या तालुक्यांनी जी CHC आनी अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा तांकां आनी घट करपाची गरज आसा. आमचे वास्को पुरते उलयले जाल्यार आमची अर्बन हेल्थ सेंटराक सद्या जागो पसून ना. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी खंय तरी एक जागो पळोवपाचो प्रयत्न करता पूण इल्ली चड तरतूद केली जाल्यार तांची एक इंडिपेंडंट अर्बन हेल्थ सेंटर आसप म्हाका दिसता चड गरजेचें आसा जाणे करून GMC वयलो लोड कमी जातलो. GMCन आज आमी गेले जाल्यार दोतोरांक तुमचे कडेन उलोवपाक पसून टायम नासता इतली गर्दी आसा तातूंत भितर तुमी MBBS जे आसा तांचे सीट वाडयले पूण कॉरस्पॉन्डिंग जे MDचे वाडोवपा आशिल्ले स्पेशलायज्ड फिल्डान ते वाडोवना ती वाडोवपाची म्हाका दिसता चड गरज आसा आनी ते केले जाल्यारूच आमचे हेल्थ सेक्टर आनी इल्लें स्ट्रॉंग जातलें अशें म्हाका दिसता. म्हाका ऑनरेबल CMाक सांगून दिसता की तुमी ह्या बजेटान हेल्थ सेंटरांक तुमी अपग्रेडेशन करून तुमच्या बजेटान सेंटरा कडल्यान जो फंड येता ताका क्लब केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां दोनूय गोश्टी ह्यो करपाक मेळटल्यो. सर एग्रीकल्चराचेर म्हाका उलोवपाक जाय की फाटींच आमी आमची एग्रीकल्चर कॉलेज पयली एग्रीकल्चर कॉलेज आज गोंयांत स्टार्ट जाली. आज हेल्था बरोबरूच ते हेल्थ आमी बिगडोवचे पेक्षा ते हेल्थ सुदारपाक कशें शकता हें पळोवपाक गेल्यार एग्रीकल्चराचेर आमी चड भार दिलो जाल्यार जी भाजी फळां आमी खाता ती सपोज हेल्दी आसली म्हाका दिसता जाल्यार हेल्थाचेरूय आमचो कमी परिणाम जातलो आनी त्या खातीर म्हाका ऑनरेबल CMा बरोबर आमी गुजराताक गेल्ले तेन्ना थंयचे जे गव्हर्नर आसा आचार्य देवव्रतजी ते नॅचरल फार्मींग करता ते CMान तेन्ना पळोवन रोखडेच हांगा तांचो एक तांकां इनवायट केल्ले आनी तांचे आमचे गोंयचे जे फार्मर्स आसा तांचे कडेन तांणी इंटरेक्शन करून म्हाका दिसता 400 ते 500 फार्मर्स त्या हाका आशिल्ले आनी तातूंत भितरले चडशे जाणांनी प्राकृतीक शेती
ही तांणी हें केल्या म्हणजे नॅचरल फार्मींग जातून भितर कॅमिकल ना आनी आमी फाल्यां खातात त्यो बऱ्यो भाज्यो आनी बरें रेवेन्यू मेळून म्हणजे लागवड पसून चड जाता आनी चड ताजो रेवेन्यू पसून येता. सो म्हाका दिसता सीएमान थोडे आनी इल्ले एग्रीकल्चराक चेर भर दिवन सपोज तांकां इल्ली चड तरतूद करून प्राकृतीक शेती ही आनी ताजो प्रचार आनी प्रसार कसो जातलो हाजेर मातसो भर दिवन एग्रीकल्चरान तर तुमी कॉलेज ओपन केल्या आमच्या भुरग्यांक तुमी एक नवी संदी दितात पूण ताज्या बरोबर तांकां आनी लोकांक ओडपा खातीर सबसिडीज ज्यो जाय त्यो सीएमान तातूंत तरतूद करची अशी म्हाका सांगन दिसता. ओदोळ आमचो ऑनरेबल MLA उलयता आसतना दिगंबर बाब ताणें सांगलें की बॅगर होमाचेर म्हजो स्पिकर सर प्रश्नूय आशिल्लो. आज नवी टुरिजम पॉलिसी येता आनी नवी टुरिजम पॉलिसी जेन्ना येता आज आमचो टुरिस्टीक स्टेट आनी आमचे लाखांनी टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येता आनी गोंयांत येतकूच तांकां सगळ्यान पयलीं आमच्या निसर्गा बरोबर निसर्ग रम्य असो दिसता आसतना थंय ते भिकारीय दिसता आनी ते इतले मोठ्या प्रमाणार जाल्या की तांकां कंट्रोल करप आतां शक्य ना. त्या खातीर पयलीं आशिल्ले बॅगर होम ते बंद कित्याक पडले अजून म्हाकाय खबर ना पूण ऑनरेबल सीएमाक ही मागणी की आज हे जे बॅगर्स आसा ते खूब मोठ्या प्रमाणार आज सगळे कडेन पसरिल्ले आसा. तातूंत भितर बॅगरांचे आतां रॅकेटूय जालां भुरग्यांक किडनॅप करप तातूंतय खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन मागता तुमी जेन्ना इतले सगळे फायनान्शियल एलोकेशन ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी केलां जाल्यार इल्ले थोडे एक बॅगर होम एक सावथ गोवा खातीर एक नॉर्थ गोवा खातीर केले जाल्यार आमकां ते टुरिजमाकूय खूब बरें पडूंक शकता. ट्रान्सपोर्टाचेर स्पिकर सर 700 बसी तुमी 700 करोडाच्यो सगळ्यो म्हणजे एंटायर कदंबाचें फ्लिटूच तुमी बदलपाक सोदता म्हणजे नव्यो घेवपाक सोदता रिप्लेस करपाक सोदता. ही खरोखरच म्हाका दिसता तोखणाय करपा सारकी गोश्ट आसा. इतलीं वर्सां कदंबान जो ट्रॅवल करता खुबश्यो बसी बऱ्यो आसा आनी पूण खुबश्यो बसी डॅमेजूय जाल्यो खुबश्यो बसी आमच्यो ओल्ड जाल्ल्या कारणान त्यो गॅरेजीनूय आसा. सो 700 कोटीचो प्रोविजन जो तुमी केला म्हाका दिसता हातूंत खरोखरच गोंयच्या ट्रान्सपोर्ट सिस्टमाक कनेक्टिविटी खातीर आनी लोकांच्या हाज्या खातीर खूब बरें पडटलें. न्यू एंड रिन्युवेबल एनर्जी आज तुमी तांकांय एक बरी भारीव तरतूद करून दिल्या पूण तातूंत भितर अजून पर्यंत जाय तसो प्रसार जावपाक जाय दिसता म्हाका. आमी लास्ट टायम ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगिल्लें की तुमी एटलिस्ट गव्हर्मेंट जी बिल्डिंग्स आसा थंयच्यान तुमी स्टार्ट करून एक आमच्या गव्हर्मेंटाचें सिरियसनेस दाखोवचें म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां 2 प्रोजेक्ट करूनय दिल्या पूण आनीय प्रोजेक्ट जावचे जाणे करून दुसरो जो मनीस पळयता ताका एडॉप्ट करपाक बरें पडचें आनी तशें केल्यारूच म्हाका दिसता आमी एनर्जी वेवस्थीत ही रिन्युवेबल एनर्जी वेवस्थीत रित्या यूज करपाक शकतले. स्पिकर सर म्हाका आनी 2च प्रश्न म्हणपा आसा. आज आमी पळयतात की फाटींच आमी पळयलें की आमी मागिल्लें लास्ट असेंब्लीनूय मागिल्लें की आमचे रिकॉर्ड्स जे आर्कायवान आसा ताजें डिजिटायजेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा. खुबश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा आनी म्हाका खुबशे फ्रॉड्सूय तातूंत घडिल्ले आसा. पानाची पानां काडून व्हरून हें केल्लें आसा पूण ऑनरेबल सीएमाच्या आनी म्हाका दिसता मिनिस्टराच्या सतर्कता तांची आशिल्ली म्हणून खंय तरी ते कोण ते अशें करताले म्हणजे आमी जे पळयलें की म्हणजे हजारांनी कोटीची ज्यो फ्रॉड्स जाल्ले आसा म्हणजे पानां पिनून ती सारकी मॅनिपुलेट करून तशा तशी आशिल्लें ताचें नांव चेंज करून दुसऱ्याचें नांव थंय येवप आनी ती पानां परती त्या बुकान वचप हें परत जावचें न्ही. तुमचे नजर ताजेर आसाच पूण जो पर्यंत डिजिटायजेशन जावचें ना जो पर्यंत इलेक्ट्रीक माध्यमाचो आमी फायदो घेवपा ना तो पर्यंत असले लोक चोरी करत रावतले आनी ताच्या खातीर तांचेर कंट्रोल दवरपा खातीर डिजिटायजेशन करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. स्पिकर सर लास्ट एकूच पॉयंट उलयता हांव. आज आमच्या डिजेबल्डा खातीर म्हणजे दिव्यांगा खातीर आमी खुबश्यो गोश्टी करतात. फाटींच पर्पल फेस्ट जालें आनी दिव्यांगा खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो योजना परवांच म्हाका दिसता 18 तारखेर आमी दिव्यांगा खातीर ऑनरेबल सीएम हांगा स्कुटर्स दिवपा आसा. इलेक्ट्रॉनीक स्कुटर्स नाल्यार इलेक्ट्रीक हाजेर वता ते स्कुटर्स आनी इतलें आमी दिव्यांगा खातीर करत आसतना तांचो हक्कूच आसा ताचे बद्दल कांय दुबाव ना पूण तांचो करता आसतना म्हाका दिसता UDID तांची जी कार्ड्स आसा आज आमच्या गोंया भितर अरावंड 1 लाख डिसेबल्ड म्हणजे दिव्यांग आसा आनी आमचे अजून पर्यंत तांचें सर्टिफिकेशन न जाल्ल्या कारणान अजून तांकां UDID कार्ड मेळपाक खूब कठीण वता आनी 15,000 म्हणजे 1 लाखांतले 15,000 दिव्यांगांक आमी ते सर्टिफिकेट दिवपाक शकले जाणे करून तांकां ते बेनिफीट घेवपाक मेळटा. पूण अजून पर्यंत जे 85,000 उरल्या ताज्या खातीर एक तर
गव्हर्मेंटान कॉन्ट्रॅक्टाचेर दोतोरांची शॉर्टेज आसा, दोतोरांची शॉर्टेज सगळ्या कडेन आसा आनी त्या खातीर खंय तरी एक दोन दोतोर सपोज ह्याच कामा खातीर UDID कार्डाचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर, डिसेबिलिटीचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर ऑनरेबल CMान एक तरतूद करत जाल्यार म्हाका दिसता दिव्यांगा खातीर खरोखरच कालूच ऑनरेबल CM उलयतालो आनी तांच्या हातून हांव सामको सहमत आसा. म्हणजे तांकां जेन्ना आमी हें फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें आमी सगळ्यांनी पळयलें तांच्या तोंडार जो हासरो आशिल्लो, म्हणजे आमच्या खातीर पसून कोण कितें फुडाकार घेता. आनी गोंयांत म्हाका दिसता आमची पयली स्टेट जे दिव्यांग अशें पर्पल फेस्टिवल हातान घेतले, ताच्या खातीर ऑनरेबल CMाचे हांव खरोखरच आभारी आसा. पूण ताजे बरोबर ही UDID कार्ड्स तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांकां बेनिफीट आनी बरें मेळूंक शकता, तांचें लायफ आनी सुदारूंक शकता. आनी ताच्या खातीर दोतोरांची वेवस्था सपोज कॉन्ट्रॅक्टाचेर पसून घेतली आनी सर्टिफिकेशन करपाक सपोज घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. हांव चड वेळ घेना, पूण बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसा, खूब जाणांनी उलयल्या. पूण म्हाका दिसता हो सरकार आमचें गोंय विकसीत कशें जावचें आनी गोंय स्वयंपूर्ण कशें जावचें हें जें ऑनरेबल CMाचें स्वप्न आसा, स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 विजन, मिशन विथ अ विजन आमी सदांच म्हणटा, ते विजनाचेर आमी रायट ट्रॅकार आशिल्ले दिसता. आनी डबल इंजिनचें सरकार आशिल्ल्या कारणान नरेंद्र मोदीजीचोय आशिर्वाद आमचेर आसा. हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागतां जितल्यो स्किम्स आमकां नाल्यार पयशे आमकां सेंटरा कडल्यान मेळूंक शकता तितलेय ताजो फायदो घेवन ह्या बजेटान भितर अपग्रेडेशन करचें. देव बरें करूं. डॉक्टर दिव्या राणी. Speaker, sir, I rise to support the budget placed by the Honorable Chief Minister. I congratulate our Honorable Chief Minister for presenting a comprehensive and forward-thinking balanced budget which addresses key areas of development and allocates necessary resources to ensure the safety, prosperity and well-being of our beloved state. The focus on sustainable tourism, environment conservation and infrastructure development will undoubtedly propel Goa towards a brighter and prosperous future. It's a moment of pride, especially as a woman legislator, that a gender budget has been placed for the first time in Goa Legislative Assembly, allocating 30% of the budget of 13 departments. So I congratulate Honorable Chief Minister on this. Thank you very much, sir. I take this opportunity to thank the Honorable Chief Minister कित्याक पयल्या फावटी आमकां एक मॉडर्न फायर स्टेशन वाळपय मतदारसंघान म्युनिसिपालिटीन कमिशन जाल्लें आसा at the cost of 10.35 crores and this will definitely serve the community by आमचे जे कितें emergencies आसा, natural disasters आसा, this will help in a great way for Sattari Taluka. When I'm speaking on transport, Speaker Sir, KTCL bus stands across Goa have been undergoing great development and modernization, especially Bicholi, Vasco, Madgaon. पण मागता हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की आमचो जो होंडाचो बस स्टँड आसा, it is in a very dilapidated state. Sadhya tar, it was in the news also recently. Kidak sagle the roofs of the bus stand have been flying off. Sagle goods destroyed, and I've put this proposal many times for renovation and upgradation of this bus stand because this is one of the rural bus stand and only bus stand of Sattari Taluka. आणि ह्या बस स्टँडा खातीर खूब लोकांक आनी जी लोक थंय काम करतात, ज्यांची दुकानां आसा तांकां खूब त्रास जावपाक लागल्या. सो मागता की बाकीच्या बस स्टँडा बरोबर होय बस स्टँड बजेटरी प्रोविजन करचें ह्या बस स्टँडा खातीर. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे अभिनंदन करता की तांणी EV बसीस इंट्रोड्यूस केल्या फायनली आनी जे ओल्ड KTCL बसीस आसा तांकां रिप्लेस करून ऑलमोस्ट 700 कोटी रुपया बजेटान प्रोवायड केल्या थ्रू ग्लोबल IIT एल्युमनाय. पण हे जे बसीस आसा आमकां आमच्या भागान खूब त्रास जाता. आय हॅव पुट इन अ रिक्वेस्ट फॉर 16 प्रपोजल्स फॉर न्यू बसीस फॉर पर्ये कॉन्स्टिट्युन्सी. पण ह्यो ज्यो EV बसीस आसा आमच्या बारीक बारीक रस्त्यांचेर त्यो वचपाक शकना. सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन की तुमची जी माझी बस स्कीम आसा ती रिटेन करून ज्यो गांवांतल्यो ज्यो बसीस आसा त्यो
चालू दवरच्यो सो हे ज्यो व्हडल्यो बसीस मेन सिटीज आनी मेन व्हडल्या रस्त्यांचेर उपकारता आनी ह्यो धाकट्यो बसीस आसा त्यो आमकां आमच्या गांवांन आमकां ते त्रास जाता भुरग्यांक ते फाल्यां जावपाचें बंद जातलें. Speaking on education, budget has been increased to 2,288 crores, increase of 4.2%. I thank the Honorable Minister for Education, Amcha Honorable CM, for sanctioning lot of works in our constituency for repairs and renovation of various schools across Sattari Taluka. पण हांव मागता की तुमी मातशें एक budgetary provision करचे to improve the basic infrastructure of our schools. म्हणजे तांकां जे स्कुलान भितर जे एकदां स्कूल रेनोवेट केलें की भितर तांकां जे कितें बेंचीस जाय, टेबल्स जाय, कबर्ड्स जाय, स्मार्ट टीव्हीज जाय, बोर्ड्स जाय, सिक्युरिटी कॅमेराज, सिक्युरिटी हें सगळें मातशें ताजें बजेटरी प्रोविजन तुमी मातशें करचें सो दॅट ऑल आर स्कूल्स आमच्या रुरल भागांतली ज्यो स्कुलां आसात तांकां हे सगळी सोय सुविधा मेळून आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो कित्याक ही आमची भुरगीं ह्याच रुरल स्कुलांचेर अवलंबून आसता एंड दॅट इज द फावंडेशन फॉर आवर चिल्ड्रन. PWDचे उलयता आसतना I thank the Honorable Chief Minister and Honorable WRD Minister for sanctioning a 15 MLD water treatment plant for Pariye, which will solve the water issues of 5 of our panchayats. त्याच भशेन construction of a very important bridge at Morle Bagwada in Morle Panchayat, which will connect two panchayats. आणि त्याच भशेन reconstruction of various culverts घेतिल्लीं आसा सत्तरीन जी पोर्चुगीज काळा पासून आतां पर्यंत घेवन आशिल्लीं हांचें कामां आतां सुरू जाल्लीं आसा. खुबशीं कलवटां कंप्लीट जाल्लीं आसा आनी हाजो फायदो आमचे ग्रामीण भागाच्या लोकांक खूब जाल्लो आसा. परत एकदां आभारी आसा आमी. फॉरेस्टाचें उलयता आसतना डिपार्टमेंट हॅज बीन अलॉटेड only 149 almost 150 crores पण हे आमी जेन्ना when we talk about eco tourism आनी आमकां तर अपग्रेड करपाक जाय आमचे वॉटरफॉल्स आनी if we want to promote eco tourism in hinterland tourism जाल्यार हे फंड्स आमकां कमी पडटा. आमचो एकच झू आसा गोंय राज्यान दॅट इज द बोंडला झू. तो तर आमकां तर बरे पैकी अपग्रेड करपाक जाय आनी सो वर्ल्ड रिनावंड झू करपाक जाय जाल्यार ताका स्पेशल फंड्स आमी प्रोवायड करपाक जाय, बजेटरी प्रोविजन करपाक जाय स्पेशली फॉर द झू. इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचे उलयता तेन्ना आमी म्हणटा हर घर फायबर आजे ही संकल्पना फुडें व्हरतना ही आमची ही हाय स्पीड जी कनेक्टिविटी आसा ती प्रत्येक घरा घरा प्रत्येकाच्या दारान ही कंज्युमराच्या दारान जस्ट लायक इलेक्ट्रिसिटी एंड वॉटर कनेक्शन ही आतां ग्रामीण भागान पसून ही पावपाक जाय आनी एक गरज आसा की जाता तितले बेगीन प्रत्येकाच्या गांवांत प्रत्येकाच्या विलेजीन ही पर्यंत पावपाक जाय. सो त्याच भशेन वुमन एम्पावरमेंट तर आमी उलयता जाल्यार मागता हांव मिनिस्टरा कडेनूय बी आनी मुख्यमंत्र्या कडेनूय बी की हे आमची जी महिला आसा रुरल भागाची ती फोन वापरता पण तांकां तर फाल्यां अपग्रेड जाले स्मार्टफोन मेळ्ळे पण तांकां ती दे डोंट नो हाव टू यूज इट. सो हें तांकां अपस्किल करपाक एड्युकेट करपाक फोर्टिफाय द विमेन इन द रुरल एरियाज की बाबा फाल्यां कशें यूज करचें IT टेक्नॉलॉजी कशी यूज करची. सो जस्ट टू एम्पावर आमचे रुरल विमेन कित्याक थ्रू स्वयंपूर्ण गोवा ती तर फाल्यां आपलो बिझनेस करपाक सोदता धंदो करपाक सोदता जाल्यार एक खूब गरज आसा की तांकां तो स्मार्टफोन यूज करपाची तांकां म्हायती आसपाक जाय. सो मागता की हे आमच्या डिपार्टमेंटांनी प्रोवायड करचें आमच्या महिला खातीर. Healthan 2,121 crores has been provided, which is much needed. कित्याक आमची जी CHCs, PHCs आसा ती अत्यंत रेनोवेशन करपाची गरज आसा प्रत्येक आमची हेल्थ सेंटर्स आनी थंय स्टाफ थंय डॉक्टर आसुनी नर्स आसुनी बेड टू नर्स रेशो आसुनी हे सगळे वाडोवपाक जाय आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटान आनी आनीकय आमचे माय कलीग स्पोक अबाउट इनक्रीज इन द बजेट फॉर हेल्थ. सो विथ दॅट आय एम शुअर ऑल द सर्विसीस टू द कॉमन मॅन वील बी स्ट्रीमलायन्ड आनी गरज आसा की आमकां बजेट प्रोविजन करपाक जाय स्पेशली फॉर एक्स्ट्रा 108 एम्ब्युलन्सीस आमच्या गोंय राज्यान आनी 2 व्हिलर एम्ब्युलन्सीस ऑल्सो फॉर स्पेशली द कोस्टल बेल्ट्स. WRDचे उलयता आसतना आमकां अत्यंत गरज आसा आतां की आतां आमी पळयलां की
फ्लडिंग जाता, पूर जाता, वता थंय रोड्स आर गेटिंग सबमर्ज. आमचे स्पेशली हांव आमचे सायडीन उलयता जाल्यार वालवंती नदी आसूं नी की म्हादय नदी आसूं नी, गरज आसा की बोथ 2 मिनिट साहेब, गरज आसा की बोथ द रिवर्स नीड टू बी डिसिल्टेड एज सून एज पॉसिबल. कित्याक हे डिसिल्ट खूब वर्सां जालीं डिसिल्टींग करुना म्हणून द वॉटर लेवल इज गोईंग अप, द डेप्थ ऑफ द रिवर इज रेड्युस्ड आनी हाजे खातीर त्रास जाता. सो बजेटरी प्रोविजन करचे फॉर डिसिल्टींग आणि construction of water reservoirs आणि dams at various locations all across the state is needed. कित्याक ज्या तरेन आमकां वॉटर स्कार्सिटी आनी सगळ्यांक उदकाचो इशू आसा त्या दृश्टिकोणान हे करपाची गरज आसा. WCDचे उलयता आसतना 281 crores has been allotted to लाडली and गृह आधार. पण पळयता की आमी जेन्ना आमी सँक्शन करतात लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार, तांकां टायमली हे महिलांक आमच्या पावना. लाडली लक्ष्मी आसूं की गृह आधार मंथली तांकां हे पावना. सो हे बजेट वाडोवन टायमली डिस्पर्जल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक ही सगळी आमची रुरल भागाची, ग्रामीण भागाची महिला. पंचायतीचे उलयता आसतना 13.15 crores has been provided to support the financially weaker village panchayats and 17.49 crores has been allotted for their infrastructure development. पण हांगा आमचे रुरल भागाची जे पंचायती आसा, मोस्ट ऑफ द विलेज पंचायत आमच्या सायडींतल्या विकर, लो इनकम विकर पंचायत, दे आर फुली डिपेंडंट ऑन अशे GI फंड्स जे तांकां मेळटा, हे जे दीन दयाल स्कीम आसूं नी, जाल्यार हे सगळे नाल्यार MRF शेड जेन्ना आमकां गव्हर्मेंट प्रोवायड करता हाजेर सगळ्यांचे डिपेंडंट आसा. सो हांचे मातशें इनकम तर वाडयलें जाल्यार तांकां बरें पडटलें. इलेक्ट्रिसिटीचेर सबस्टॅन्शियल अलोकेशन दिल्लें आसा आनी डिपार्टमेंट इज डुईंग अ फॅब्युलस जॉब विथ अंडरग्रावंड केबलिंग ऑल अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा. मागता की जाता तितले बेगीन आमच्या ग्रामीण भागाचे सगळे अंडरग्रावंड केबलिंग करून जे पळय त्रास जाता आमच्या लोकांक विथ वोल्टेज फ्लक्च्युएशन्स आनी ह्या गिमान खूब त्रास जाल्ले आमच्या लोकांक, ते बेगींतले बेगीन कंप्लीट करून काम जे रेग्युलर मेंटेनन्स आसा. 5 मिनटां साहेब, रेग्युलर मातशें 5 मिनटां रेग्युलर रेग्युलर मेंटेनन्स आसा जे आमचे what the JE or the AE or the line helpers, all these people are responsible. ते बेगींतले बेगीन करचे म्हणून. I thank आमच्या बजेटान आमचो ग्राउंड, भुमिकाचो ग्राउंड मेन्शन केल्लो आमचे ऑनरेबल CM अँड स्पोर्ट्स मिनिस्टर, आनी हांव आय एम थँकफूल टू देम की वी आर गोइंग टू गेट अ स्टेट ऑफ द आर्ट अशें ग्राउंड इन पर्ये पंचायत इन पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी अशेंच एक खेलो गोवा सेंटर्स इन ईच तालुका जे गव्हर्मेंटान प्रपोज केल्या. इट्स अ नीड ऑफ द आर, कित्याक दीस इज इम्पॉर्टंट फॉर नर्चरिंग यंग टॅलंट अँड प्रमोटिंग हेल्दी लायफस्टायल. एग्रीकल्चराचेर उलयता आसतना टायमली डिस्पोजल टू द फार्मर्स सबसिडीज आनी तांचो जो सपोर्ट प्रायस आसा, इनक्रीज इन सपोर्ट प्रायस ऑफ 180 rupees per kilo to the farmers for cashew is much needed. आणि मागता की हे बेगींतले बेगीन जातले म्हणून. आमकां प्रत्येक आमदाराक 40 CR दिल्ले आसा माननीय मुख्यमंत्री. वी आर व्हेरी थँकफूल. प्लस 2.5 CR फॉर MLA फंड टू डेव्हलप आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी द वे वी वॉन्ट. सो आमी खूब वी आर थँकफूल. एट द सेम टायम सपोर्ट ऑफ 1.5 lakh has been given to self-help groups for business activities. Increase assistance for cultivation of vegetables has been for 1 lakh to has been given to self-help groups to promote agriculture. डिमांडाचे उलवा मेळटा सगळं तुमकां. बाकीचे बरेचशे विशयाचे तुम्ही डिमांड. सोशल वेलफेअरचेर उलयता आसतना आय जस्ट वॉन्ट टू से दॅट जे आमचे पळय सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी आसा जी GMC इशू करता, ती सर्टिफिकेट्स टायमली खूब टायम लागता, 9 ते 10 महिने लागता ह्या हाका. बट हे बेगींतले बेगीन मातशी एक स्पेशल टीम करून ही सर्टिफिकेट बेगीनचे बेगीन फास्ट ट्रॅक करची. ताजे बरोबर जे आमचे विडोज आसा तांकां जे 1,500 मेळटा ते जे गृह आधाराचे 1,500 मेळटा. पण जे DSS आसा ते तांकां
2500 मेळटा पण हे तर क्लब करून तर तांकां दिले कित्याक ते तांकां बऱ्याक पडटले कित्याक आतां सद्याक तांकां देर इज एक तांकां गृह आधार हें सोडचें पडटलें नाजाल्यार तांकां दिव्यांगाचे ते विधवाचे सोडचे पडटले दिव्यांगाक पसून जे 2500 3000 मेळटा ते बी एनहान्स करपाक म्हणून मागता आनी इट इज इम्पॉर्टंट की आमचे जे विकसीत भारत आमी विकसीत गोवा म्हणटा की ह्या दृश्टिकोनान आमकां तर फुडें सरपाक जाय माननीय आमचे मुख्यमंत्र्यान जे बजेट प्रोवायड केलां आनी रुरल भागाक आमच्या सगळ्या आमदारांक बजेट अलोकेट करून आमकां फुडें व्हरपाचे दृश्टिकोनान जे बरे पैकी एक सक्सेसफूल बजेट प्लेस केलां म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता आनी मागता की अशेंच जे सगळ्यांचो विकास सगळ्यांक घेवन ऑपोजिशन आनी रुलींग पार्टीक घेवन आमी अशेंच फुडें सरया देव बरें करून येस नेक्स्ट हय एक्शन कर Because under Rule Section of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the motion to extend the sitting of the House by under 1 hour. Yes. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor may say aye. Aye. Those against may say no. I say it. I say it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speak. Speaker, sir, I rise to speak on the general discussion on the budget for the state of Goa for 2024-25, presented by our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Keeping in mind the vision of Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas. Our Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, presented Goa budget 2024-25 that ensure there is no additional tax burden on the common man, with total budget size of rupees 26,855 crores and projected revenue surplus of rupees 1,720 crores. I congratulate our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, for presenting a realistic budget. Speaker, sir, speaking on PWD, the budget provision is made of rupees 2,976.55 crores. With the double engine Sarkar, Goa has witnessed tremendous development, especially with respect to road infrastructure and others. Speaker, sir, आयज जे डबल सरकार इंजिन जे सरकार आसा ह्या देशाक आनी तशेंच गोंयान हेच्या वरसून जे आमी आयज स्पेशली गोंयान जे डेव्हलपमेंट पळयता आमी स्पेशली इन द फील्ड ऑफ रोड आनी बाकीचे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जाल्यार आयज पळयतले आमी जे आयज लेटस्ट आमचो जो लिंक रोड जो मोपाक कनेक्ट केलेलो तो आमी पळयता जो आमी अतल शेतू पळयता आमी जुवारी वयलो ब्रिज पळयता आमी पत्रादेवी टू पोल्यां पर्यंत जो रस्तो पळयता हायवे पळयता आयज जे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आयज आमी गोंयान पळयता हेजी जी सगळी जी आयज कामां जाल्लेली आसा ती फक्त हे डबल सरकार इंजिनियराक लागून डबल सरकाराक लागून जाल्लेली आसा. स्पिकर सर, हांव खरोच एप्रिशिएट करपाक सोदतां आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक कित्याक फर्स्ट टायम फॉर एलोटिंग रुपीज 40 crores इक्वली टू ईच असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें आयज आमचे फर्स्ट टायम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 40 crore एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक अलॉटमेंट दिल्लेले आसा फॉर ईच फायनान्शियल इयर विदावट एनी डिस्क्रिमिनेशन. म्हळ्यार आयज अशें ना कितें बाबा जे रुलिंगेन आसा ताका तो मेळटलो बेनिफीट ऑपोजिशनाक मेळपाना बाकीच्या आमच्या ऑपोजिशनान कलिगाक मेळपाना अशें ना. ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक 40 कोटी एवरी इयरली हे मेळटले. त्याच प्रमाणे फर्स्ट टायम आमच्याच गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एवरी MLA अशें केन्नाच जावन नासलें फर्स्ट टायम जाला कितें एवरी MLA लेड फंड्स म्हणून दिल्लेले आसा दॅट इज 2.5 crores एवरी इयर. म्हळ्यार इन एमर्जन्सीक जर आमदाराक कसलें काम करूंक जाय जाल्यार ते पयशे आमदार यूज करूंक शकता आनी हे 40 आमदाराक दिल्लेले आसा विदावट एनी डिस्क्रिमिनेशन. स्पिकर सर, आयज जी मच वेटेड प्रशासन स्टम्प in the capital city with an aim to house all the government offices under one roof. जे 30 crore आयज जे
आमचे अलॉट केल्लेले आसा जो प्रशासन स्तंभ बांदपाक जे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसे अंडर वन रूफ येतले असो हो हेजे लागून फंड प्रोविजन केलेलो आसा आनी हो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जावपाचो आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन द हेल्थ सर्विसीस हेज्या लागून गव्हर्मेंटान बजेटरी प्रोविजन केल्लेले आसा 2121.86 crores. We should appreciate our government and our doctor. GMC is the first government hospital in the country to start robotic knee replacement surgery. आज खूब बरें दिसता कित्याक आख्ख्या देशा भितर आमची GMC जी आसा ती फर्स्ट हॉस्पिटल आसा जेंच्यांनी आयज रोबोटीक नी रिप्लेसमेंट सर्जरी स्टार्ट केलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे जे साऊथ गोवान येदे व्हडले 50 बेडेड आयुष इंटिग्रेटेड हॉस्पिटल येता आनी ते ह्या वर्सा भितर हे स्टार्ट जावपाचें आसा. फायनान्शियल इयर जावच्या पयलीं हे स्टार्ट जावपाचें आसा. इट इज अ ग्रेट प्रायड फॉर द पीपल ऑफ साऊथ गोवा. फर्दर विथ द फंड्स ऑफ फंड प्रोविजन is also made as upgradation and construction of new RMD and primary health center in the state of Goa, with the vision of providing best health center services in close vicinity of the people. Speaker sir, आज आख्ख्या गोंयान पळयता जी हेल्थ सर्वीस आसा जी आज गव्हर्मेंट आमचो इम्प्रूव करीत आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक तेजे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मो गोवान आयज आमकां एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर सँक्शन केल्लेली आसा 20 बेडेड प्रायमरी सेंटर. एंड आय ऑल्सो लायक टू थँक्स अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर on behalf of all my people of Murmagua for sanctioning us 20 bedded primary health center. आणि हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन कितें ऑलरेडी ऑल द प्रोसेस हॅज बीन ऑन द फायनल स्टेट आनी बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हेजें फावंडेशन घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, द डे केअर सेंटर फॉर मेंटली इल पेशंट टू बी कमिंग दीस इयर आयज खरीच गरज आसलेली आनी हे गव्हर्मेंटान आमचे स्टेप घेतला म्हणून खरेंच हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. वील टीच वेरियस स्कील बेस्ड ओकेशनल एक्टिविटीज such as yoga, tailoring, carpentry, bakery, flower making, printing, handicraft, embroidery, candle making, art and craft, etc. to make them meet their livelihood is indeed a great thought by our government. कित्याक हेची खरीच गरज आसलेली आनी म्हाका दिसता ही रियलिटीन आयज जावपाक येयलेली आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन इलेक्ट्रिसिटी, आयज आमची इलेक्ट्रिसिटी असो एक डिपार्टमेंट आसा जेचेर आमच्या गव्हर्मेंटान सगळ्यांक हायेस्ट बजेट दिलेलो आसा आनी तो आसा 3,999.10 crores. आयज आमी पळयता आख्खे गोंयभर जे आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा, आयज आमचे न्यू ट्रान्सफॉर्मरचे रिप्लेसमेंट चालू आसा, सब स्टेशन प्लॅन चालू आसा सगळे कडेन आख्खे गोंयभर ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आनी म्हाका दिसता हेजो लोकांक जे लो वोल्टेज आनी फ्रिक्वंट पावर कट जाता पळय ते हे सगळ्याचे सोल्युशन थोड्या दिसा भितर जावपाचें आसा. स्पीकर सर, आयज जे फंड प्रोविजन केलेले आसा 25 crores फॉर इलेक्ट्रीक व्हेकल सबसिडीज वील गो अ लॉंग वे टू अचीव पोल्युशन फ्री गोवा. आयज खरेंच गरज आसलेली इलेक्ट्रीक व्हेकल सबसिडी दिवपाक, कित्याक पयलीं ही स्टार्ट केल्लेली आनी मागीर मदीं खंयच्या तरी टायमाचेर म्हाका दिसली ती खंय तरी बंद पडलेली आनी हे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान परत हे प्रोविजन करून 24 crores इलेक्ट्रिसिटी व्हेकलाक सबसिडी मेळपाक हेच्या भितर चडांत चड लोक म्हाका दिसता जो फ्युचर आमी म्हणटा जो आमी व्हेकल इंडस्ट्रीन तो इलेक्ट्रिकल व्हेकलाचो आसा आनी आमी जर लोकांक एनकरेज करतले इलेक्ट्रिकल व्हेकल घेवपाक लागून म्हाका दिसता हेच्या भितर चडांत चड लोकांक हेजो बेनिफीट मेळटलो आनी जी सबसिडी गव्हर्मेंटान दवरलेली आसा तेजो म्हाका दिसता बेनिफीट सगळ्यांक जातलो. स्पीकर सर, ऑन स्पीकिंग ऑन वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट विथ रिस्पेक्ट टू WRD, our गव्हर्मेंटान प्रोपोज केलेलो आसा टू कॉमेन्स द फिजिबिलिटी स्टडीज अँड कन्सल्टन्सी फॉर प्रिपरेशन ऑफ DPR for construction of 6 new dams in the state to store about 15 TMC of water for irrigation purpose, industrial purpose and drinking water purpose, which will help to overcome the water shortages in our state. Sir, खरंच हांव आमचे WRD डिपार्टमेंटाक जे आयज न्यू 6 डॅम जे आमचे फुडें तयार जातले हेच्या भितर म्हाका दिसता खुबसो जो आमचो इम्पॉर्टंट उदकाचो प्रश्न आसा तो म्हाका दिसता मिटतलो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन ट्रान्सपोर्टेशन, आयज ट्रान्सपोर्टेशन आमी पळयता कितें सगळे कडेन न्यू बस स्टँड जाता खूब कडेन. आयज जे फंड प्रोविजन केल्लेले आसा आनी स्पेशली आमच्या मडगांव बस स्टँडाक आनी वास्को बस स्टँडाक लागून आयज आमी पळयता वास्को बस स्टँड जो आमी कितलेशे वर्सां जाली वास्कोकार
मागता कितें आमकां बस स्टँड मेळचो म्हणून, बट काही कारणाक लागून जो डिले जाता आयज ते प्रोविजन केल्लेलें आसा हे बजेटा भितर, आनी म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन आमचो वास्कोचो बस स्टँड आसा तो फेज वायज स्टार्ट जावन म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावपाचो आसा. तशेंच जी न्यू एडिशनल फ्लीट जी बसी स्टार्ट केलेली आसा आयज गोवोरमेंटान, जे इंटरस्टेट बस रुटाचेर घातलेले आसा, म्हाका दिसता हेज्या लागून खुबशे लोकांक हेजो बेनिफीट मेळटलो, आनी म्हाका दिसता हेजे चड बसीस घालून म्हाका दिसता जो आयज आमचो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसा तो खूब इम्प्रूव जावपाचो आसा. स्पिकर सर, तुमचो चड टायम घेयनासतना आयज पंचायतीचेर उलयतना आयज सगळ्यांनी हांगा उरलेले आसता कितें आयज जे आमी ऑनलायन मोड स्टार्ट करपाक सोदता, सी इट इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव बाय द गव्हर्मेंट, कित्याक जे आमचे हाऊस टॅक्स कलेक्शन आसूं, ट्रेड टॅक्स कलेक्शन आसूं, वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी NOC आसूं, इश्यूइंग ऑफ इन्कम सर्टिफिकेट, रेजिडंट सर्टिफिकेट, ट्रेड लायसन्स, सायन बोर्ड लायसन्स, बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट ही सगळी ऑनलायन जातली. लोकांक गरज आसपाना कितें बाबा पंचायतीन वचून आपलो टायम घरा कडेन बसून घरा कडेन रावन म्हाका दिसता हे सगळे फेसिलिटी आयज आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां प्रोवायड करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा. स्पिकर सर आयज उलयतना आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर आयज आमकां खबर आसा गोंया ऑलमोस्ट 100% लिटरसीचेर आमी पावलेले आसा, आनी जे हिसपान आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट आनी आमचे एड्युकेशन मिनिस्ट्रीचे अंडर एक बरें डिसिजन जाल्लें आसा, जी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आयज जी education system and that drives the interest, ability and skill of every student in being implemented in Goa. It is a matter of pride that Goa is leading the country in implementing national education policy in this direction. Speaker sir, मायन्साचेर उलयतना आयज आमकां खबर आसा सगळ्यांक जे मायन्स 2012सून बंद असल्या कारणान आयज सगळो जो बिझनस आसा तो लोक खुबशे त्रासान आसा जे मायनाचेर डिपेंडींग आसलेले, आनी आयज एक खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान स्पेशली आय वूड लायक टू थँक अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, कित्याक आयज जे हिसपान जे 9 ब्लॉक्स ऑलरेडी ऑक्शन जाल्लेले आसा, आनी एक खंयसर तरी सगळ्यांक दिसता कितें बेगीनच्या बेगीन मायनींग स्टार्ट जावची. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी पूर्ण विश्वास आसा आमच्या ऑनरेबल CMाचेर आनी आमच्या गव्हर्मेंटाचेर कितें ही मायन येता ते वर्सासून ही मायनींग स्टार्ट जातली एक्टिविटीज, आनी हेजे लागून म्हाका दिसता सगळे बाकीचे जे मायन डिपेंडंट लोक आसा तांकां तो आदार मेळटलो. त्याच प्रमाणे जे आमचे प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग सँड मायनींग through a pop-up policy and also extending the duration of the lease period of minor minerals in the state, which will help the construction cost सकल येवपाक लागून सुद्दां हे जातलें. स्पिकर सर टायम घेनासतना लास्ट हेजेर उलयतना सांगपाक सुद्दां स्पिकींग ऑन द होम सर, आमी खरेंच आमच्या आख्या पुलिसाक फोर्साक आमी कॉंग्रेच्युलेट करूंक जाय, कित्याक आयज आमी पळयता आमी फक्त तांकां क्रिटिसायज करता, बट आयज खंय तरी होम डिपार्टमेंट एक बऱ्या डायरेक्शनान आसा, बरें काम करपाक लागलेले, स्पेशली आमचे पुलीस फोर्स, कित्याक आयज आमी खुबशी केसीस पळयता जे पुलीस आसा ती इमिजिएटली आयज कितलेशे केसीस सॉर्ट आउट केलेले आसा, ते मागीर मर्डर केस आसूं, किडनॅपिंग केस आसूं, बाकीचे 24 वरां, थोडे 8 वरां, 10 वरां सुद्दां अशे इश्यूज सॉर्ट केल्ले आसा. सो तेज्या लागून आमी तांकां एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंटाचे ते न्यू स्टेप घेतला, न्यू बिल्डींग फॉर मायना कुर्तुरी पुलीस स्टेशन, सांगेम पुलीस स्टेशन, फातोड्या पुलीस स्टेशन, construction of new police headquarters building and construction of coastal security police station at Talpon will certainly strengthen our police department with the focus to reduce. Sir, end kartana, our chief minister has proposed the ease of life of citizen and initiative of filling FIR online, that is e-FIR will be launched shortly. It is a great step. Speaker sir, keeping in the mind the concept of Viksit Bharat 2047, our chief minister has put in all his effort while implementing this budget for Goa to give full justice for Nari Shakti, Yuva Shakti, Kisan Shakti and Garib Kalyan, and for a Sampurna Goa and develop Goa. Speaker sir, I support the budget for Goa for the year 2024 and 25 presented by our Honorable Chief Minister. Thank you. Yes, Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, Goa budget 2024-25 हो CMan बऱ्यांतलो बरो जो आमकां दिलेलो आहा, तेजेर उलयतना PWDचेर कितें जाल्लें स्पिकर सर, हिंगा हे पाट पावस चड पडलेल्या फाक खुबशे आमकां जागे गोमलेले आहा, उंचे कोणे फ्लडींग जाता पळय ते. फाटल्या दिसांनी मेरशे कोटा कोडे फ्लडींग जाले, आनी हेजो रिजन जावन आसा जो हायवे जो आमचो बांदलेलो आहा, त्या हायवेक पायपां घाल्लेल्या कारणाक लागून आनी उदीक गांवचे दर्याक वचना जावन
हे हिंगासर फ्लडींग जाल्लें आहा. कितें जातालें जेन्ना उदीक शिरकोन उरलें हें उदीक गेल्या 3 वर्सां फाटीं हें उदीक मानशें वचना जावच्या फावटचें हें उदीक मेर्शे वयतालें. मेर्शेचो वाडी एक रोड आसलो ते रोडाच्या वयल्यान वचोन ते आमच्या मेर्शे तोय आहा त्या तोयाक एक रोडाक एक व्हडलो कलवट आहा. त्या व्हडल्या कलवटांतल्यान ते उदीक वयतालें कित्याक ते सायडीच्यान बंद आसलें म्हणून. आतां फाटीं आमी तो रोड वयर काडलो ताका हायट दिली आनी तो रोड वयर सरलेल्या कारणाक लागून हो वाडीचो रस्तो उंच जाला आनी आमचो आलवा रस्तो जो कोटाकोडे आहा तो रस्तो सकला जाला आनी ह्या रिजनाक लागून तो रस्तो हे पाट बुडला. ताका लागून हे सगळे कारण जावन आसा आमच्या हायवेक जे कलवट चॉकअप जाला पळय ताका लागून. तसोच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक कित्याक ताणें 3 व्हडले 4 मीटर बाय 4 मीटर ताणें कलवट म्हाजे पास करून दिले आनी ऑलरेडी ते कलवटाची कामां चालू आहा. एक कलवट आतां कनेक्ट जातलो आनी तशेंच एक कामच्या वाटांतल्यान एक रस्तो इल्लो आहा कोणें माती घालून थिंगासर चॉकअप जालेलें म्हणून थिंगासर उदीक चड शिरकोता आनी अशें उदीक कुसोंक शकता. तशेंच जॅक्सिकेर सकला कोडे थिंगा ऑपोजीट हायवेक तेकोन तें उदीक तुका स्टॅग्नंट जाल्लें आहा आनी उदीक इन्न्याचें ते सायडीक वचना आनी अशें जावप म्हणजे उदीक कुसोंक शकता. ताका लागून थिंगासरी एक कलवट एक इमर्जन्सीचेर जावो कित्याक फुडें आमच्या लोकांक त्रास जावंक ना. तसोच आनीक एक कलवट जावो आमकां जो बोंदीर आमचो सांताक्रुजान मेर्शे वयता बोंदीर एंडाक जो आमचो अंडरपास आहा त्या जाग्यार एक असोच 4 मीटर बाय 4 मीटर एक कलवट जावो कित्याक जो उबो दांडार म्हणून एक गांव आहा थिंगा सकला शेतां आहा आनी त्या शेतांक उदीक भितर येना आनी तशेंच वचना. तें उदीक रोटेट जावपाक थिंगासर कंपल्सरी थिंगा एक 4 बाय 4 मिटराचो एक कलवट जावो. तसोच आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टर एक पाट येयलोलो तेणेंय सांगला थिंगासर कंपल्सरीचो जावच म्हणून तो आनी तो चडांत चड गरजेचो. तसोच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या CMाक कित्याक बऱ्यांतलो बरो तेणें आमकां चिंबला फ्लायओवर कितलीं वर्सां जालीं हो फ्लायओवर मामीन तेन्ना बांदपाक गेल्लो आनी फकत मामच्या टायमार कॉलमूच आसले आनी हो गेल्लो कित्याक खुबशे आमचे गांवचे लोक अशे भाव भयणां माय पाय आमचे मेलेलीं आसलीं आनी अशेंच आयच्या दिसा पासून 20 सान आमचे थिंगा लोक मेलेले आहा आनी आमचो लोक सारको टेन्शनान आसतालो केन्ना गमन आसले केन्ना कोण मरत पळय तो. आनी हो आमच्या ऑनरेबल CMान हो चालू केला म्हणून हांव आमच्या लोकांच्या नान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे लोकूय खूब खुशी आहा. हो फ्लायओवर आमचो ऑलमोस्ट कंप्लीट जालो. हेजे स्लॅबांचें काम कंप्लीट जालें फकत तेजे सायडीचे आमचे पॅरिपीट बांदपाचें उरल्या तें एक काम आहा. तशेंच हो ब्रीज बांदतना खुबशी माती थिंगासर एक आमचो व्हाव आहा दर्याचो एक फांटो आहा. हो दर्याचो फांटो ऑलमोस्ट 100 मीटर रुंदायेन आसलो. तो फांटो आमचो ऑलमोस्ट 60 मीटर माती घालून पुरवलेलो आहा आनी उरलेले 40 मीटर पळय आहा थिंगासर पायपां घातलेलीं आहा आनी पायपां घातलेल्या कारणाक लागून उदीक इन्न्याचें तिन्न्या वचना. आयजूच आमचो जोकी म्हणून आमच्या गांवचो भाव वाडयेचो तेणें म्हाका येयलोलो दाखोवपाक की तेणेंय शेत रोयलेलें आहा आनी तेजें शेत आतां ऑलमोस्ट 10 दीस जाले तें उदीक वयरी चडना आनी देवना आनी हें कारण जावन आसा ही पायपां थिंगासर उपकारना. थिंगासर एक 2 हांब्याचो एक ब्रीज जावं आनी तो कंपल्सरी हें तर जालें जाल्यार आमच्या गांवांत सगळे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले. हे कशे भाशेन हें जावंक जाय. तशेंच त्याच रोडाक एक पॅरिपीट जावंक जाय रिटेनिंग वॉल आमच्या चिंबेल सान आमच्या मेर्शे सकला कोडे तशेंच मेर्शे सकला कोडे सान आमच्या मेडिकला कोडे दोनी सर्वीस रोडाचेर रिटेनिंग वॉल वीथ वॉकिंग ट्रॅक हे जायत थिंगासर कित्याक रातचे ट्रक येता आनी माती घेवन येता आनी कोण ना ते पळयता आनी मेवता थिंगासर डंप करता आनी हे डंप करना जावपाक ते तर आमचे फुटपाथ तर मदें आसत जाल्यार हे तांकां डंप करूंक मेवची ना. तशीच आमच्या सिनियर सिटीजनाक आनी आमच्या लोकांक थिंगासर ही फुटपाथ यूज करूंक मेवतली. तशीच थिंगा क्रोकोडायलाय आहा. क्रोकोडायलां वयर येता जाले 4 दीस आमचे बांदार म्हणटा थिंगासर एक व्हडले क्रोकोडायल येयलेले आहले. तशेंच तेज्या आदीं एक क्रोकोडायल आमी फॉरेस्टाक सांगून धरून येयलेले आहा. तशीच मेर्शेय क्रोकोडायलां खूब जालेलीं आहा आनी तेंचेय सेफ्टीक लागून ही रिटेनिंग वॉल चडांत चड आमकां इम्पॉर्टंट. तशेंच आनीक इम्पॉर्टंट म्हणजे 4 हांब्यांनी आमची मानोस आहा. आतांच आयजूच हांव उलयलां तेजेर. ही मानोस जी आहा ताका क्रॅक येयलेले आहा ती सारकी डिलेमिटेटेड कंडिशनान आहा.
तेजे फातर पडलेले आहा, तेजी पायपलायन इम्पॉर्टंट पायपलायन व्हडली मेजर पायपलायन ही तर फाल्यां मोडली जाल्यार 20 दीस सुमार पणजेक उदीक मेळचें ना, तालिगांव उदीक येवचें ना, सांताक्रूज उदीक येवचें ना आनी लोकांक आमचे त्रास जातले आनी केन्नाय तो मानस तर मोडले आमचे लोक थिंगा मरोंक शकता. तेका लागून मानशेक तेकोनूच पायपाच्या वयल्यान मानशेचे सायडीच्यान तर एक 2 हेम्याचे तर एक ब्रीज बांदीत जाल्यार आमचे प्रॉब्लम लोकांचे सॉल्व जातले आनी फ्रीली मानशेचें काम करूंक मेळटलें, लोकांक त्रास जायना पळय तशें. तशेंच PWDचेर उलयतना आनी कितें आसता केन्नाय आमचे PWD रेंटाक घेता, हेल्थ सेंटराक एक रूम घेता जावं बालवाडीक धाकट्या भुरग्यांक शिकोवपाक रेंट घेता हे घेता आनी ते एसेसमेंट जे करता ते सारके लेस करता. आयज पासून ते 2000 एके कडेन दिलेले आहा, 2000 त्या भुरग्यांक टॉयलेटी सारके ना. तेका लागून हें इम्पॉर्टंट न्हू की ते मातशें वाडोवपाचें मातशें करूंक जाय. स्पिकर सर, तशेंच म्हाका WRDचेर उलयतना म्हाका बोंडोआ लेकाचेर उलोवपाचें आहा. बोंडोआ लेक आमचो मिनिस्टर खूब पाट येयला आमच्या बरोबर बोंडोआ लेक पळोवपाक आनी ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक सदांच तो इंट्रस्ट घालता. कितें जालां थिंगासर आमचो उतारो आहा अबावट 10 मीटर वायड आनीक एके सायडीच्यान थिंगा एनक्रोचर आहा सोकला. हेणी कितें केलां फातर काडल्या आनी रस्तो केला सोकला वचपाक तयार आनी हे फातर काडलेल्या फाक ती जमीन पोंदाक गेल्ली आहा बांदाक, जी एक्चुअल बांद ती प्रोटेक्ट करता आमची उदीक, आमची रिटर्निंग ही वॉल आमची आदली ही सोकला गेल्ल्या फाक. आनी आतां तुमी पळयला पावस इतलो पडला आनी ह्या पावसान तें उदीक वयर सरलेलें आहा आनी हें उदीक आतां ह्या रोडाच्या वयल्यान वचपाक लागलां. हें तर अशें रोडाच्या वयल्यान वचत जाल्यार शिका सर मातशें 2 मिनटां रोडाच्या वयल्यान वचत जाल्यार ही माती व्हांवन वयतली आनी माती व्हांवन गेले जाल्यार फाल्यां बांदी व्हांवन वचोंक शकता आनी कितलेच लोक आमचे थिंगा मरोंक शकता. तेका लागून मातशें सिरियस घेवपाचें. स्पिकर सर मातशें आनीक उलोवपाचें आहा. तशेंच चड उलयना मातशें शॉर्टकट करता. रिन्युएबल एनर्जीचेर म्हाका उलोवपाचें आहा. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक कित्याक बऱ्यांतली बरी एक स्कीम हाडलेली आहा सोलर पॅनल दिवपाची. 90% गव्हर्मेंट सबसिडी दिता लोकांक आनीक केरला ते सायडीच्यान फूल सारके सगळ्या लोकांनी बेनिफीट हेचे घेतलेले आहा. तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांनी ती घेवची. 70-90% गव्हर्मेंट सबसिडी दिता, एक 20% 10% लोकांनी घालचें पडटा. मात एकूच प्रॉब्लम कितें आहा स्पिकर सर, ऑन डावन पेमेंट घालपाक लोकां कडेन थोड्या कडेन पयशे आसना. तेका लागून हांव सीएमा कडेन उलयलोलो आहा की एक इन्वेस्टर तर तो तांकां घालता पयशे तशें ताका एक बेनिफीट दिवचें म्हणून की ताका पयशे घालपाक आनी एटलिस्ट लोकांक तरी फ्री घालून मेळटले. हो एक मातसो इशू तर जायत जाल्यार बऱ्यांतले बरें आमच्या लोकांक फेसिलिटी मेळटली. तेंच्यान EV मोटरसायकल घेवंक आतां घरांनी कित्याक 300 युनिट पासून गव्हर्मेंट तुका 90% दिता. तेज्या वयर तर एक 100 युनिट मागीर हाडपाक गेलो जाल्यार 60% दिता. तर अशें तर गव्हर्मेंटान दिले जाल्यार लोकांक EV मोटरसायकली जावं जाय तशें तांकां खुबशे तेंच्या घरांनी फायद्याक पडटले आनी बरें जातलें. तशेंच हेल्थ सेंटराचेर एक उलयता स्पिकर सर. आमच्या पिरमेर भायर एक हेल्थ सेंटर आहा. खूब फाटल्या दिसांनी हांवें ताका प्रपोजल घाल्लोलो तो ऑलमोस्ट आतां जालोलो आहा. आयजूच म्हाका दोतोर मेवलेले आहा की थिंगासर ऑल्टरनेट तांकां हेजें काम चालू आहा जावपाचें आमच्या हेल्थ सेंटराचें ग्रावंड +2. तांकां सांगलां म्हाका थिंगा अंडरग्रावंड पार्किंग जाय कित्याक थिंगासर कंजेशन जावं उपकारना आनी तांकां ऑल्टरनेट एक जागो जावं की ते हेल्थ सेंटर शिफ्ट करपाक. आमच्या डॉक्टर पिंटो म्हणून तेज्या फुड्यान ते गेलेले ते कडेन हांव उलयलां डॉक्टर पिंटो कडेन. तेणेंय सांगलां आपूण ट्राय करता म्हणून दिवपाक. तसोच एक कोकोचीन म्हणून एक बार आहा ते सद्याक बंद आहा थिंगासर ते कडेन आमचो तेज्या ओनरा कडेन आयज हे उलयलेले आहा आनी हें तर जालें जाल्यार बऱ्यांतलें बरें काम आमचें जातलें. डिमांडाचेर उलयात एकूच पॉयंट स्पिकर सर उलयताले हेजेर पंचायत स्टाफ जो पंचायत स्टाफ आहा हे खूब बरें काम करपी. कोविडाच्या टायमार खुबशे तेणी काम केलेलें आहा आनी इलेक्शना टायमार तुमी जाणा ते भरपूर काम करता आनी बरो स्टाफ. तांकां आजुनी पासून तांकां 6 पेचेरूच आहा ते. हो 6 पे तेंचो 7 पे करचो आनी तांकां सगल्यांक हॅपिली काम करूं दी. स्पिकर सर उलयतलो म्हणल्यार खूब आहा मातसो डिमांडाचेर भायर उलयता. येस श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर 2024-25 बजेटाचेर उलोवपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर सगळ्याच्यानी पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याच्या डिपार्टमेंटाचेर येता जे PWD
स्पीकर सर, माझ्या मतदारसंघात जी म्हाका दिसता 40-50 वर्सां पयलीं जेन्ना केन्नाची पायपलायन चेंज करनासलेले ते आमच्या ह्या बजेटांतल्यान जवळ जवळ 16 कोटी रुपयाची पायपलायन ही नवीन घालपाची आमचें प्रोविजन केल्लें आसा. पण जाता तितले बेगीन आमच्या मुख्यमंत्र्यान दखल घेवन हे आमचे जाता तितले बेगीन आमचे करून घेवचें. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचो थोडोसो डिमांड आसलेलो आनी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलेले आसा आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां करूनय दिता म्हणून सांगला. आमचो ओल्ड गोवा टू दिवार ब्रीज आनी दिवार टू आमचो वाशेर हे आमकां ब्रीज सारके गरजेचे आसा. कारण वाशे वयले जे पळय आमचे लोक आसा हे थोडे लोक आमचे जेन्ना फेरयेची सेवा बरोबर मेळना म्हणून खंय तरी शिफ्ट जाता. पण आमकां मुख्यमंत्र्यान तितून घालून आमकां तेणी दिता म्हणून सांगला. तेजें हांव अभिनंदन करता. कारण मुख्यमंत्र्यान जे पळय बजेट मांडला तेज्या बद्दल हांव तेज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अभिनंदन करता. कारण जो प्रत्येक गोर गरिबाक हें बजेट जाय, जे कितें जाय ते सगळो विचार करून तेणी हें बजेट मांडलेलें आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव आमचो कुमारजुंवचो ब्रिजाचेर येता. कुमारजुंवच्या ब्रिजाचे ऑलरेडी तेणी आमचे कितले तरी सँक्शन 3 करोड कितें तरी सँक्शन केल्लें आसा. पण हें जाता तितले बेगीन आमकां हें जावचें. कारण त्या ब्रिजाक पोंदच्यान होल पडलेले आसा. हे खंय नाल्यार खंय तरी नाल्यार आमकां त्रास जावंक शकता. म्हणून आमकां अर्जंट जाल्लें जाय. त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तेवचो ब्रीज जो आमी जुंयां वयता एकूच आनी खंयचीच कनेक्टिविटी ना त्या ब्रिजाक. म्हणजे आनी लोकांक वचपाक फेरी एक आसा ती टायमार आसना आनी कांय ना. आनी हांव सांगूंक शकना, फुडलें आमी प्रपोजल मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलेलोच आसा. ते एक ब्रिजाचेर एक जाता तितले बेगीन थंय एक लक्ष घालचें. त्याच बरोबर आमकां मेन म्हणजे हांव आतां येता WRDचेर. हांवें आमच्या भाऊ जो सुभाष शिरोडकर भाऊ आसा ताका हांवें कालच एक मॅसेज दिल्ली की आमची शेतां सगळीं बुडल्या. आमचो बांद जो पळय आसा त्या बांदाचो आमकां कितें तरी अर्जंट. कारण हांव पयर आमच्या कुमारजुंवा गांवांत जेन्ना गेल्लो तेन्ना सगळीं शेतां बुडलेलीं. म्हणजे ते टोटल त्या शेताचेर ते डिपेंड आसलेले. पण आमकां भाऊन कालच्या काल डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर धाडून हे जाता तितले आमकां बेगीन बांदता म्हणून सांगलां. आनी आमचे खुबशे बांद तेंच्यांनी आमच्या त्या बजेटांनी घातलेले आसा आमकां करून दिता म्हणल्यार. त्याच बरोबर स्पीकर सर, हांव येता R&Dचेर. स्पीकर सर, म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा. 50% आयलंडान आसलेल्या कारणान आमकां स्पीकर सर कितें त्रास जाता की फेरयेची सेवा आमकां बरोबर मेळना. जी फेरी आमकां आतां फाटल्या दिसांनी सुद्दां आनी एक इशू काडलेलो, ज्यो 3 फेरी आमकां पयलींच आमचे R&D मिनिस्टराचे हांव धन्यवाद म्हणटा, अभिनंदन करता. तशेंच मुख्यमंत्री पयर आमकां एक नवीन फेरी दिल्ली आसा. पण जे थोडे कोण ऑफिसर आसा तो ऑफिसर टायम टू टायम ते ऑपरेट करना. म्हणून आमी मुख्यमंत्र्या कडेन एक प्रोपोजल घातला, आमकां रो फेरी जाय. जी रो फेरी जवळ जवळ आमी 1.5 वर्स जाले टेंडर काडला, सगळें काडला आनी आमकां रो फेरी दिता म्हणूनय सांगलेलें आसा. टेंडर काडून आतां जवळ जवळ ती फायनान्सान जवळ जवळ 3 म्हयने आमचे अडकोन आसा. मातशें मुख्यमंत्र्यान तितून लक्ष घालून आमकां जाता तितले बेगीन ती एक रो जर फेरी जर मेवळी जाल्यार आमचो हो प्रॉब्लेम सारको कायमचो सद्याक तरी ब्रीज जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमचो सॉल्व जाता. कारण आमचे दिवाडे आमच्या दिवार गांवांत आनी वाशेर गांवांत जे म्हाज्या भाव भयणां रावता तांकां भरपूर तेजी अडचण जाता. आनी तो ब्रीज आमकां गरजेचो. आनी तेच बरोबर रो फेरी जी आसा ही आमकां सामकी अत्यंत गरजेची आसा. ती जाता तितले बेगीन आमकां ती आमकां दिवची. तर स्पीकर सर, आमचो आनीक आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. तशेंच आमचे WRD सुभाष भाऊ शिरोडकराचें अभिनंदन. कारण जो कारांबोली लेक इतली वर्सां हो आख्ख्या इंडियेन फेमस आसा. हो सादारण लेक न्हू, आनी गोंयान हो सगळ्यां पेक्षा व्हडलो लेक आसा. जवळ जवळ कितलोसोच लांब आनी रूंद इतलो आनी असो गोंयान खंयच ना. आनी आख्ख्या इंडियेन, हांव गोंयान म्हणना इंडियेन फेमस आसा. तेजें आमी ब्युटिफिकेशन घेतलेलें. आमी मालबार म्हणून एक कॉन्ट्रॅक्टराक आमी दिल्लो कॉन्ट्रॅक्ट. तो कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आपले परफॉर्मन्स दाखोवपाक जालें ना म्हणून ताका जे टेंडर मेळ्ळें तेणी विथड्रॉ केलें. आतां आमकां तेजें ऑलरेडी पास बी जाल्लें आसा. आमी जाता तितले बेगीन तें काम जर सुरू जालें दुसरें टेंडर काडून आमकां मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की आमी विदीन ह्या 8 दिसां भितर तें टेंडर काडटा. जर जालें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कमीत कमी 200 भुरगीं तरी कामाक, म्हणजे जे पळय बेकार भुरगे आसा ते बेकार भुरग्यांक थंय काम मेळटलें. कारण ऑलरेडी टेंडर काडून टेंडर 5 सावन 5.5 कोटीचें ऑलरेडी हें जाल्लें आसा. सो जर बेगीन जर जालें आनी 4 ते 5 म्हयन्यांनी म्हाका रेडी करून दिताय म्हणून सांगलेलें. पण तो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर गेलो, त्या कारणाक लागून तें उरलां. पण जाता तितलें बेगीन करचें. स्पीकर सर, आमचो गवनाळे ब्रीज, जो गवनाळे ओवरब्रीज जो आहा रेल्वे ट्रॅक, थंयसर एम्बुलन्स तुमी पावल्या त्या रस्त्यान कितलेच पावटी. आनी आमचो मुख्यमंत्री पयलीं येतालो पण आतां सद्याक बंद जाला. कारण गवनाळे जो ब्रीज आहा त्या ब्रिजार लोकांक वचपाक म्हणजे एम्बुलन्स येयली, आमचे सादारण मनशां तरी सोडूनच घाल.
जो ॲम्ब्युलन्स जर येयली जर कोण जर पेशंट आहा जाल्यार तो 20 ते 25 मिनटां थंय उरता. हांव सदांच वार विनंती करून मुख्यमंत्र्यान आमच्या पास केल्लें आसा. आमी बॉक्स ब्रिज बांदता म्हणून म्हाका प्रॉमीस केल्लें आसा आनी तें ऑलरेडी आमी घातलेलें आसा. तेंय आमचे ह्या दिसांनी मातशें जाता तितले बेगीन घेवंक जाय, कारण आमी नाल्यार आश्वासनांच दीत वयतले. म्हणून मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण म्हाका तेणी सांगलां विदीन आपूण 4 म्हयन्यांनी तो बांदून दितलो म्हणून. कारण बॉक्स ब्रिज कारण ताका चड टायम लागना म्हणून तेजें हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचें ओल्ड गोवा ब्युटिफिकेशन आमचें नोयेना आतां नोव्हेंबरान सुरू जाता आनी एकान चड टायम आमचे कडेन उरलेलो ना. आतां आमचे बाकीचे पेवर्स म्हण आनी कितें म्हण आमी घालपाक सुरू केल्लें आसा. ते आमचे मोदीजीन व्हर्च्युअल आमचें इनोग्रेशन जाल्लें. आतां नोव्हेनाक आतां कितले म्हयने उरल्या, नोव्हेंबरान स्टार्ट, चड म्हयने उरना. जे आमचे 18 करोड रुपया पास जाल्ले आसा ते जर बेगीन जर काम जर सुरू जर केलें जाल्यार आमकां ह्या फावटी आमकां एक सुंदर ओल्ड गोवा जो आमचो गोंयचें एक्सपोजिशन आहा तेका आमकां लोकांक सारके जे करोडांनी लोक येतले, लाखांनी म्हणना कोटींनी करोड्स अशे जे पळय लोक येतले तांकां खरोखरच एक सारकें बरें पळोवपाक मेळटलें. स्पीकर सर, हांव एकूच तुमकां बारीक तुमच्या नदरेक हाडटा. ओदूर आमच्या दिव्या मॅडमीन एमएलएन आमच्या एक हें हाडलेलें रेजोल्युशन हाडलेलें म्हणजे कॉलिंग एटेन्शन. सो तेजेर सगळे लोक उलयले. हांव फक्त रावल्लो मुद्दम उलोवपाक, कारण जेन्ना फ्लड येता सगळ्यांक लागता. म्हाकाय लागलेलो, पण हांव कित्याक लागून उरलेलो, ह्या ब्युटिफिकेशनाक जे आमचे 18 करोड रुपया येयल्या ओल्ड गोवा गांधी सर्कल हें ऑलरेडी बुडलेलें पयर. 3 दीस बुडलेले. स्वताक हांव सुद्दां गेला आनी गव्हर्मेंटाक ताबडतोब हांवें नितीन जो आमचो डायरेक्टर आसा फायर एमर्जन्सीचो ताका सुद्दां फोन मारून तेणी ताबडतोब गाडी धडून आमी सगळे जाण रावून थंय आमी काम केलां. तेजें अभिनंदन करता, कारण हें गरजेचें, कारण हें ब्युटिफिकेशनाक तें आसा म्हणून हांव त्या टायमार उलयलें ना. कारण जर हें ब्युटिफिकेशन जर जाता जाल्यार आमचें रोखडें काम जातलें म्हणून हांव उदळ उलोवंक पावलो ना, पण आतां उलयता स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर, रवळनाथ नगर म्हणून आमचो खोर्लेन एक गांव आसा, रवळनाथ नगर स्पीकर सर, जाल्यार तुमकां बेश्टें दाखयता. 2 वर्सां जालीं तांकां उदक मेळपाक खूब मुश्कील जाला. स्पीकर सर, रवळनाथ नगर स्पेशली 2 वर्सां ईदाक सुद्दां तांकां उदक नासलेलें. ईदाक कसले आतां आमची चवथ आसता, आमचे आनी क्रिसमस आसता जावं तेंचे ईद आसता तेन्ना उदक हें सामकें गरजेचें आसता. कितले पावटी हांवें PWDच्या मनशांक थंय हाडून दाखयलें, पण खंय नाल्यार खंय तरी प्रॉमीस केला आनी आमी तांकां जागोय दिला. पण जाता तितले जर बेगीन त्या बजेटान तें आसा, जाता तितले जरी बेगीन जर तें काम जर जालें जाल्यार खरोखरच आमचे ते मुस्लीम भावां म्हाज्या भयणांक रवळनाथ नगरान तांकां खरोखर आयज तुमकां सांगू स्पीकर सर, 15 दीस जाले उदक ना. 15 दीस, आयचो दीस जर कावंट गेलो जाल्यार 15 दीस थंय एक ड्रॉप उदक ना. म्हणजे अशे हे त्रास जाता. म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमकां पायपलायन दिल्यात म्हणटा, जवळ जवळ 16 कोटीची सगळ्याक चेंज करता. पण ज्या जाग्यार टँक जायी थंय आमकां त्या टँक ती एक प्रोविजन करून जाता तितले बेगीन ते आमच्या लोकांक थंय आमकां ती मेळोंक जाय. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव 108चे उलयतां. स्पीकर सर, हेल्थ मिनिस्टरूय बरें काम करता. हेल्थ मिनिस्टर म्हाज्या फुड्यान जे तुमची 108 नासलेली ती तुमची 108 3 दीस ना. जे ते बाबा कामार ते ड्रायव्हर ना तेंय तेणी भर घेतलेले आसा. हांवें 20 बेड हांवें हॉस्पिटल मागलेलें आसा, तेंय तेंच्यान म्हाका प्रॉमीस केला की आपूण तें करता. त्याच बरोबर 108 जी पळय आमची दिवाडे आसा, आमचे पंच सरपंच म्हाका सांगून आमी थकले, कारण ती सदांच तितून उदक येता. पेशंट जर भितर जर घालून वयतलो जाल्यार त्या पेशंटा वयर ताडपत्री आमकां कशी तरी ते 108क बांदची पडटा. हें हांवें आमच्या मिनिस्टराच्या दोळ्या फुडल्यान हाडून दिल्लें आसा आनी मिनिस्टरान डायरेक्टराक सांगून सुद्दां ती चेंज, पण ते आयज पासून परिस्थिती तीच आहा. आमचे मारियाना म्हणून पंच आहा तेंय म्हाका पयर सर उदक येता करताले. पण स्पीकर सर, हें जावपाक जाय बेगीन, कारण केल्लें आसा आमकां नीव दिता 20 बेड. पण हें फक्त बजेटान उलोवन ना, पण आमकां जाय जाता तितलें अर्जंट आमकां हें जाल्लें जाय. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमची बस, आतां सेम गोश्ट हे बसीचेरय आसा. हांवें आमच्या चॅरमॅनाकय रिक्वेस्ट केला, हांवें MDकय सांगलें आसा, जी आमची गवनाळे ओल्ड गोवा गवनाळे, पणजे गवनाळे, त्याच बरोबर आखाडा म्हणून आमचो गांव सारको बरो एक सुंदर गांव आसा. त्या गांवांत जर आमकां जर वयतलो भुरगीं सकाळचे स्कुलान जर 7 जावन 20 मिनटांनी ती बस 4 दीस येत ना. परत ती तांकां दनपारची हाडटा, ती बस ना. आनी ती बस सुद्दां येता, ती बसीची परिस्थिती ना. स्पीकर सर, आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां म्हाजी बस प्लस ते इलेक्ट्रीक बस घेवपाचें आसा. सद्या आमकां तरी एटलिस्ट जर 2 मेळ्ळ्यो जाल्यार आमचें खूब बरें जातलें. त्याच बरोबर कारांबोले आमची जी भाजी काडटा, जे गोंयकार आमची भाजी लायता शेतान वचून, सकाळची 5 वयता 4 वयता,
तांकां भाजी जर पणजेन जर हाडटलो आयज थंय बस ना. हांव तांकां एक पाटी 2 पाटी हांवें म्हाजी गाडी तांकां धाडून पणजे पायला, पण कितले जाणांक गाडयेन धाडटलो? एक 5-6 जाणां गाडयेन धाडूं जाय. स्पीकर सर, म्हाजें रिक्वेस्ट हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन मांडला, तितून आमी घातलेलें आसा. तेंय म्हाका तेंच्यांनी मातशें म्हाका जाता तितले बेगीन म्हाका तेंच्यांनी दिवचें. स्पीकर सर, तुमच्या तितून IDCन एकूच म्हाजो चड टायम घेयना. IDCन स्पीकर सर, IDCन जवळ जवळ आमी फाटल्या तेंपाक तें बरें सुंदर केलां. जेन्ना कोणी पांय थंय दिवपाक नाहलो, मुख्यमंत्र्यान म्हाका खूब हेल्प केलो, मिनिस्टरान केलो, आनी सर तुमीय म्हाका केला स्पीकर सर, कारण तुकाच लागता. आतां जे IDCन आमचे थोडे भुरगे आतां पळय एप्रेंटिसशीप जे भुरगे कामाक घेतले आतां सद्याक बंद जाल्ले आसा. पण जर आतां जर परत जर हे फॅक्टरी जर कितें जर जागो जर उरलो जाल्यार तितून तुमी लक्ष घाला आनी ते जर चालू जर करीत जाल्यार कमीत कमी आनी 100 भुरगे तरी थंय बेकार जे आयज पळय आसा त्यांचो कॉन्ट्रॅक्ट आतां सद्याक काबार जाल्लो आसा, जो रिन्यू जाल्लो, जाल्यार तेय भुरग्यांक थंयसर काम मेळटलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव आनीक मुख्यमंत्र्याचे काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा आनी अभिनंदन करता. इवन आमच्या पावर मिनिस्टराक सुद्दां तितलोच म्हणजे म्हाका अभिनंदन करून कशें दिसता. 55 करोड अंडरग्रावंड केबलिंग म्हाका तेंच्यांनी पास करून दिल्लें आसा. मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. आमी थोडे दीस रावले कारण आतां पावस येयल्ल्या कारणान आमकां तें अंडरग्रावंड केबलिंग करूंक मेळना आनी त्यामुळे आमचे जवळ जवळ 17 रोड हे हॉट मिक्स करपाचे उरले. म्हण हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन बसलो. एकदां जर आयज जर आमी केले, आमच्या लोकांक सुद्दां आमी सांबाळून घेता. एकदां जेन्ना पळय केले रोड जाल्यार परत फोडटले. ह्या खातीर आमी थोडेशें तें काम मातशें राव म्हणून सांगलां. मुख्यमंत्र्यान म्हाजे सगळे पास केले, तेच्या लागून अभिनंदन. आनी आमच्या पावर मिनिस्टरान म्हाका 55 कोटीचो तो अंडरग्रावंड केबलिंग बी सगळें हाडलेलें आसा. फक्त आमी रावल्ले. पूण तेकाय लागून हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. आनी विकसीत भारत 2047 हे मोदीजीचे प्रायम मिनिस्टर जे विजन आसा हे 100% साकार करपाक लागून प्रत्येक जाण आमी सगळे जाण सातत्याने काम करीत आसा आनी एक बरें बजेट दिल्लें आसा. तेका लागून हांव आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें अभिनंदन करता, आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी हांव थँक्यू म्हणून सांगता. थँक्यू. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the budget presented for the year 2024-25. Speaker sir, आत्तां सुदीन ढवळीकर आनी हांव कोंकणीचें उलयताले आनी हांव एक कोंकणी मनीस आनी कोंकणी मनीस म्हणून एक कोंकणी तरणाट्यान म्हाका एक कितें बरोवन धाडलां. सुदीन म्हाजें आयक. एक ल्हान धाडला ताणें. तो कितें म्हणटा, फोणकुलांच फोणकुलां, फोणकुलांच फोणकुलां, पावसाचे दीस रस्त्यार फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा एक सभाघरान पयशांचो हुंवार, पूण गोंयचे तिजोरींत फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा मनी की बात एक कला. डबल इंजीन सरकारान मात फोणकुलांच फोणकुलां, फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा सगळो सुशेगाद सरकार वेव्हार. आश्वासनां मात 1000. 2023 बजेट अजून चालीक लागना. फकत उतरांचो बाजार, उतरांचो बाजार, उतरांचो बाजार. स्पीकर सर, आतांच माननीय आमदार बाब फळदेसाय उलयतालो आनी ताजे पयलीं संकल्प उलयतालो आनी खूब जाण उलयताले. हे हांगाच्यान ते सायडीन गेल्ले डिवेलपमेंट करपाक म्हणून भायर सांगताले. आतां एसेंब्लीन उलयतना बस ना, हुंवार आयला, शेतां बुडल्या, हांगा पावर केबल दिला पूण टेंडर जायना. आयक रे मागीर सांग रे तूं. आयक रे. कॉलेज बांदली ते हांवें मेन्शनूच केलें ना, पण केला. भरपूर डेव्हलपमेंट केला. तुका म्हणचेच पडटा तें. स्पीकर सर, सगळ्यांक म्हणचेच पडटा. पूण हें पळोवन म्हाका बरें दिसता की हे 8 आमदार हांगाच्यान थंय वचून एसेंब्लीन येवन तरी तांकां खरें उलोवचें पडटा. ते मागीर देवा फुडें कितें उलयल्लें तें मागीर देवान सांगिल्लें बी त्यो खबरो सोड. तें तरी एक बरें दिसता की ह्या सभाघरान सत्य म्हणटा तें उलोवचेंच पडटा. आनी सत्य म्हणटा तें अशें की लोकांची कामां कांय जायना. स्पीकर सर, हे सरकाराक स्लोगन आवडटात. स्लोगन कितें? स्वयंपूर्ण गोंय, विकसीत गोंय. स्लोगन बरें, पूण वॉट डू? दे ओनली कन्वे अ मेसेज इन अ फ्यू वर्ड्स.
we must remember that a slogan is not the message. A slogan is only good at being visible on the hoardings on the highway. आज सकाळी बाब मायकल लोबो जेन्ना सांगतालो की ते टेनंटांक रेजिस्टर कर म्हणून हांव मुखेलमंत्र्याक सांगूंक सोदतालो की बाबा एक इव्हेंट कर आनी इव्हेंट कर आनी होर्डिंगाचेर बरय म्हणून तुजो एक फोटो सायडीन घाल म्हणून कितें की टेनंटांक रेजिस्टर कर म्हणून सगळ्याक गोंयभर. What is the effective slogan? An effective slogan is a slogan which is backed by clear vision. Speaker sir, हे विजनाचेर आमी उलोवया. पूण ह्या सरकारान दोन मुखेल कामां आसा. घोशणा आनी भाशणां. भाशणां पावरफूल दितात. टाका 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 करून विकसीत भारत हे ते आनी घोशणाय पावरफूल आसता. अजून लागना चालीक फक्त उतरांचो बाजार चलता. स्पीकर सर, ह्या उतराच्या बाजारान आतां आमी एक म्हाका दिसता तुमी जो डिव्हलपमेंट म्हणटात विकास, हो विकास तुमचो एक्सपोज केला एक पावसान. पावस आयलो आनी सगळे रस्ते गेले. 2 म्हयन्या पयलीं रस्ते गेले, लोकांनी नाल्ल फोडिल्ले आमदारांनी, ते रस्ते फोणकुलात. स्पीकर सर, हो विकसीत गोंय 2047 म्हणटा तो एक स्लोगन. आतां हो स्लोगन आनी हें विजन डॉक्युमेंट करपाक ह्या कॅबिनेटान बाब आलेश सिकेर आहा, बाब सुदीन ढवळीकर आहा, बाब सुभाष फळदेसाय आहा. तुमी एक बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रुप म्हणटा का फक्त डॉक्युमेंट करपाक 7 कोटी 20 लाख रुपया दिल्ले आहा ऑन नॉमिनेशन बेजीस. नॉमिनेशन बेजीस म्हळ्यार कितें? शहाजहान मॉडल. शहाजहानान एक बरें केलें, सुदिनाक पसून इतलें खबर नाशिल्लें तें की सगळें नॉमिनेशनाचेर दिया, म्हळ्यार बापायचें बेस्ट कार्ड आनी अलॉट कर. कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें, जालें. 7 कोटी 20 लाख रुपयांक बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रुपाक तुमी विजन डॉक्युमेंट करपाक हें दिल्लें आहा. आतां हो बॉस्टन म्हणटा तो कन्सल्टिंग ग्रुपाक कोरगांव खंय आहा आनी खोतीगांव खंय आहा खबर आहा काय? आनी बॉस्टन म्हणटा तें इस्टर्न कोस्ट ऑफ अमेरिकेचेर आहा काय वेस्टर्न कोस्ट आहा तो तुमकां खबर आहा काय? स्पीकर सर, तो जो बॉस्टन म्हणटा पळय न्ही, ताका अपॉयंट केल्लो, बट तेजो ऑलरेडी एग्रीमेंट कॅन्सल केलो आमी. स्पीकर सर, एबे हें आहा धाडलो ताज्या उपरांत तुवें म्हाका केन्ना दिला 10/7/2024 RTI डिसिजन जालें. मागीर ताजे मागीर कितें रे? आज 16 तारीख मरे. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, आय विल प्लेस दिस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. हांव उलोवचो नाशिल्लो. ऑलरेडी फायली डिसिजन जालें, तेजो हे जो आहा पळय न्ही तो कॅन्सल केलो. कित्याक तेजो पयलो प्रेजेंटेशन पळयल्या उपरांत म्हाकाय एक्चुली लक्षांत आयलें की तो तें करूं शकना विजन डॉक्युमेंट. इट इज एक्चुली निती आयोगाचो तो कॉन्ट्रॅक्टर आनी निती आयोगा कडल्यान आयिल्लो म्हणून ताका अपॉयंट केलो, तेंय सांगता. बट तेजें जेन्ना फर्स्ट फेजीन पळयलें पळय न्हू, तेन्ना ताका सिंपल तूं जें सांगता पळय न्ही, तेजें कितें तरी 10 लाख रुपया कितें जातलें पळय. 10 लाखाचें हांव म्हणना. बट वी हॅव कॅन्सल्ड इट. तें तुवें दिवंक ना इन्फॉर्मेशन. तें इन्फॉर्मेशन दिवंक ना तुवें. आतां जालां न्ही, तेज्या उपरांत 10 तारखेक म्हाका तुवें RTI दिला, जे 10 तारखेक 10 जुलय म्हळ्यार आज 16 जुलयक आहा. स्पीकर सर, तो प्रश्नापेक्षा RTI चड घालीत आसा. ना RTI घाले. स्पेशलिस्ट मनीस आहा, तुजे सगळे दोतोर आहा. विजय सरदेसाई, तुगे फातोर्दा होणकुल नाय, तुगे फातोर्दा होणकुल नाय रे. हांव फातोर्दा भोंवता होणकुल बॉस्टनाक नाय. प्रायम मिनिस्टर बॉस्टनाक राव. आयक स्पीकर सर, we are talking about the Boston Consulting Group. I have nothing to say against that consultancy. It is one of the world's best consultancies. Deloitte, Boston Consulting Group. म्हणून तर अपॉइंट केल्लो. मागीर मागीर तूं फुडें सांगता. आयक, तुवें ताका दिला नॉमिनेशन बेसीस. तूं वर्क ऑर्डर केन्ना दिली? 1 दीस बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट. वर्क ऑर्डर कोड ऑफ कंडक्ट येवचे पयलीं कितले जाणांची फोणकुलां वचपाक टेंडरां पास केल्लीं, कितले जाणांचे बांद व्हांवन वचपाचे आसले तांकां टेंडरां पास केल्लीं. 1 दीस बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट आहा सगळें सारकें मार्क करून हाडलां. हांव बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रुपाक काय म्हणना. हांव फकत इतलें म्हणटा की तुमकां हो बॉस्टन म्हणटा खंय आहा तें खबर आहा? वेदर इट्स ऑन द ईस्ट कोस्ट ऑफ अमेरिका ऑर वेस्ट कोस्ट, तें पसून तुमकां खबर ना. सो स्ट्रेंज पीपल आर डुईंग बिजनेस विथ स्ट्रेंज एलिमेंट्स. आय डोंट अंडरस्टँड दीस.
that Boston Consulting Group doesn't know where is Koregaon or Khotigaon. They don't know where is Sange or Bardes or Darbanadya कितें आहा ते कोणाक कांय खबर ना. आतां ताजे बरोबर तुमी हें करतात आनी हें विजन डॉक्युमेंट तुमी क्रिएट करूंक सोदतात. बरें आहा स्पिकर सर, हाजेर आमी हें चेंज केलें म्हणटा सोड खबर. फुडें या. आतां विजन कितें? हे वर्साचें विजन कितें? कित्याक बजेटान मुखेलमंत्र्यान हे खेपे उतर वापरलें की विकसीत गोंय 2047. गेल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान कितें उतर वापरलेलें? इंडिया एट 100 म्हणून. सेम मिनींग सेम रे तें, पूण दुसऱ्या भशेन घाल्लें. एनीवे नो प्रॉब्लेम. ह्या वर्सा विजन कित्याक ना? कित्याक एवरी मिनिस्टर हॅज इज ओन विजन. स्पिकर सर, हांव ओदोळ मायकल लोबोक काल करेक्ट केल्लो की मायकल लोबोन म्हणलें मुखेलमंत्री PWD मंत्री आहा आनी फायनान्स मिनिस्टर आहा म्हणून. सो PWD मंत्र्याचें विजन आनी फायनान्स मिनिस्टराचें विजन एक आहा. टावन प्लॅनिंग मंत्र्याचें विजन दुसरें आहा. टुरिजम मंत्र्याचें विजन तिसरें आहा. सो बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रुपाक घेवन गोंयचें विजन करनाका, तुमचें कॅबिनेटाचें विजन पयलीं करा. थंय कोण मिनिस्टर ऑफ स्टेट जे अपॉयंट केल्या ताका बसयात सगळ्यांक आनी तें विजन पयलीं करा. हें कसलें विजन करता लोकांक कानान घालपाक? स्पिकर सर, हें आमचें राज्य कशें चल्लां न्हू, आमची बोट जी आहा पळय ती सुशेगाद चल्ल्या. आतां तातूंत दर एक मंत्री कॅप्टन म्हणटा, कॅप्टन ऑफ द शीप, लायक आवर कलीग हॅड सेड कॅप्टन ऑफ द बोट वेंट एट द फ्रंट. सो त्या भशेन तो कितें म्हणटा की आपूण कॅप्टन. एवरी मिनिस्टर इज सेइंग आय एम कॅप्टन. बोट स्लो कित्याक वता? कित्याक एवरी मिनिस्टर इज टेकिंग. स्पीकर सर, अरे कितें डिस्टर्ब ऑनरेबल MLA विजय सरदेसायन ठरयलां फायनान्साचेर उलोवपाचें ना. उलयता मरे. फार मारपाचें. स्पिकर सर, एक फार तेवटेन एक स्पिकर सर, हांव मागतां मुखेलमंत्र्याक फायनान्साचेर हांव जो पार्ट उलयतलो तेन्ना मातशें अशें डिस्टर्ब करनासतना आयक. आनी ही वील ऑल्सो एप्रिशिएट दॅट आय हॅव डन some research, which research is not only of my own brains. I have taken some advice. And on finance, I will dissect and make a post-mortem of your budget in a better way than you can ever imagine. And please listen to that. And I'll come immediately on to that. But let's wait. Let's talk about each of your ministers. Speaker sir, बोट सुशेगाद वता कित्याक एक एक मिनिस्टर एक एक दिशेन ती बोट ओडटा आनी सगळो सरकारूच ताजे खातीर मंदावला. इंग्लिशीन सांगतलो जाल्यार जे तुका समजता, टू मेनी कुक्स स्पॉयल द सूप. So there's a soup being made and there are too many cooks in it. So the soup is never going to come out. Anyway, Speaker sir, Minister of Tourism, Poilo Mukhyalmantri, Chief Minister of Tourism. He wants to introduce the tourism bill. On 14th July 2022, 2 वर्सां पयलीं, Minister has given an LAQ reply saying he will introduce the bill. 2 वर्सां पयलीं bill prepare केलें आनी टेबल करचे पयलीं जे मुखेलमंत्र्यान काल एल्टनाक सांगलां, आज एल्टनाक सांगलां, ताजे भशेनूच ह्या मंत्र्यान आपलें ओन प्रायवेट असेंब्ली सेशन केलें आनी ताजें नांव कितें घेतलें? प्री असेंब्ली कन्सल्टेशन. स्पिकर सर, म्हजे परस चड सिनियर बाब सुदीन ढवळीकर हांगा आहा. तूं हें केन्ना आयकलां बाबा? तुजें केन्नाच एक हें असलें टर्म तुवें केन्ना आयकलां इतल्या वर्सांनी? प्री असेंब्ली कन्सल्टेशन म्हणून आयकलां? म्हाका सांग तूं, खरें सारकें सांग हा, देव खातलो तुका. स्पिकर सर, आतां तो ताजें एक हें करता, तो कितें म्हणटा की आपूण एक प्री असेंब्ली कन्सल्टेशन करता. म्हळ्यार असेंब्लीचें सेशन जावचे पयलीं एक सेशन घेता तो. आतां ताजे फुडें ते बिलाचें पोस्टमॉर्टम डिमांड्साक करता हांव, हांगाच दवरता. लेट्स कीप इट दीस मच. TCP मिनिस्टर, every year he introduces a new law for zone conversion. By 2047, he will be referring to the RP 2021, and there will be at least 24 different sections to choose from which you can convert the zone. RP will remain the same, but you will have 24 sections. You can do it under 17(2), you can do it under 17(d), you can do it under 39(a), and then it will go by year. It will be like 25 January जाल्यार 25/1, 26 जाल्यार 26/2. आनी एक सांगता तुका हांव, खंयचोय सरकार येवं त्या सरकारान तो मंत्री आसतलो.
तूं समजुशी तूं गेलो म्हणून तो वतलो म्हणून तो आसतलोच. आतां मिनिस्टर ऑफ पावर स्पीकर सर होय मिनिस्टर ऑफ पावर इज सारको सर्वायवल स्पेशलिस्ट. तो रामविलास पासवाना भशेन खंयचोय सरकार येवं तो 2047 मेरेन मंत्री आसतलोच. म्हाका गॅरंटी आहा, म्हाका म्हजी गॅरंटी ना पूण ताजी गॅरंटी आहा तो आसतलो मंत्री म्हणून. आनी तो पावर हायक 5% करून वाडयत रावतलो. इतली वाडयतलो की आज 2000 रुपयाचें जें बील आहा तें कितलें हजारांनीच जातलें आनी तो बरे भशेन आपलें सांगतलो जस्टिफाय करपाक. स्पीकर सर पंचायत म्हाका खबर ना पंचायतीत जित्यो उरतलो जाल्यार हो उरलो जाल्यार आनी तो मायकल जाणा. आतां स्पीकर सर ग्रामसभेच्यो पावर म्हणटा त्यो काबार केल्ल्यो आहा. ग्रांट म्हणटा ते रेड्यूस केल्या. गार्बेज ग्रांट म्हणटा ते बंद केल्या. सेक्रेटरी करप्ट जाल्या आनी तांकां प्रोटेक्शन आहा. पंचायत मिनिस्टराक पंचायती स्वयंपूर्ण करूंक जाय आनी तो ENT टॅक्स आहा. CM सर स्पीकर सर CMान मातशें आयकुचें कित्याक CMान लास्ट टायम एश्युरन्स दिल्लें की आपूण डायरेक्ट DBT करतलो म्हणून फॉर GIA फंड्स. तें जावं ना. आतांय GIA फंड्स दिवपाक आमदार कितले आसतले. आमदारांक जें कितें तो टॅक्स लागतलो तो आतांय दिवचो पडटा आनी CM ताजेर कांय करना. स्पीकर सर हें अशें जर जालें जाल्यार म्हाका गॅरंटी आहा की आनी पंचायत म्हणटा ती उरची ना. पूण हे पंचायतीचे आनी डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीचो पोस्टमॉर्टम आमी डिमांड्साक करुया. आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स स्पीकर सर गेम्स जाल्यो. गेम्सान गोंयाक खूब एवॉर्ड मेळ्ळी पूण चडांत चड लोक गोंयकार न्हीत ते गोंयचेच न्ही. 2047 कितें जातलें आनी तूं तुजो आमीग उरतलो धर जाल्यार गोंयांत गोंयचे कोणूच आसचें ना. गोंयचे टिमीन सगळेच इम्पोर्टंट आसचे पडटले आनी आमी विकसीत जातले. कित्याक गोंयांत प्लेयर ना. आमी सगळे इम्पोर्ट करून हाडपाचे खेळोवपाचे आनी एवॉर्डां जिखोवपाचे. स्पीकर सर म्हणटकर ह्या मंत्र्याक म्हळ्यार शाहजहानान ते नॅशनल गेम्सान जे वॉलंटियर आसले तांकां पयशे फारीक करपाक सांगूंक जाय. काबराल मातशें सांग ताका. स्पोर्ट्स पर्सन आनी कोचीस म्हण तांकां सर्टिफिकेट दिवना. 2047 मेरेन ती फूल टीम इम्पोर्ट करची पडटली पूण एटलीस्ट हांणी जे कोणें काम केलां तांचे पयशे तरी दिया. एग्रीकल्चर मिनिस्टर आतां ताजें कितें आहा पात्रांव कांय उलोवंक जायना पूण उलयल्यार इतलेंच की 2047 तो एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडटलो फॉर शुअर. आनी हाडटकर स्पीकर सर जे अनएम्प्लॉयड ग्रॅज्युएट्स बी आहा तांकां चान्स पडत जॉब बी मेळपाक. वो ते रिटायर जायत ते म्हणसर. आमचो बाबूश मोन्सेरात लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट स्पीकर सर मिनिस्टर आतां बिजी आसतलो कित्याक तो विकसीत पणजे 2047 करपाक बिजी आसतलो. एंड वॉट वील बी द विजन. ही वील वॉन्ट टू मेक पेंजीम द वेनीस ऑफ एशिया अंडर वॉटर. स्पीकर सर हांव फकाणां करना. दीस इज ट्रू बिकॉज एक्चुअली इट्स हॅपनिंग. वेन इट कम्स टू एम्प्लॉयमेंट स्पीकर सर विकसीत गोंय 2047 गोंयकारांक कितले जॉब मेळटले. आतां एज पर द रिकॉर्ड्स number of Goans working in industries is 43,790 and the number of people from outside the state working in industries in Goa is 80,588. In other words, only 1 in 3 gets employed in the private sector in Goa. Speaker sir, here to me Boston Consulting Group ata na manta. But are they aware of this or is somebody aware of this? Union Ministry of Statistics and Program Implementation says that Goa has 9.7% unemployment rate, which is the highest after Lakshadweep. Lakshadweep means an island state. It is not even I don't know what to say, what it is. But it is going to be in 2047, something close to Maldives or Mauritius. In 2047. Today it is nothing. And there the unemployment percentage is 11.1%. With permission of the chair, may I suggest to my colleague to come on to the budget, please? Yes. Speaker sir, and please be here to listen to the whole thing. Speaker sir, इतले अनएम्प्लॉयमेंट जर गोंयांत आहा जाल्यार गोंय विकसीत कोण करतलो 2047 हो म्हजो प्रश्न आहा. आतां लेट अस टॉक अबाउट द स्पेसिफीक
areas of concern, and I wanted the Chief Minister to be there. And since I am coming to the budget now, see, there is a statement of the Chief Minister which says that the gross state domestic product of the state of Goa for the year 23-24 advance at current prices is estimated at rupees 1,06,532.57 crores with a projected growth rate of 13.73% as compared to 11.16% for the year 22-23. Consequently, Goa has an estimated GSDP per capita of 6.75 lakh for the year 23-24 in the country, portraying a robust and healthy economy. The GSDP for the year 24-25 is projected at 1,21,309.02 crores at current prices with a robust growth rate of 13.87% as compared to the year 23-24 and a per capita income of 7,64,000. This is part of the CM's budget speech. Speaker sir, Sabhagarachi Garima Munasta, Reshpet, there has to be some respect and propriety for this August House and propriety for the chair of the Honorable Speaker. The Treasury benches, Speaker sir, are required to provide correct and accurate responses. My friend Alesh Sikher should please listen to this because it is legislative affairs. Your ministers are lying. The budget is a lie. I'll prove it to you how. And please tell your Chief Minister to correct it. In the budget speech 24-25, when it was made, there was something called an annual financial statement. It was laid down on with the budget. I had brought to the attention of the House that you are fudging the data, which is not matching the double engine data. What is the double engine data? Which comes from Department of Statistics and Program Implementation. If you compare it to what your Goans are saying, Goa government, it is completely fudged to make a all is well feeling. And you are fudging the data. Speaker sir, I had appealed to the Chief Minister to make corrections and present correct figures. Only thing the Chief Minister has corrected is that GMR has been given 7 more months. Nothing else. Have you seen any correction? From yesterday, all questions have been corrected. Everything has been corrected. What? Are you trying to make us forget that you all did a deal with GMR? What is it? Speaker sir, nothing has happened and the government is attempting to befool the people of Goa. I will point out glaring errors which the Finance Department under the Chief Minister has put out in the budget data. Speaker sir, page number 4 of the budget at a glance says that the figure of the GSDP ending 31st March 2024 is 1,00,025 crores. Now, look at page 2 of the budget speech, the spoken word of the Chief Minister, the word given to the people of Goa. The GSDP for the year 23-24, meaning ending March 31st March 2024, is 1,06,532.57 crores. See this. There is a difference. Who is right? The fiscal profile given on page 4 of the budget at a glance or the fiscal profile on page 2 at the budget speech. What is right? Both the documents are presented by you only. As legislative affairs, tell him to correct it. And tell us which is the lie. He has presented the budget and he has presented a document called budget at a glance. Both the figures are different. Speaker sir, there is a glaring difference of rupees 6,532.32 crores. 6,532 crores. I don't know this crores is maybe nothing to you. But to me it gives me a fright of my life. Cabral it may not be giving, I don't know. Because he also used to handle a lot of crores. Crores maybe. I could have said that the Chief Minister is counting crores. But these days we don't even find those crores. Speaker sir, how can we be serious about this government which is showing scant respect to the highest democratic institution of the state, misleading the August House and making a complete mockery of the Speaker's chair when you are giving false information? Speaker sir, today morning all the Treasury benches were vociferous. They were saying Speaker's chair, Speaker's respect, and you are lying to the Speaker's chair right in the August House. Speaker sir, now I'll tell you more glaring details. By going to the data of the comparison between the Ministry of the Statistics and Program Implementation and the state of Goa. For the year 2016-17, page 4 of the budget at glance Goa government shows a figure of 64,543. Correspondingly, your double engine data shows 62,976.
For 17-18, it shows 70,267. Other side, it shows 69,352. 18-19, it shows 77,171. Here it shows 71,853. 19-20 shows 84,888. Yours shows, program implementation shows 75,032. 2021 shows 92,260. They say 74,158. 21-22 shows 89,420. So if you go to see, here it shows 84,266. So I don't know where the Chief Minister and his finance team picks these figures from. I don't know whether it is the main or the Kalyan. I don't know where these figures are coming from. I really don't know from where you can get these figures. I think the Chief Minister should apologize for fudging the figures and giving us a rosy picture and sack his finance team. Baba, finance तुम्ही कितें खंयच्यान फिगरां हाडटा ती सांगात. तुम्ही ताका त्रासान घालतात. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Everybody say, Yes. Speaker sir. Move the rule is that the House may be extended by half an hour. half an hour. Those in favor say yes. Eyes have it, one more thing, cover karo. But Speaker sir, the per capita income as per the Ministry of Statistics and Program Implementation for Goa in the year 22-23 at current prices was 5,32,854. Even assuming a modest 10% growth, per capita income would be 5,86,139 for the year 23-24 and 6,44,753 for the year 24-25. How, I don't understand from where CM got the figure of 7.64 lakhs. खंयच्यान हाडले? सुदीन सांग हे. कशें हाडप तें सांगात तुमी म्हाका हे. आता I'll read a part of the CM's budget speech. The enhanced growth rate is expected due to various factors such as the commissioning of the Mopa Manohar International Airport, which will enhance global connectivity through new routes to meet the increasing travel demand of Goa. Yes, CM म्हणटा. Speaker sir, when you say that this international airport will bring in the desired gross capital input, what economists call the gross value added, to bridge what I feel is the fudged forecast of the GSTP and state earnings, then why is the cabinet extending time to collect revenue? If they are going to make so much money, why you are giving them time? So what is this? This is a theft of the state's revenues. Speaker sir, one side the Chief Minister speaks of airport operations bringing in money. Same time the government wants to alienate the state share of revenues from airport operations. What sort of fixing is going on? Speaker sir, again another part of the Chief Minister's speech. I am happy to announce that the state government has received funds of around 750 crores as special assistance from the Government of India. This is testament to the double engine Sarkar, which is focused on Antoday, Sarvodaya and Gramoday. This year we expect assistance to the extent of rupees 1,506.56 crores as assistance from the central government for various schemes. This is part of the CM's budget. Speaker sir, reading these lines I was happy. I thought at least double engine Sarkar is providing grants and aid for the development of Goa. But I was shocked when I looked at page 138 of the estimates of receipt. The special assistance which the Chief Minister is tom-tomming is not a grant, not an aid, not any out-of-pocket assistance. It is a loan. It is an advance which we have to pay from our pockets. Speaker sir, when you say you have a revenue surplus of 2,000 crores, then why did you need 750 crores of central government loans under special assistance? Can't you use the revenue surplus to fund the capital expenditure? What sort of financial management or mismanagement is done in the name of development? Speaker sir, Chief Minister said last time that he expected the second installment of grant of rupees 150 crores of Goa at 60. 150 कोटी उरिल्ले ते येतले म्हणून. केन्ना गोंय 60 वर्सां जाली म्हणून. ते येवंक ना अजून. I am sure it will come by 2047. Speaker sir, page 15 of the estimates of receipt, Collectorate North Goa.
receipt towards conversion of land for the year 23-24 was 18 crores. North Goa, Michael. For this year, 24-25, 35 crores has been estimated. मला कळलं तुका कितें? म्हळ्यार कन्वर्जन फूल ऑन तुमचे नॉर्थ आनी उरना. सो कितें जाणटें? Delhi to conquer Goa. This is the ad which is appearing. So this is the part of it. Grab your part of Goa. Speaker sir, page 40 of the estimated of receipts, public works, Central Road Infrastructure Fund last year was 160 crores. For this year it has been 80 crores. Our union minister who came in that day said government of India wants to invest 30,000 crores in 5 years. So if Goa government is anticipating 18 crores as against 6,000 crores a year, तुमकां कायद्यान 6,000 मेळूंक जायना रे? 80 कोटीत तुम्ही सोदता आनी मंत्री सांगता मरे तो 6,000 दिता म्हणून फॉर इयर. म्हाका कळना तुमचे 30,000 कोटी तो इंटरनल रोड्साक दिता म्हणटा 5 वर्सांनी. जाल्यार तुमी मागता 80 कोटी आनी तुमकां येवंक शकता 6,000 कोटी. कसले तुमी कितें अरेंजमेंट करतात म्हाका कळना. म्हाका दिसता तुमी नितीन गडकरीक पडते पडते मेळा आनी जाल्यार सुदिनाक व्हरा. ताजे कितें सोयरो आयकल्लो हांवें पयलीं. व्हरा मातशें बेगीन. कीप मिटींग हिम. स्पीकर सर, estimate of receipts, small savings and lotteries. Speaker sir, sale proceeds of lottery tickets. गेल्या वर्सा 50 कोटी एस्टिमेटेड आशिल्लो. ह्या वर्सा 35 कोटी जालो. 15 कोटी खंय गेले? हुंदरान खाले? कितें जालें म्हाका कळना. मदींच ना जालें मरे ते. इज दीस मनी की बात काय म्हणून? हें स्पीकर सर हें अशें जाता. पेज 112 ऑफ एस्टिमेट्स, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी. आलेशालो मरे डिपार्टमेंट हो. Last year green cess was 25 crores. This year you have shown it as 0. Even High Court has upheld that green cess. Supreme Court has not stayed it. You are getting so much of coal and you don't want to take green cess. What is the meaning of this? What is it done for? Whose interest is protected? Adani's or somebody else's? Or is it going into some private account? Speaker sir, these are questions which we have to answer. मुख्यमंत्री म्हाका सांगतालो बजेटाचें उलय म्हणून आतां उलयता हांव सारकें. Speaker sir, page 128 of the estimates of receipts, mines. Last year estimated receipts of mines was 80 crores. This year they have shown as 513 crores. कितले महिने जाले? 4 महिने पास जाले. सुभाष फळदेसाय मायनिंग एरियेंतलो येता. काबराल मायनिंगाचो व्हडलो सपोर्टर. कितले स्टार्ट जाला बाबा? कितले कलेक्ट केले तुमी? 513 कोटी येवंक जाय आशिल्ले. 1 quarter is over. जाला कितें सुरवात? आयकूंक येता टेंडर जाला, ऑक्शन जाला, हें जाला, पूण collection estimate of receipts, and this is page 128. Now another thing, page 137 of estimate of receipts, internal debt for 24-25 and the amount of 3,000 crores was proposed for borrowing from markets, and in addition to this 500 crores was in ways and means from RBI. Speaker sir, 23-24 under तुम्ही surplus आहा by 2,399 crores. Why you need to borrow so much? साधे गणित स्पीकर सर, तुझे बॉल्स जर भरिल्ले आहा, बॉल्सान जर 5,000 रुपया आहा, जाल्यार 5,000 रुपया लोन वचून कित्याक काडटलो तूं बँकेंतलो? जेन्ना तुका म्हणपाचें आहा 2,000 रुपया, त्याच बॉल्सांतले मोड मार तूं. तुजे जर बॉल्सान आसा जाल्यार तूं लोन कित्याक घेता? हाजो अर्थ कितें? तुज्या बॉल्सान कांयच ना. तुज्या बॉल्साक बुराक पडला आनी तूं वगीच सांगता हांगा, कानान घालता हावजाच्या. स्पीकर सर, इन एवरी बजेट द Chief Minister talks about fiscal deficit. And what does he say? That it is within the limit set by the 15th Finance Commission. Speaker sir, एकदा म्हाका म्हज्या टिचरान सांगलें. सर, आमी ह्या क्वार्टराक लोनूच घेवंक ना अजून. तो जे सांगता ना हे क्वार्टराचे उलयता. हांव तुज्या ह्या कमिंग क्वार्टर्साक आमी एकूय लोन घेवंक ना. हे तुजी मिस्टेक. तूं थंय रावता आनी आयकता. तूं हांगा राव आनी आयक. हांव तुका एक्झॅक्ट सांगता कितें उलयलें तें हांवें. आय एम टॉकिंग अबाउट अ इयर. तूं गेले वर्सा तुजे कडेन 2,399 crores आसा म्हणटा तुमी. तुजे कडेन आहा तुज्या बॉल्सान. लोन कित्याक घेतलें तुवें मागीर? तेच तुका सांगता रे हांव. टील फ्रॉम द एप्रील टू टील डेट आय हॅव नॉट टेकन एनी लोन. तशें न्ही रे, तशें न्ही रे. तूं दाखयता हांगा फिगर. तूं घेतल्या म्हणून घेवं शकता. हांव घेवं शकता, घेवंक ना. हे आन्सर तुज्या रिप्लायन दी. तुका आनी हांव दिता, बट तूं आतां कशें खबर आहा? तुजें पिक्चर दाखयलें न्ही म्हणून हांव तुका सांगपाक आयलो. स्पीकर सर, तूं म्हाका कसोच डिस्टर्ब करूंक शकना. ना रे, हांव अशें उलयलें हांव डिस्टर्ब जायना. म्हाका हांवें तुजे इतले तळसाळे काडले हांगा. आयक, हांवें त्या ती सांगलें म्हाका म्हाज्या कडेन पॉकेटान म्हाज्या 2,400 कोटी 31 मार्चाक पयशे आसा.
म्हणून तर हांवें एप्रील टू टील जून पर्यंत एक सुद्धा पयसो लोन घेवंक ना. ऐक, तुजे बॉल्सान 2400 कोटी केन्ना आशिल्ले? 31 मार्चा. 31 मार्च ह्या न्ही, 31 मार्च त्या. आणि ह्या वर्सा तू दाखयता आपल्यान हे घेतला तें घेतला. ऐक तुझे तुका त्या वर्साक 1000 ताका पळोवं नाका, दाखयता ताका पळोवं नाका. हांव तुका फिगर सांगता, हांव फिगरा सहित दाखयता. हांवूय सांगता तुका फिगरा सहित. हांव कितें म्हजें हाडला सोपण्याला हांव सांगता. हांवें ह्या क्वॉर्टर्साक अजून नोंदूच घेवंक ना म्हणून हांवें सांगपाक आयलो. स्पीकर सर, you are proposing to borrow from the markets. Why? When you have money? When you have money, why you are proposing to borrow? स्पीकर सर, हांव कॅपिटल एक्सपेंडिचर करपा खातीर हांव बोरो करता. अरे कित्याक रे? तुजे कडेन पॉल्सान पयशे नाच आसा जाल्यार तू कित्याक बोरो करता? स्पीकर सर, माझी लिमिट आसा 4000 कोटी. ना स्पीकर सर. आणि हांव कॅपिटल तर म्हणजे स्पीकर सर, राज्याक जे कॅपिटल एक्सपेंडिचर करपाक जाय, बिल्डिंग्स, रस्ते, बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय, तेका लागून लोन घेता. घे रे तू. ऐक बस, ऐक माझो बस. म्हणून सांगले हांवें तुका ते अजून लोन ह्या क्वॉर्टर्साक लोन घेवंक ना. ऐक रे, तू घुसपायता म्हाका. हांव घुसपाना कसो. बरा, तू कसोच घुसपाना. ना स्पीकर सर, तू बेल ओके मान नाका. हे वचून कांय जावं ना. खंयच्या जाग्यार माझे आयकुपाक शिका स्पीकर सर. तुमकां आतां वाज आयलो, आतां घरा या म्हणून बेल मान नाका, तशें करूं नाका. स्पीकर सर, बजेटान आतां परतो गेलो पळय सीएम. आतां बस थंय बस मातसो. सीएम सदां फिस्कल डेफिसिटाच्यो खबरो सांगता. तो कितें म्हणटा? इट इज वेल विदीन माय लिमिट्स ऑफ द 15th फायनान्स कमिशन. स्पीकर सर, हांव भुरगो आशिल्लो न्ही, तेन्ना म्हाका एक टिचरान सांगलें. टिचरान कितें सांगलें? स्पीकर सर, तुमी म्हजी काणी आयका, तांकां पळोवं नाका, तें सोड. म्हाका म्हजे एक टिचरान सांगलें की हो तुका बोर्ड दिता आनी तुवें हे पेजीनूच भितर ड्रॉईंग करपाचें म्हणून. म्हळ्यार कितें? तें काडून हांगा थंय बरोवं नाका म्हणून, तें पेजीनूच बरय म्हणून. हो सांगते प्रमाणे पेजीच्या लायनीचेर ताणें लायन काडली, तें ड्रॉईंग जालें म्हणटा आपलें. टिचर सांगूंक कितें सोदता की तूं पेजी भितर दवर, हो पयलींच काटार वचून लायन मारता, तें तो करूंक सोदता. दीस इज नॉट रायट. स्पीकर सर, तातूंत एक बजेट एट अ ग्लान्स म्हणून आहा पळय फॉर द इयर 24-25, तातूंत स्टेटमेंट ऑफ पब्लीक डेट एज ऑन 31st मार्च, तातूंत लोन्स घेतल्यात खंयच्यान आनी कित्या खातीर घेतल्यात. 1 स्मॉल सेविंग्स प्रोविडंट फंड, 2 रिजर्व फंड्स बेरिंग इंटरेस्ट, 3 रिजर्व फंड्स नॉट बेरिंग इंटरेस्ट, 4 डेपॉझिट्स बेरिंग इंटरेस्ट, 5 डेपॉझिट्स नॉट बेरिंग इंटरेस्ट. स्पीकर सर, ही पचून सरकाराची बरोईंग आनी ही कन्सिडर करची पडटा while determining the permissible quantum of borrowing under the FRBM Act. हे चीफ मिनिस्टर लोअर बोरोईंग्स दाखोवन ताजी बोरोईंग विदीन परमिसिबल लिमीट म्हणून दाखोवंक सोदता. हे हाजेत न्ही, हाजो पयलो आशिल्लो तोय तेंच करतालो आनी तेच लोक ताका एडवायज करता. हे आमी व्हडले फायनान्स विजार्ड न्ही, पूण हे आमच्या कानान घालतात आनी तुज्या कानान तूं घालून घेवं नाका. स्पीकर सर, हांव कानान तेज्याय घालिना आनी कोणाच्याच घालिना. त्या खातीर हांवें निव्वळ ताका सांगलें म्हाका जितके लिमीट आसा घेवपाची 4,500 कोटी रुपया लोन राज्या खातीर घेवं येता, बट टील फ्रॉम द मार्च टू टील जुलय एक सुद्धा पयसो अजून लोन घेवंक ना. आनी लोन जे घेता ते कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर घेता. त्या खातीर एखादी फट जशी व्हडल्यान उलयलो काय ना ते खरें दिसता. आसा म्हणून हांवें सांगलें, कानान सांगता व्हडले पेपरार. स्पीकर सर, हांव गोंयच्या खातीर ताजे कानान वचून सांगूंक शकता. म्हाका तशी लज बीज कांय ना. तुमी म्हाका फाल्यां सॉरी म्हणलो, हांव सॉरी म्हणपी. म्हाका लज आनी ते इगो घेवन हांव येवना. ताजे कानान वचून सांगूंक जाय जाल्यार हांव सांगता. हेंच सांगलां तें व्हड उलोवन मोठ्यान उलोवन हांव तें म्हजो कितें प्रूव करपाचें ना. आनी हांव हांगा मोठ्यान उलोवन तो कितें सुदारतलो धपक्याक म्हणून तें गॅरंटी ना. सो स्पीकर सर, इकॉनॉमिक्सान टू डिक्रीज ऑर इन्क्रीज द फिस्कल डेफिसीट इज अ पॉलिसी टूल आनी ताका एक डेलिबरेट आनी वेल थॉट पर्पज आसता. अशें आसता की इकॉनॉमीक डावन टर्न नाल्यार रिसेशन जेन्ना जाता तेन्ना फिस्कल डेफिसीट वाडोवप. तें करतकर इकॉनॉमी स्टिम्युलेट जाता. गव्हर्मेंट स्पेंडींग कॅन बूस्ट डिमांड, क्रिएट जॉब्स, स्पर इकॉनॉमीक ग्रोथ. हे सगळो मॉडल हाका म्हणटात केनेसियन मॉडल. सो ही केनेसियन इकॉनॉमीक थियरी कितें म्हणटा की पब्लीक स्पेंडींग वाडोवचें जेन्ना प्रायवेट सेक्टर डिमांड कमी आसता. ऑन द अदर हँड स्ट्रॉंग इकॉनॉमीक ग्रोथ जेन्ना जाता तेन्ना फिस्कल डेफिसीट देंवोवचें.
नाजाल्यार इकॉनॉमी ओवरहीट जातली, इन्फ्लेशन जातलें आनी रेड्युसिंग द फिस्कल डेफिसीट विल बी क्रुशियल टू मेंटेनिंग डेट सुटेबिलिटी. स्पीकर सर, आतां हांव सुशेगाद गव्हर्नन्स मॉडेल कसो हे सरकाराचो तो सांगता. स्पीकर सर, हो सरकार प्रायमरी आनी सेकंडरी सेक्टर्स इकॉनॉमीचे बूस्ट करपाक सोदना. सामकें सुशेगाद घेता. फक्त वाडटा म्हणटा ते टुरिजम आनी कन्स्ट्रक्शन. हें कित्याक वाडटा? बिकॉज ऑफ ब्रँड गोवा. हें तुमी केलें म्हणून कांय जायना. आनी स्पीकर सर, सगळे दुसरे सेक्टर जे आहा तांकां इंटरवेन्शन जाय. कित्याक जाता हें? कित्याक गव्हर्नन्स सुशेगाद आहा. 1 वर्स लागता पॉलिसी करपाक. ती पॉलिसी जातकर आनी 1 वर्स लागता कन्सल्टंट हायर करपाक. ताजे मागीर ती पॉलिसी एक्शनान घालपाक आनी 1 वर्स लागता. सो ती पॉलिसी पयलींच 3 वर्सां ओल्ड जाता. स्पीकर सर, टुरिजम बिला भशेन खबऱ्यो त्यो. आज ते कितें म्हणटात की टुरिजम इंडस्ट्रीज काबार करतले. फिशींग इंडस्ट्री निग्लेक्ट आहा. मायनींग रिवायवल डेडलायन हॅव नॉट बीन मेट. गव्हर्मेंट इज टॉकिंग अबाउट इन्फ्रास्ट्रक्चर. आतां मुखेलमंत्र्यान म्हणलें इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर आपूण लोन घेता. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर इज अ फॅसिलिटेटर ऑफ इकॉनॉमीक ग्रोथ, नॉट द प्रायमरी ड्रायव्हर. सो तुमी इकॉनॉमिक्स उलय म्हणून सांगता ती इकॉनॉमिक्स हांव शिकोवन आयला आनी म्हाका प्रूव मी रॉंग. स्पीकर सर, आय गिव यू अनदर थिंग. सरकार म्हणटा ग्रोथ रेट विल बी बेस्ड ऑन वेरियस फॅक्टर्स. पूण एकूच फॅक्टर पॉयंट सांगता कितें? मोपा एअरपोर्ट. आतां मोपाचेर डिपेंडन्सी टू इन्क्रीज द इकॉनॉमी इज सुशेगाद गव्हर्नन्स. कित्याक इमर्जन्सी लँडींग बेंगलोराक करप, दाबोलीक करप ना. हो मॉडल तुजो. स्पीकर सर, ताका आनी एक कॉलिंग एटेन्शन हाडटा, थंय उतर दी. प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हो डिपार्टमेंटूय सुशेगाद जाला. ताका 1 न्ही 2 कन्सल्टंट हायर करचे पडटा. आनी कन्सल्टंट कित्याक? प्रोजेक्ट सेंटरा कडच्यान सँक्शन करून हाडपाक, आनी ताका कन्सल्टंटाक 3% मेळटा. मुख्यमंत्र्यान हें कांयच मेन्शन करुना आपल्या भाशणान. कित्याक थंय धरता न्ही कोण सांगता ते 3%चे 2% आनी कोण घेवन वता म्हणून. सो स्पीकर सर, तें नाका म्हणटा आनी सांगू ना. डेटा एनालिटिक्स सेल तुमी म्हणटात कितले अनएम्प्लॉयड लोक आहा तुमचे कडेन हें ना, कितें ना, तुजें डेटा एनालिटिक्स सेल चलत ना. पूण तुमी स्वयंपूर्ण कशें जातले? आनी तुज्या उतरांनी ट्रान्सफॉर्मिंग एवरी गोवन सिटीजन इंटू अ सेल्फ रिलायंट इंडिविज्युअल कॉन्ट्रिब्युटिंग टुवर्ड्स अ सेल्फ रिलायंट गोवा. हें कशें जातलें? इफ दीस डेटा पॉयंट of how many unemployed people are there in Goa you don't have. Speaker sir, Aadhaar enrollment म्हणजे कितें जाता? सगळे पंचायतीन एक आधार एनरोलमेंट सेंटर जाय आशिल्लें. कोणाक जर करेक्ट करपाक जाय आपलें नांव, ताका दिसान दीस रावचें पडटा. आतां आमदार कॅम्प करपाक लागले. हांवें 4 कॅम्प केल्ले आहा. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 हें कितें स्वयंपूर्ण गोवा म्हणून? सुभाष फळदेसाय मुखेलमंत्र्याक घट अशें म्हणून हांवें आयकलां. स्पीकर सर, तशें पळोवंक गेलें जाल्यार स्वयंपूर्ण गोवा 2 म्हणल्यार पॅरलल सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. हांवें सुभाष फळदेसायक प्रेज केला मरे, पर्पल फेस्ट बरें केलें, काम बरें करता म्हणून. तूं म्हणटा कितें की 15,000 रेजिडेंटांक बेनिफीट केलां आपल्यान स्वयंपूर्ण गोंयान. हाजो अर्थ कितें? 15,000 बेनिफिशरींक सोशल वेलफेअरान आयडेंटिफाय करूं ना अशें जाता हाजो अर्थ. तो तूं कितलोय सोयरो आसूं, तुज्या हातून बजेटान मारल्या ताणें. स्पीकर सर, आतां म्हाका म्हणूंक नाका तूं काम करना म्हणून, पूण दीस इज अ फॅक्ट वीच कॅन बी सीन ऑन द बजेट. स्पीकर सर, अशें जर जाता 15,000 लोक जे सुभाष फळदेसायान पळोवंक ना ताका जर तूं बेनिफीट दिवंक शकता जाल्यार तूं स्वयंपूर्ण टुरिजम कर, स्वयंपूर्ण इंडस्ट्री कर. कितें म्हणटा मोवीन? स्वयंपूर्ण हेल्थ कर, स्वयंपूर्ण पंचायत कर, स्वयंपूर्ण स्मार्ट सिटी कर, स्वयंपूर्ण ट्रान्सपोर्ट कर, स्वयंपूर्ण TCP जावपा ना दिसता म्हाका, पूण स्वयंपूर्ण रेव्हेन्यू कर. सो सगळें स्वयंपूर्ण कर. थोडे 1000 लोकांक जर बेनिफीट जालो हे स्वयंपूर्णाच्या नांवान जाल्यार जावं. स्पीकर सर, आतां स्वयंपूर्ण बाजार. चीफ मिनिस्टरान आपल्या भाशणान म्हणलां की 46,000 मेंबर्स सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे रजिस्टर्ड जाले म्हणून. आतां वेबसायटीन गेले जाल्यार कितले सेलर ते मेळना. स्पीकर सर, खंयचे पोर्टलाचेर जेन्ना वता तेन्ना आमी पळयतात कितले सेलर आहा. आनी हांव एक जर इन्वेस्टर, आय वॉन्ट टू सी द वॉल्यूम ऑफ सेल्स एंड द रेव्हेन्यू जनरेटेड. देर इज नथिंग ऑन इट इफ यू गो ऑन द पोर्टल. So these critical figures are missing from the speech. Swayampoorna board. Speaker sir, the board constitute केलो केन्ना तुवें? At the last quarter of 23-24. तुवें constitute तुवें previous budget speechan जातकूच तो कित्याक केलो ना? तूं सुशेगाद कित्याक रावलो? इलेक्शनान बिजी जालो दिसता. पूण 2,40,40,00,000 तुवें एलोकेट केलो ताका. CSR ऑथॉरिटी. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट डिसायड करता कंपनीन CSR खंय मोडप तें. हें म्हाका समजना. हें नवेंच मरे. अरे कंपनी जर एक कडेन आहा
आनी ती तर त्या गांवांत कितें बरें करूंक सोदता सरकार कोण तातूंत डिसायड करपाक आनी कंपनीन कितें केलें राव एक मिनीट बजेटाच्या एनेक्शर वनान स्पीकर सर बजेटाच्या एनेक्शर वनान CSR projects done under the authority कितें आहा glasses for school students ambulances and supply of medical equipment आणि EV charging station स्पीकर सर सरकारा कडेन पयशे ना भुरग्यांक वकलां दिवपाक सरकार फेल हो डबल इंजीन आसूं ट्रिपल इंजीन आसूं कितें आसूं फेल सरकार हो ना स्पीकर सर राव तूं मातशें राव 1 वराचें घेतलां आमी स्पीकर सर EV कंपनी राव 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 तूं म्हाजें हें दिवं नाका सिग्नल दिवं नाका लोकांक आयकूंक जाय तुमी 2 दीस हावस डिसरप्ट केलां हें तरी आयकूंक दी तर आमी करूंक ना तो परत परत जे सांगता पळय न्ही आमी डिस्टर्ब करूंक ना तेणी कालूच इंटरव्यून करून सोपोवपाक जाय आशिल्लो विशय स्पीकर सर बीग ऑपोजिशन लिडर जाल्ल्यान जमा आहा कसो तेवटेन वन मॅन पार्टी मरे नाही म्हाका आतां आयकूंक येता तोच ऑपोजिशन लिडर जाला म्हणून स्पीकर सर एक EV बायक कंपनी एक चार्जिंग स्टेशन घालता आनी लोकांक चार्ज करता पयशे लायता ते CSR कशें जालें सांग म्हाका तूं सादे उतरांनी म्हाका सांग स्पीकर सर कशें जातलें आनी हें जर तुमचे कडेन ना कसलें डबल इंजीन तुमचें स्पीकर सर गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन गिफ्ट म्हणून हें इज अ कॉपी ऑफ निती आयोग स्पीकर सर निती आयोग फेल जालें नाजाल्यार 400 पार जावपाचें आतां तुजें गिफ्ट फेल जावना स्पीकर सर ताका हांव परत एकदां सांगता निती आयोग खूब बऱ्या पद्दतीन प्लॅनिंगाचें काम करता आनी देशभर म्हणजे विजन डॉक्युमेंट फॉर 2047 फॉर इंडिया एज अ निती आयोग डॉक्युमेंटेशन तयार करता इलेक्शन लागतात स्पीकर सर जनरल ऍडमिनिस्ट्रेशनान हॅलो गोंयकार मंत्री तुमच्या दारी सरकार तुमच्या दारी हें मातशें बंद करा तुम्ही तुमचोय टाइम वेस्ट करता तुमच्या मंत्र्यांचोय टाइम वेस्ट करता तुम्ही स्पीकर सर एक ग्रीवन्स पोर्टल म्हणून आहा ते ग्रीवन्स पोर्टलाचेर तुमकां 3,500 ग्रीवन्सीज आयल्यो तुम्ही दरबार घेतले हेचे दारी बिरी करून कितले आयले तुमकां कितले ग्रीवन्स आयले 350 पत्र आयले नासतले मेन ग्रीवन्स कितें आहा एजंट चलयता सरकार हें सांगता मायकल लोबो हांव न्ही मायकल लोबोन काल सांगला कसो एजंट सरकार चलयता तें आनी तें स्पीकर चीफ मिनिस्टरान चिंतचें आयकुचें आत्मनिरीक्षण करचें स्पीकर सर हेल्थान प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणटी फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स आसता बजेट स्पिचान CMान फक्त 5 हेल्थ सेंटराचेर उलयलां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां अपग्रेड करपाचें उलोवंक ना म्हाका कोर्टान वचचें पडलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अपग्रेड करपाक स्पीकर सर सरकार डेंटल कॉलेजान इन्वेस्टमेंट करता बरें आहा पूण डेंटल क्लिनीक जी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आहा सब हेल्थ सेंटरां आहा ती एक्सपांड करपाक जाय ते कोणूच उलयना सगळे ऑल नॉट एवरी वन कॅन अफोर्ड टू कम टू बांबोली तुमचे काणकोणकार गरीब लोक पडते पडते बांबोळी येतले दांत एक फिलिंग करपाक गरीब मनशा खातीर आसता स्पीकर सर ही हेल्थ म्हणटा ती PWD स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर PWD पोर्टफोलिओचेर सारको खूश आहा पूण रस्ते नाच कशें जाता 2 म्हयन्यान हाजेर आमी मातशें डिस्कशन करचें न्ही कितें स्पीकर सर हें कसलो जादू हो पावस सदां पडला एका वेळ मातसो चड पडला आसत पूण नाच जावप रस्ते हें कितें स्पीकर सर सो म्हाका दिसता ताजेर एक डिबेट जावपाक जाय आनी क्वॉलिटी म्हणटा ती कितें हाजेर कितें तरी जावंक जाय कोणाचेर तरी एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर हांवें फोणकुला म्हणटा तुवें आयकलां आसतलें मागीर रातचें आयक तूं तें रिटेनिंग वॉल कोलॅप्स जाता रस्ते वॉश आवट जाता पावसान गांवचे लोक म्हणटा आमकां उदक येना स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर 100% सिवेज कनेक्टिविटी सांगता कोलवा STP प्लांट रेडी जाला स्टार्ट जावंक ना नावेलीन खूब जाला काल आमी खूब उलयलां कट करता तेजेर हांव स्पीकर सर मातशें रावा थोडो वेळ स्पीकर सर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान या सुनील ढवळीकाराक एक दीस राग आयलो आनी टाटाच करून ताणें कितें म्हणलें ईच अँड एवरी हावस अक्रॉस गोवा इन एवरी वॉर्ड विलेज अँड म्युनिसिपालिटी एरियाज विल बी चेक्ड बाय इंजिनियर्स फॉर नो अप्रुवल ऑफ एक्स्ट्रा लोड फ्रॉम डिपार्टमेंट खंय तरी राग काडलो सुदिनान लोकांचेर आनी तूं हें कित्याक करनासलो कोणें हाडयलेलें हें तुमकां करपाक हाजे पयलीं स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरान गेले खेपे रिन्युएबल एनर्जीन सांगलें की 300 मेगावॉट एनर्जी आपूण हें करतलो आनी एट द मोमेंट द स्टेट जनरेट्स 50 मेगावॉट्स तुमचें टार्गेट आसलें 300 चीफ मिनिस्टरान अनावन्स केलें की आपूण 30 मेगावॉट्स रूफटॉप सोलर पॅनल्स गव्हर्मेंट बिल्डिंगाचेर करतलो हें जालें 1 वर्स जालें गेल्या वर्साय सेम अनावन्समेंट जाल्लो स्पीकर सर सोलर थर्मल प्लांट्स आजिलाचेर आनी हॉस्पिशो जातली म्हूण सांगिल्ली तेंच जालें तें गेल्या वर्सा आहा हे वर्सा आहा
स्पीकर सर 5 मेगावॉट फ्लोटिंग सोलर प्लांट म्हणून प्रपोज केले 2 वर्सां पयलीं. इट हॅज फेल्ड टू टेक ऑफ. तुम्ही 100 मेगावॉट्स विंड पॉवर प्लांट डिक्लेअर केला. आय एम व्हेरी पॅसिमिस्टीक. हे जावचेच ना तुमच्यान. हांव तुका गॅरंटी दिता. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान सांगला आमी गोंय म्हणटा ते कार्बन क्रेडीट कॅपिटल करतले ऑफ द नेशन. 10,000 ग्रीन जॉब्स दितले नेक्स्ट 5 इयर्सान. बायोगॅस प्लॅन्ट्स घालतले. सगळे फटाशो स्पीकर सर. वॉटर रिसोर्सान अशें केलां तशें केलां आमी ताका काम सांगतात पूण म्हादयचें उतर ना. आनी म्हादय म्हणटा ती मुखेलमंत्र्याची आवयचे परस व्हडली आनी आमकांय ती मातशी कोण तरी. आमकांय दिसता ती जिवनदायिनी म्हणून. एक उतर ना स्पीकर सर. प्रश्न हांव घालूंक लागलो. प्रवाह खंय पावला. प्रश्न घालतकर प्रवाह येता. नाल्यार प्रवाह येना. एप्रिलान आनी मागिल्लें प्रवाह येवचें म्हणून सारकें आशिल्लें. एप्रिलान येवप मेयान येवप आशिल्लें. एप्रिलान मेयान तुमी इलेक्शनाक भोंवताले. तुमकां म्हादयचें पडून आसलें. आतां पावसान प्रवाह येयला आनी प्रवाहान कितें सांगलें. प्रवाह डायव्हर्जन आता जाला ते पळोवपाक वयना आता सारकें. स्पीकर सर, डायव्हर्जन कर्नाटकाचे पेपर वाच तूं. इंडियन एक्सप्रेसान हाडला क्लीन चीट दिली म्हणून कर्नाटकाक. प्रवाहान की कांयच चूक करूं ना म्हणून. स्पीकर सर, प्रवाहाचो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही तो सुप्रीम कोर्टात आमी सेपरेट 2दा इन्स्पेक्शन जाले. जेन्ना सिंगल एक मेंबर कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा हांच्यांनी सेपरेट रिपोर्ट करून तोय बी सुप्रीम कोर्टात दिला. प्रवाहाचो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही तो रिपोर्टूय बी आतां सुप्रीम कोर्टाक वतलो. प्रवाह कशें क्लीन चीट दितले. प्रवाह पळोवया रे मागीर कितें जातलें तें मागीर पळोवया. स्पीकर सर, फुडल्या ऑगस्टान डेटूय लागपाची आसा तेन्ना डेट लागना ती. स्पीकर सर, एक चीफ मिनिस्टरान अनाउन्स केला टू कॅरी आउट एन ओवरऑल स्टडी ऑफ द सोर्सेस ऑफ वॉटर अँड रिवर्स इन द स्टेट अलॉंग विथ देअर कन्झर्वेशन. I propose to launch a new program, Nadi Parikrama Ugam Se Sangam, for which a provision of 5 crores has been made. This will consist of nature trails, drone shoots, tribal health monitoring. Speaker sir, already तुम्हें 3,500 water body identify केल्ल्यो आहा. ते 3,500 water body conservation measure कितें केल्या आनी कितें तुजें प्रपोज आहा ते तुवें नदी परिक्रमा करपाची गरज ना. तेंच केल्यार पुरो आसलें पूण तें तुवें सांगूं ना. तुवें तें बजेट बरे भशेन एक भाशण केलां. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट तुम्ही प्रपोज केला बजेट ऑफ 306.09 crores, which is just 3% increase from the previous budget. I thought you were the most loyalist amongst your ministers. You were a Pudve. You have become a sarco, saffronized minister. Speaker sir, 15 मिनिटं दिया. 1 मिनिट. 15 मिनिटं राव. स्पीकर सर, बजेट तुका रिवाइज बजेटान 50 कोटी आशिल्ले गेले खेपे. आज जाल्यार 5 कोटी. तुका बस रिप्लेसमेंटाक 2 कोटी आशिल्ले ते जाल्यार 50 लाख. इवन नितीन गडकरीन सांगिल्लें आहा की तुमचें पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इम्प्रुवमेंट जावंक जाय म्हणून. तुजो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 53 crores जाल्लो तो 49 crores जाल्लो आहा. सो तुका तुजे अच्छे दिन आनी खंयच्यान आयले आसतले. ट्रान्सपोर्टा खातीर गोंयच्या लोकां खातीर तुजे कडच्यान अच्छे दिन ना. चीफ मिनिस्टरान म्हणल्यार 700 कोटी आपल्यान एंटिसिपेटेड सोशल इम्पॅक्ट फंड्स म्हणून तातूंतल्यान येतले म्हणून. पूण खंयच्याच हेडान हे बजेट डॉक्युमेंटान दाखोवना. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान 20 कोटी रुपया बिशोली बस स्टँडाक दिला पूण 6.5 कोटी वास्को आनी मडगांवाक दिला. आतां प्रधानमंत्री आयलो, रस्ते बरे जाले, बस स्टँड मातसो आमचो सुदारलो. सो हांव मागतां की प्रधानमंत्र्याक तुमी म्हापश्यां व्हरा बस स्टँडाचेर, पणजे व्हरा बस स्टँडाचेर. कित्याक नाजाल्यार ते रिनोवेट तूं करूंक पावचो ना. प्रधानमंत्री आयल्यारूच जावपाचें न्ही. सो आमी बी कितें जाय जाल्यार तुका रस्ते बी क्लीन बी करून दिता थंय. तशें प्रधानमंत्री हाडल्यार तर बस स्टँड जाता आनी दिवसाले 20 कोटी मोडटा आनी मडगांवां 6.5 कोटी. देवाचो मनीस थंय वचून कितें जालें? कितें जालो फायदो? डेव्हलपमेंटा खातीर गेल्लो, विकास पुरुश म्हणून सांगलें. कसलो विकास हो? दिवसाले 20 कोटी आनी हांगा 6.5. कमर्शियल कॅपिटल ऑफ द स्टेट. स्पीकर सर, रिप्लेसमेंट ऑफ KTC बसीस विथ EVs. EV व्हेहिकलान रिप्लेसमेंट करतले म्हणून पयर तुमकां नितीन गडकरीनूय सांगा. मुख्यमंत्र्यान 2022 सांगिल्लें की 35 EV बसीस रिसीव जाल्या. 15 आर ऑन द वे. 100 वील कम इन फेज 2. 2 वर्सां नंतर KTC कडेन 83 बसीस आहा आनी 449 डिझल व्हेहिकल्स आहा. डिझल व्हेहिकलाच्यो 45 डिझल व्हेहिकल 15 वर्सां क्रॉस जाता ऑक्टोबर 2024. म्हळ्यार ही सगळी खवसोवपाची. स्पीकर सर, आमकां मिनिमम 800 बसी जाय टू रिड्यूस द प्रायवेट व्हेहिकल्स ऑन द रोड. बट तुजो सरकार सुशेगाद आनी तुका 50 बसी पसून हाडूंक जावचें ना हे वर्सान. हें हांव तुका गॅरंटी दिता. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स
चीफ मिनिस्टरान खेलो इंडिया सेंटर म्हणून ते प्रपोज केलां इन एवरी तालुका, व्हेरी एम्बिशियस. पणजे आशिल्लें ते पेडे शिफ्ट केलें. सगळे जे ट्रेनीज आशिल्ले तांकां त्रास जालो. हे स्पोर्ट्स डिमांडान हांव फुडें उलयता. स्पीकर सर, पुलीस गव्हर्मेंट कितली क्रायम कंट्रोल करूंक शकता ते सगळ्यांनीच आज सकाळीं सांगिल्लें आहा. तांणी इक्विपमेंट घेवंक जाय म्हणून सांगलां. आनी इक्विपमेंटा खातीर तुमी जो कितें पयशे प्रोविजन करूंक जाय आशिल्लें 993.89 crore आशिल्लें ते रेड्यूस केलां 4.5% आनी 948 crores केलां. हाव यू आर गोइंग टू इम्प्रूव द पुलिसिंग ऑफ द स्टेट? And there is no mention of the police bill in the budget speech, Speaker sir. हांवें LAQ घालतकर आज कितें तरी ती न्यूज आयिल्ली आहा की आज पुलीस बॉडी कॅमेराज वापरता म्हणून. स्पीकर सर, 2 मिनटां. सो आतां जालां तें अशें स्पीकर सर की लोक म्हणटले आनी तुमी म्हणटले विजय आतां इतले बोवाळ मारून कितें जातलें? कांय जावपाचें ना तें. लोक आयकता तेंय म्हणपाचें आहा कितें जातलें काय म्हणून. आनी हे 7 आमदार कितें करतले? हे 33 आहा म्हणटलो मुखेलमंत्री रातचो सुशेगाद न्हिदतलो. स्पीकर सर, आमी 7 पसून आसून आनी 7 ताजे कितले बरे फ्रेंडूय आसा, पूण इतले पसून आसून तुजो टुरिजम मिनिस्टर एसेंब्ली रिडंडंट करता, मिटींग भायर आपयता एसेंब्लीच्या भायर. ताजे अर्थ कितें की इतली मेजॉरिटी आसून पसून तुमी आमकां भितात. कित्याक तुमी जे कायदो हाडूंक सोदता ते एंटी गोवन कायदो आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ही बजेट स्पीच म्हणटा ती अशी की सगळ्यांनी आयकुपाची आनी मंत्र्यांनी आयकुपाचें आनी मागीर सुशेगाद जावपाची. एसेंब्ली म्हणटा एक अलार्म क्लॉक कसो. मंत्री डिपार्टमेंट स्पीकर सर सुशेगाद जातात, उठतात. 1 मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाडयता. स्पीकर सर, जेन्ना एसेंब्ली लागता तेन्ना अलार्म क्लॉक लागता आनी मागीर LAQ येता, मागीर आनी एक अलार्म लागता. मागीर थोडे डिपार्टमेंट जागे जातात आनी काम करपाक लागतात. दुसरे म्हणटात झक मार न्हिदया. स्पीकर सर, सेशन जाता तेन्ना आनी एक अलार्म जाता, मागीर आनी थोडे डिपार्टमेंट जागे जातात. पूण दुसरे न्हिदिल्ले आसतात ते ओगीच दाखयतात आमी उठल्या म्हणून, पूण परते न्हिदपाक वतात नेक्स्ट एसेंब्ली मेरेन. स्पीकर सर, एक खंय भुरगो खूब मस्ती करतालो आनी शिकनाशिल्लो म्हूण ताजे आवयन खंय ताका सांगलें तुका आपूण दोतोरा कडेन व्हरता आनी इंजेक्शन दिता म्हणून. आनी मागीर स्पीकर सर इंजेक्शन सांगतकर भुरगो भिलो आनी मागीर मातसो शिकूंक लागलो आनी 2 दिसांनी ताका दिसलें जग मार म्हणून परतो तो तसोच करपाक लागलो. अशेंच स्पीकर सर हांगा चलना. ते एसेंब्ली आयली तशी मातशे हे भितात, इल्लें कितें काम केल्ले भशेन करतात, मागीर परते लागता आपल्या कामाक. सगळो मिटर चालू सगळ्यांचो. आनी स्पीकर सर, हाजेर एक अशें दिसता की सरकार सुशेगाद जालाच आनी न्हिदिल्लोच आहा. पूण हांवें तरी चिंतलां, म्हाका मुखेलमंत्री एक दीस म्हणपाक लागलो अरे इतले बेगीन 27 इलेक्शन हें कितें तें दरबार बी इतले बेगीन स्टार्ट केल्या काय. ते तुजें म्हणून न्ही, तुजे मंत्री बिंत्री न्हिदल्या. तुमी अशें हांवें जाल्यार चिंतलां की तुमकां 27 मेरेन न्हिदूंकूच दिवप ना म्हणून. आमचे पक्षान तरी चिंतिल्लें आहा तूं कितलेंय फिक्सिंग कर कितेंय कर आमी तुका न्हिदूंक दिवचें ना. स्पीकर सर, 2 मिनटां. तूं काँग्रेस पक्षान स्पीकर सर, हे सेशनाचे सक्सेस कित्याचेर आहा? इट डिपेंड्स अपॉन हाऊ मच द ओपोजिशन गेट्स टू स्पीक इन द हाऊस. ओपोजिशनाक चड उलोवंक दिलें तुजें सेशन सक्सेसफूल. स्पीकर सर, सक्सेस केन्ना जातलो की सरकार कितलो आयकून घेता आमकां आनी स्टेट आयकून घेवन कितें तरी बरें करतलो आनी एक्ट करतलो. हाजेर म्हाका दिसता हें आमी सगळें जें कितें केलां तें फुडले 16 दिसांनी आमी खूब क्वेश्चन घालतले, खूब क्वेश्चन आसतले. एक मनशाक सिनियर सिटीजन कार्ड घेवपाक 3 म्हयने कित्याक लागतात? पेडण्या फ्लड कित्याक येता? लँडस्लायड कित्याक जाता? कोण म्हणटा सरकारी जावंय. गव्हर्मेंट कोळसो कित्याक बंद करना? कला अकादमी लीक कित्याक जावपाची बंद जायना? कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ रेग्युलरायज कित्याक जायना? तांकां परमनंट कित्याक करनात? आनी परमनंट लोकांक प्रमोशन कित्याक मेळना? स्पीकर सर, हे म्हजे क्वेश्चन न्ही, हे म्हाका जनता दरबार म्हणून घेतिल्लो थंय विचारलेले क्वेश्चन. लोक येवन विचारता ते. आनी हें हांवें व्हडलें सरकार तुमच्या दारी एडवर्टिजमेंट च्या पाणी कांय दिवना. हांव तुमची सर्वे, तो बाब नितीन गडकरीन तुका सांगला पळय सर्वे कर म्हणटी ती हांव तुजी सर्वे म्हणून धर. तुका फुकट सर्वे जाली. तुका सगळें जें हांव सांगता तें हें. स्पीकर सर, म्हजी एडवायज मुखेलमंत्र्याक आनी ताचे कॅबिनेट मिनिस्टरांक ओपोजिशनाच्या आयकात. तुमी आमचे क्वेश्चन आन्सर करात आनी काम करात, एक्ट करात. तुमी मिनिस्टर ऑफ स्टेट अपॉयंट केल्ले आहा.
हो मिनिस्टर आनी ताजे वयर एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट आहा, सकयल ना वयर आहा, आनी तो मागीर भायल्यान चलयता. तें तुमी करू नाकात स्पिकर सर. 2047 सोदात, 2024-25 चितात, 47 बी दूर की बात आहे. तितले फुडें वचू नाका, कोण उरपाचे ना आमी. आनी एक स्पिकर सर, 50% आतां वोटर आहा तो खोसतलो 47 मेरेन. 20% जाणटो जातलो, तुका मतांच नाका, ताका जॉब मेळूंक शकचे ना. स्पिकर सर, एक हांव इतलें तुमकां सांगून एक मागतां की विजन वर्सीस रियलिटी हाजेर मुखेलमंत्र्यान विचार करचो. हांवें खूब बजेट फिगर्स सांगिल्ले आहा, ताका जर अजून दिसता की कमी जाल्या जाल्यार रिप्लायच्या टायमार आनी प्रिपेर्ड येता आनी रिप्लायच्या टायमार सुशेगाद आन्सर दिवया. देव बरें करूं स्पिकर सर. आजच्या दिसाचें कामकाज सोंपता. सभाघरा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह 17 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.